आपूण जुवांवां परस ओदीक चड शीस करता आनीक तांकां इस्नान दिता अशें फारिजेवाच्या कानार पडलां म्हूण जेजू गमोन आयले. खरें म्हणल्यार जेजू आपुणूच इस्नान दिनासलो पूण इस्नान दिताले ते ताचे शीस. तेन्ना तो जुदेयांतलो भायर सरलो आनीक परतून गालिलियांत गेलो. ताका सामारियांतल्यान वेचें पडटालें. शिकार नांवाच्या सामारियाकाराच्या एका नगरांत जेजू पावलो. जाकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या शेता लागींच हें नगर आसलें. जाकोबाची बाय थंय आसली आनीक जेजू चलून चलून थकलोलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार 2 पार जाल्लो तर जेजू हिंगा चलोन वयतालो. चलून चलून थकलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार 2 पार जाल्लो. पूण आतां देंवचरान मनशांच्या मतींत येसोलें वीख गायलां की तूं मोटरान वच ना जाल्यार मोटरसायकलीन वच ना जाल्यार प्लेनान वच ना जाल्यार गाडयेन वच. आमी म्हणटाय जार जालीं, कांसार जालीं. तुमी गेले दिसभर बसून आनी तुमी म्हणटाय कांसार जालीं, जार जालीं. आतां म्हज्यान कांय करपाक जायना. म्हाका जेट लॅग लागलां. म्हाका आतां दिसभर आयज न्हिदपाक जाय. तुमी चयलां आसतलें कोण जो तारवटी येता, कोण गल्फास येता, ते प्लेनाचेर आपूण जार जालें म्हणटाय, दिसभर न्हिदताय. आतां हिंगा जेजू 3.5 वर्सां जेजू चलोन भोंवलो आपल्यागे मिसांव करपाक. लोकांचो ओतमो लोकांक सालवार करपाक जेजू आपूण चलोन भोंवलो. आनी आमकोडे हितून हातयार आहाय. आमी गोंयकार आख्या संवसाराची पडले प्लेनाचेर वचोन. तरूय पूण आमी कोणा एकट्या देखून सालवार केलो ना. चोय गोंयकारां लाखांनी लाखांचे लाख गोंयकारां भायर आहाय. हांव म्हणटाय पोटा लागोन गेले म्हूण. हिंग बायबलाचेर खूंय बरयलो ना आमकां कातोलिकांक. जीं कातोलिकां म्हणटा पोटा लागोन गेले खूंय बायबलाचेर बरयलो ना तुमी पोटाक लागोन वचात म्हणून. आख्ख्या संवसाराक तुमी पोटाक लागोन वचात आनीक तुमचें पोट भरात. आख्ख्या संवसाराक वचात, तुमच्या पोटाक लागोन वचात आनीक फामील पोसात. आख्ख्या संवसाराक वचात, तुमच्या पोटाक लागोन वचात आनीक तुमचो गोराबो वाडोयात. आख्ख्या संवसाराक वचात, तुमच्या पोटाक लागोन वचात आनीक जायतें जोडात आनीक जायतें करात आनीक काजार जायात आनीक भुरग्यांक काजार करात. खूंय बरयलो ना. जेजून सांगिल्लें आख्ख्या संवसाराक वचात आनी म्हजी खबर पुरगटात आनीक सगल्यांक म्हजें शीस करात. तांचेर हात दवरात म्हज्या नांवान आनी तांची दुयेंसां बरीं करात आनीक तांचे देंवचार धाडायात. आतां लाखांचे लाख गोंयकार आहाय भायर, गोंयच्या भायर गेले कितें कोताय. खूंय खूंय गोंयकार शिंपडलो आहाय कितें कोताय. कोणा पवित्र केल्याय, आपण पवित्र जाल्याय ना. जो कातोलीक गोंयकार पवित्र जायनासतना गोंयचो भायर वयता तांचें निसणटोन. तुमी आतां गोंयकार कोण पळय भायर आहाय ते सगळे पवित्र जाय. ना जाल्यार कोण आतां रिटर्न येयलो आहाय, कोणा बसयन दवरलो आहाय गोंयां, सगळे पवित्र जाय. भायर वयचे न्ही पयलीं पवित्र जाय. कित्याक जेजूचो मांदामेत आख्ख्या संवसाराक वचात. तुमी तर गोंयचे भायर सरपा आहाय जाल्यार आमी कितें करपाचें. दुसऱ्यांक आमी पवित्र करपाक आमी शिकोवपाचें. हें करपाक जाय दर दर कातोलिकान जीं गोंयचीं भायर आसात आनीक जीं गोंयच्या भायर वचपाचीं आसात तांणी पयलें पवित्र जावपाचें. ना जाल्यार तुमी हो कातोलीक धर्म मोडटात. जीं कोण गोंयच्या भायर कातोलिकां आहाय आनीक जेजूचो वावर करुनाय तीं कातोलिकां न्ही. हीं सगळीं ढोंगी कातोलिकां. जीं गोंयच्या भायर पळय कातोलिकां गेलो आहाय आनीक तीं म्हजे भाशेन ना जाल्यार दुसरें उदाहरण तुमकां सारकें डायरेक्ट धरय जेजूचे भाशेन ना जाल्यार तेजे उपरांत शिसांचे भाशेन धरय. आनीक आमगेलो गोंयांत गोंयचो साहेब जाणाय तुमी तो आख्ख्या संवसाराक गेलो तेजें उदाहरण घेयाय. आनी तुमी कितें कोताय. हीं सगळीं कातोलिकां पळय गोंयचीं भायर गेल्याय आनीक म्हजे भाशेन वावर करुनाय, जेजूचे भाशेन वावर करुनाय जाल्यार तीं सगळीं ढोंगी आनीक तेंचें सगळ्यांचें निसणटोन आतां चोया कितको फोडफोड्यान मोताय तीं कोवीड जायन. कारण कितें. जेजून सांगलोलें तें केलो ना. तेणी पत्त केलें. ती म्हणटाय आपूण पोटा लागोन गेलें, हांव भुरग्यांचो फुडार करपाक गेलें, आमी भुरग्यां वयल्याय. हीं सगळीं फकाणां. कांय फायदो ना. हो सुकलोलो पालो. एक
कातोलीक गोंयच्या भायर तर पांय दितलो जाल्यार पयलो तूं पवित्र जावपाक जावो. जेन्ना तूं कातोलीक म्हणून तुज्यान मानून घेवपाक जाता, ना जाल्यार तूं फटकिरो, तूं कातोलीक न्ही. कातोलिकांक जेजून सांगिलां आख्ख्या संवसाराक वचात. कितको वयतले जेन्ना पवित्र जातले तेन्ना वचपाचें. तूं जेन्ना पवित्र जातलो तेन्नाच वचोन दुसऱ्यांक खबर परगटपाची, ना जाल्यार गोंयचे भायर सरपा न्ही. सारको सोंपो जाबाब आहा हेजेर. आमकां जेजून सांगिलां आख्ख्या संवसाराक वचात खबर परगटात. तर कातोलीक कोताय ना. कितू कोताय आतां? लाखांच्या लाखांतले 10 मेळटले, 20 मेळटले जे गोंयचे भायर गेलो आहाय म्हजे भाशेन कोताय ते. युट्यूबाचेर चोयले तुमी कितू गोंयकारांक येता. म्हाका सोडून आनीक गोंयचे भायर गेलो आहाय ते हांव UK कोता आनी दुसरे गल्फाक आनी अमेरिका, लंडन, ऑस्ट्रेलिया म्हणनासतना आख्ख्या संवसाराक गोंयकार वचून घर घेयलीं, भाट घेयलीं ऑस्ट्रेलियाक, घर बांदिलीं, हितू केलें. कोण कितू जायले, कितू जाणांनी गायलां युट्यूबाचेर, कोण दिश्टी पडटा? तुमी तर हें कांय कोनाय जाल्यार तुमचें निसणटोन. आनीक तेका आनीक दुसरो जाबाब ना. जेजू हिंगा चलोन भोंवलो. आमी आतां उडोवन 7 समुद्र पार करून वयताय म्हणटाय आमी. व्हडले कांतर बरयताय. पूण तूं पवित्र जायनासतना कसलें पडे तूं कार्य कोता तेंच्या लोकांचें निसणटोन. तूं भुरग्यां पवित्र कोनासतना तूं भुरग्यांक बरें शिकोवपाक वता तेंचें निसणटोन. तूं पवित्र कातोलीक जायनासतना तुमी काजाराच्या साक्रामेंत भितर सोदताय काजाराचें निसणटोन. जेजू चलोन गेलो. आमी आतां हितूले पयस आमी उडोवन गेले पूण कितें फायदो जालो? जेजूचे भाशेन कितू जाण जाले? सामारियाची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हणलें म्हाका इल्लें पिवूंक दिशी. ताचे शिश्य जेवणाक कितें घेवंक म्हूण नगरांत गेल्ले. सामारियाचे बायलेन जेजूक म्हणलें तूं जिदेव आनीक हांव सामारियेकार. तर कसो म्हूण तूं म्हजे कोडे पिवूंक मागताय? कोरे म्हणल्यार जिदेव लोक आनीक सामारियेकार लोक एकामेकाची आयदोळां वापरिनात. आमकां हिंगा कळटा की सामारिकार म्हळ्यार भायर आयलेले अनटचेबल्स और ज्यूस धोरोम मोडलो. ज्यूस धर्माचे नेम कायदे मोडले म्हणून तेंगेले नगरांतले भायर गायले. तांकां भायर आयले. ना जाल्यार दुसरे भायले मनशां कोडे सामारियाकारां कोडे और हेर लोकां कोडे ज्यूस लोक काजार जाता तांकां भायर घाताले. हें आदले कोरारांत आसलोलें. आनीक आदल्या कोरारांत देवाक देखून तुवें कितें देवाचे वयर तुवें निंदा केली जाल्यार जीत मारताले जे परी जेजू मारला. आनीक हे बारीक बारीक तेंगे 613 पडे कायदे आसले ते मोडले जाल्यार तुका ते भाशेचें फॉर्मण आसलोलें त्या कायद्याक. चड कायदे मोडल्यार हुर्सा मारताले. चुये जेजू बारबर 2 जाणां हुर्सा मारले. एकल्याक 10 एकल्याक 20. तर तुगेले वायट जिविताचे अवलंबून तुका फॉर्मण मारताले. तर एश कोन्न हो सामारियाचो गांव सगलो ज्यूस लोक पूण मिक्स काजार जावपी, ना जाल्यार धर्माचे नेम कायदे मोडपी. तर कोण ज्यूस लोक तेंगेले हातींतुले वस्तूंतलो और ते कडेन उलोवपाक देखून फुडें सरनासले ज्यूस. कित्याक ते सोकले जातीचे ओलके जातीचे म्हणून तांकां लेखताले. आतां चुये देवान म्हणलें की ज्यूस जावन आसा म्हज्या मोगाचे. ज्यूस जावन आसा म्हजो लोक, देवाचो लोक. कंट्री ऑफ गॉड म्हणटाय आमी ज्यूस, इस्रायल. पूण इस्रायल लोकांक कसो मोद मारता चुया हिंगा. देव कोणाक भायर घाता? देवान आपल्या रुचल्या त्या मनशाक कोण भायर घाताय? देव कोणाक जीत मारता? चोरल्या जीत मारताय थिंगा. आयकाय तुमी ते लोकांन कोणें चळवळ केलो मग ताका जीत मारलो. आनीक ताका सोडलो कोणाक जेजू बारबर पिलातान ताका सोड म्हणलो. ताका एकले सोडलो आनी जेजू हुर्सार मारलो. तो केसलो चळवळी केसलो भाग घेयलो तेणें गोडये धर तूं हेरोदाचेर राड आसतलो ना जाल्यार ज्यूस लोकांचेर राड आसतलो. तर ताका तेणी हुर्सा मारपाक काडलो. बाराबासाक कोणाक सोडचो म्हणून विचारलें. बाराबास मध्ये बोब मारपाक लागले म्हाजी. तर हे फटकिऱ्या देवाच्या नांवान लोकांक जीत मारताले. आपण सुसेगाद लोकांक पयशांचे पोसताय. हे पाद्री आनी लोकांक जीत मारताय. येसलो हो धर्माचो लोक
देवान कांय सांगलो ना दुसऱ्यां जिती मारया म्हूण हें तेंगे मोतींतूलें देव केन्नाच मनशाक जीत मार म्हणपा ना दुसऱ्याक तो पोन्नो कोरा जावं नवो कोरार जावं देव केन्नाच दुसऱ्याक आपल्याक लागून देवाक लागून जीत मार म्हणपा ना तुका पडे जीत मार म्हणटा तो देंवचार ते ज्यूश देंवसरागे धरून चलयताले देवागे न्ही जायते गोंयकार देखून आतां इस्रायलाकू सेटल जालो आहाय आजून थिंगा हो ज्यूस धर्म आजून आहा संवसारान चोय मान चोय कितू ज्यू संवसार आहाय ते चोय आनी आजून हे देवाक लागून कितें म्हणल्यार जीत मातले जायते संवसार माताय जिते चोय इंटरनेटाचेर मान चोय आपल्यागे धर्माचेर कितें आड उलयलो म्हणून जिती मारले लोकांक कितू लोक मेळटा चोय धर्मा लागून लोक जीत मारता हो धोरोम न्ही देंवचारा लागून जीत माताय ते जीत मार म्हणटा हो देंवचार देव जीत मार म्हणना जेजू खुर्सार मारलो जेजून तांकां म्हणला सगळ्या देवा आज काबार कर म्हणून आख्या इस्रायल लोकांक जो लोक म्हजेर आड येयला तांकां सगळ्यांक काबार कर ज्या लोकांनी म्हजें मागणें आयकलां तांकां फकत सोड कित्याक तीं म्हजें मागणें सदांच आयकत रावतलीं हेर सगळ्या ज्यूस लोकांक जिते मार आनी काबार कर जेजून देवान म्हणलां जेजू म्हणल्यार देव जेजून म्हणपा न्ही सगळ्या तर जीत मारता देव जाल्यार जेजून हुरसार म्हणपा जाय न्ही देवा तांकां भोगोस नाका तांकां जिते मार आजून चोय संवसारांत धर्मा लागून कितू जाण जिती माताय ते धर्माचें कितें म्हणून जिती मारप खंय देव तूं केन्ना जीत मार म्हणना हे देंवचार देव म्हणटा सगळ्या मनशांक साल्वार करून आमी स्वर्गार व्हरपाक जाय आनीक ही खबर तुमी परगोटीत भोंवात तर गोंयकारांनी गोठ मोतीन दवरचें गोंयच्या पांयां तूं भायर घालता खूंय वयता बोंबय वयता पासपोर्टी लागून विजा लागून खूंय दिल्ली वयता पुर्तुगेज पासपोर्ट कॉन्सुलेट खूंय वयता गोंयच्या भायर तर तूं पांय घालता जाल्यार तुवें पवित्र जावन वचपाचें नाजाल्यार तुजी पोत्तून येवपाची गॅरंटी ना चोय वेलांकणी वयता तो लोक कितू एक्सिडेंट जायन मोत्ता तो पोत्तून येता आसतना कित्याक तीं पवित्र जायन वचनाय तीं देवाक नाकारून वयताय देव आपल्या गेले मागणें आयकना म्हणून तीं सायबिणी बोली वयताय आनीक हें देंवचारा गेलें बंद कोराय एक गोंयकार वेलांकणी वचना काय बंद कोराय ही फकाणां हें आमगेलें सगळें देंवचारान मोतीन गायलां आनीक आमकां सारकें पिश्यांच्या सुण्याचे भाशेन गोंयकार कातोलिकांक केलें म्हाका इल्लें पिवंक दिशी मागीर ती बायल म्हणटा आमी एकामेकाचीं आयदनां वापरिनात तर ही बायल तेज्या पयलीं कितें म्हणटा तूं जिदेव आनीक हांव एक सामारीकार न्ह तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवंक मागताय तर जेजू हिंगा दाखोवन दिता की आमकां कातोलिकांक आनीक दुसऱ्या मदें जोरी तर कितें बरेंपण जावपा जाय जाल्यार आमी दुसऱ्यांक आदार करपा जाय दुसऱ्यांक आमी तांचो ओतमो साल्वार करून तांकां अजापां मिलाग्रो करून शिकोवपा जायो जे परी जेजू हे बायलेचो आनीक त्या आख्ख्या सामारिया लोकांचो ओतमो साल्वार करपाक हिंगा जेजून ते बायले कडेन उलोवपाक सुरू केलें बेस्ट कातोलीक कोण टॉम डिक एंड हॅरी हे बेस्ट कातोलीक जाय क्रिस्तांव जाय म्हणटाय ते कितें शिरी पडपा न्ही तुका तर कोणाकूय तर कितें जेजूच्या वरवीं सांगपा जाय जाल्यार तुकोडे अजापां मिलाग्रो करून जावपा जायो ना जाल्यार तूं जेजू नांव घेनाका देखून तोंडा कांय फायदो ना हे टॉम डिक एंड हॅरी पड बायबल घेवन भोंवताय तो बेस्ट टेक्स्ट बूक ते इस्कलां पड टिचर शिकोवपा वयताय तेश कोन वयताय ते कडेन अजापां मिलाग्रो कांय जायनाय गोंयांत पडे फामाद ब्रादर सिस्टर पडे आहाय ते कडेन कांय जायना हे इतुले पिळग्यांचे इतुले हे पडे आतां इतू वर्सांचे पडे ब्रादर सिस्टर पड गोंया म्हणटाय ते कडेन कांय जायना तुका तर कोणा मदत करपा जाय जाल्यार तुकोडे अजापां मिलाग्रो जावपाक जायो ना जाल्यार तुगेलें तोंड दांत बायबल तुगे उशा पोंदा घाल आनी न्हीद ओग बरो पुरो नाका तुमकोडे कांय जायना हालीं आयदनूय चड बोवाळ कोता ते भाशेन तुमी बायबल आनी बायबलूच घेवन धांवताय दुसऱ्यांगे आनी बायबल उगडटाय एक वेर साचताय आनी मागीर तेर्च कोताय कितें जालें मनीस जीत जालो ओदी मनीस मेलो तुमी रोजार केलो तो मागीर तुमी वचम्या सर्गीचे राज दिवपा रोजार कोताय हिंगा देखून UK देखून जायते ग्रुप आहाय कातोलीक चलयताय हांव देखून एक ग्रुपाचो वांगडी आहा आनीक हे
हांव मेंबर जालो आहा, म्हाका तेणें ग्रुपाचेर एड केल्लो. पूण हो ग्रूप कितें कोता, दुसऱ्याक रोजार कोता आनीक तो लोक मोत्ता आनीक म्हाजी तीं वचम्या रोजार कोताय. असो जाता. कातोलीक आहा यूकेक. हे कोडे कांय जायना. हीं हालीं आयदोणां. हाल्यार हीं मोतलीं हेचें वायट लागतलें. पड कोण ग्रूप चलयताय, ग्रुपां पड मेंबर जालो आहाय, सगल्यांचें वायट. आमकां तर दुसऱ्या कोडे कित्याय तर दुसऱ्यांचें बरें चिंतपा जाय. जेजून हे बायलेचें बरें चिंतिलें, हे सामारिकार लोकांचें बरें चिंतिलें. आमी तर दुसऱ्यांचें कोणाचें बरें चिंततलो जाल्यार आमी पयलें पवित्र जावपा जाय. आमचे कडेन अजापा मिलाग्रो करून जावपा जायो. जेजू अजापा मिलाग्रो अश्योच उतराचेर कोतालो. तें आमचे कडेन जावपा जाय. आनी केदों जातलें तें देव कोतलो आमचे उद्देशीं. जेन्ना हांव पवित्र कातोलीक जातलो तेन्ना. थँक्यू होली स्पिरीट. वळ 10 जेजून सामारिकारन बायलेक पोडतीपाळ केलो. देवाचें देणें कसलें तें तुका तोर गोमलोलें आनीक म्हाका इल्लें पिवंक दिशी. अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणू आसली जाल्यार तूंच ताचे कोडे मागतली आसली आनीक तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. बायलेन जेजूक म्हणलें, सायबा उदक काडूंक तुजे लागीं किडी कांय ना आनीक बांय खोल आसा, तर तुजे कोडे जिवें उदक खंयचें. येवकार तुका आनीक तुजे फामिलीक यूट्यूब लायव्हाचेर देव बरो दीस दिवं तुमकां. जेजू हिंगा म्हणटा, तुवें तर म्हजे कोडे मागलेलें जाल्यार तूं कोण, हांव कोण तो तूं जाणू आसली जाल्यार. तर आमकां भोव म्हत्वाचें जेजूक पयलो जाणो जावन घेवपाक. आनीक तुमी म्हणटले आमी कातोलिकां सगलीं जेजूक जाणाय. आमी सगळे आंत आनीक पीत आमी सगळे कातोलीक धर्माचे जाणाय. आमी सगळे नेम कायदे दोत्ताय आनीक तशेंच सगळे धर्माचे कितें चाली आनीक रिती आहाय त्यो आमी सगळीं मानताय, सोंत मानताय. हें केल्यार तूं जेजूक जाणा जावपाक पावतलो. हो प्रश्न आज आमचे दोळ्या मुखार येता आनीक दर एक कातोलिकान हो प्रश्न जाण एकल्याक विचारपाक जावो की हांव खरेंच जेजूक जाणा. तर हें तर आमी पयलें जेजूक जाण जायन तर पयलीं घेयलें. जेजू कोण, जेजू कितको जालो, जेजू कितको मेलो आनीक जेजून आमकां कितें कोर म्हणलें तें. जीत जायन पोत्तून जेजू पून तिसरे दिसाक जिवन जातोच मागीर शिसांक पडोन देखून जेजून म्हणलें, वचात आनीक सगळ्या संवसाराक म्हजी खबर परगट करात. मार्क 16:15. मरोन जिवीत जायनीन आनीक दुसरे कडेन शीस जेन्ना मासळी मारपाक गेल्ले सगळे पेद्रू देखून आहा तितून. तर पेद्रूक जेजून 3 पाट म्हणलें, तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार सगळ्या लोकांक, सगळ्या संवसारांत सगळ्या लोकांक, हिंगा जात कात धर्म कांय म्हणना जेजून, सगळ्या लोकांक वच आनी म्हजी खबर परगट कर. म्हज्या मेंढऱ्यांचो तूं कुयदाद घे. म्हज्या मेंढऱ्यांक राख, म्हज्या मेंढऱ्यांक चोरबा कर, म्हज्या मेंढऱ्यांक शिकय. म्हज्या मेंढऱ्यांक जे कसलेच आडकुळ्यो आसात, दुयेंसां आसात, पयशांचे त्रास आसा, सगळ्यांक मेकळीं कर. हें केदोणा मोन जीत जात्रीच. तूं म्हणचें ना जेजू मचीनी पयलो ओल्ड टेस्टामेंट आसलोलें तें म्हणलें म्हणून ना. हें जेजू मोन न्हीन जीत जायन देवाची कृपा संवसारांत येयली तेदोणा जेजून म्हणलें. तर आमकां दर एक कातोलिकाक जेजूक जाणा जावन घेवपाचें सारकें गरजेचें. आमी फकत ह्यो पळय आमकां दोळ्यान दिश्टी पडटा त्यो रित्यो, फेस्तां, नोयेनां आनीक हें कोरेजम कोताय जालें. आनी क्रिसमस फुलयताय जालें. जेजून कितें कोर म्हणटा तें आमी कोनाय. आमकां कितें फळगां मारपा जायी, आम कितें फेस्त करपा जाय, फेस्तां तियात्र हाडटाय तें चोवपा जाय, फेरयां वचपा जाय आनीक हीं फळगां मारपा आहाय तीं आमी कोताय. जेजून कोर म्हणटा तें कोणें केलां? म्हजे भाशेन जेजूगेली कृपा कितू जाणां मेळ्ळ्या गोंयांत, कितू जाय आहा यूट्यूबाचेर. तर हीच एकूच वस्त आमगेल्या कातोलीक धर्मांत कित्याक जायना? हेर सगल्यो जाताय. हेर रिती चाल्यो मादामेंत आनीक मादामेंत पाळ न्हय पूण सोड खबर ती. पूण सगळे आमी साक्रामेंत बी सगळे घेताय. पूण एक जेजून सारकी कायद्याची गरजेची वस्त नवो मादामेंत जेजून गायला तोय कोण पाळना. तेन्ना जेजू म्हणटा तुंय तोरी तूं कोण तो
हांव कोण तो तूं जाणा आसली जाल्यार तूंच म्हजे कोडे मागतली आसली आनीक हांव तुका जिवें उदक दितलो आसलो. तर आमगेलें जिवीत सुकोवन भावोन कित्याक गेलां? दुयेंसां त्रास कोश्ट इतुले रात आहलोलो दीस कोताय म्हणटा आमी रोगताचें उदक कोताय म्हणटा थोडे म्हणटा रोगताची घाम केली आनीक हें हितू त्रास कित्याक काडटाय आमी? हेका ओडत आहा? देवाच्या राज्यांत मनशांक हो ओडत ना. हें पडे सगळें जनवारान करपाचें. तेगेलो तर तेगेलो मनीस जनवारा गेलो पळय मालीक आहा तो तर तेका बरें चोरपा व्हरना बरें कोळे व्हरना जाल्यार तेका खूद वचोन खावपाक सगळें सोदपा पडटा. पूण आमकां हें मनशाक ती करपाची गरज ना. जेजूस म्हणटा तेंक आपण पोशिता मनजातींक आनी मनशाक आपण तेच्या परस चड मनशांचो कुयदाद घेता. देवान म्हणलां आमकां हिंगा जेजूक जाणा जावन घेवपाची गरज आहा. आनीक जेजूचे लागीं तूं मागल्यार तुका सगळें मेवतलें म्हणटाय. जेजू कोडे मागतली आसली आनीक तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. जेजून आमकां जिवें उदक हो नवो करार दिला. आतां आमी हो व्हरोन दुसऱ्यांक दिवपाक जाय पूण दुसऱ्यांक दिचे फुडें आमी कातोलिकांक पयलीं आमी जागृत करपा जाय. तीं पडे मानताय तेजो सारको उपयोग करपाक तेंगेलें जिवीत सारकें वेव्हारांत घालपाक सारकें कायद्यान चलपाक. कोणागे कायद्यान गोवोरमेंटा ना. रोस ना देवाच्या. हें आमी कोन्नय आनीक मागीर आमच्या जिवितांत कांय बरें येयना. जिवें उदक दितलो आसलो. तुमी तर पवित्र कातोलीक जालो जाल्यार तुमगेले जिवितांत सगळे जिव्या उदकाची जोरी व्हांवपाची. तुमी लोकांक जिवें उतर जावपाचीं. लोकांक हे पयशांची ताण आनीक केसोली फेम म्हळ्यार व्हडपणाची आनीक युट्यूबाचेर घाताय ते व्हिडियो सगळे तेंची ताण लागपा नासलोली. सुकोन गेलें कातोलिकां सोदूं भोंवताय ताण लागोन सारकीं वडवड येताय ताणेन. हें जालां आमगेलो कातोलिकांगेलो चालतो वेपार. आमकां हें जिवें उदक मेळ्ळोलें ना. आमी जेजूक जाणा जावन घेयलोलो ना. हेका लागोन आमकां जिवितांत कांयच बरें मेळोना. बायलेन जेजूक म्हणलें सायबा उदक काडूंक तुजे लागीं खिळी कांय ना आनीक बांय खोल आसाय. तर तुजे कोडे जिवें उदक खुंयचें? आमच्या पुर्वजा जाकोबा पोरोस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली. आपूण तिचें उदक पियेलो तशेंच ताचीं भुरगीं बाळां आनीक ताचें हींड. पोन्न्या कोरारांत गेल्यार हो तुमकां जाकोब म्हणटाय तो मेळटा. आनीक ही सामारिया गांवांत ही तेगेली बांय आहा. तर पोन्न्या कोरारांत लोक देवाक कितें बरें करून दाखयताले. जाकोबागे बांयतूं आपण उदक पिल्यार देव आपल्याचे बेसांव घातलो अशें म्हूण चिंतताले. त्या दोना देवूय तेका तेंची काकूट कितें कोतालो. आतां जेजू हुरसार मरोन 2021 वर्सांनी आमी देवाचे कृपेन देवाचे भाशेन जियेताय. देवाचे काकुटीची आमकां गरज ना. देवागेली काकूट मागोन रोड नाकाय. देवा तुवें म्हजेर हें कित्याक धाडलें म्हणनाकाय कांय फायद ना. आमगेलो आतां हो संवसार पळय चलता 2021 वर्सांनू हो नवो करार जेजू मरोन स्वर्गार वेतोवचे हो पळय आतां संवसार चलोला तो सगळे रोशना देवाच्या मोगान कृपेन आमकां जेजून पोत्तून देवाचे भाशेन केली. आनी जिवितांत जें कितें घडटा बरें कितें घडटा तें देवाचेंच. बरें आं तुमी वायट देवान म्हजेर कित्याक धाडलें ना हें देवागेलें हें देवसरा गेलें. वायट देवा कडसून येयना. गॉड इज गूड. जेजून हें आदाम एबे गेलें पातोक आपल्याचेर घेवन संवसार मेकळो केलो आनीक देवाची खास आसलोली ती जेजून काडून गेली. आदल्या कोरारांत देवान खास शिराप गायलोलो तेका लागोन बुट्टेन नुआगेले बोटीची सालवा जायन सगळो लोक मेलो. त्या दोणा देवागेलो शिराप देवागेलो राग क्रोध त्या दोणा वोंपतालो पोन्न्या कोरारांत. पूण आतां जेजून येवन सगळें मनशागेलें भोगशिलें मनशाक नितळ केलें आनीक पोत्तून देवाचे भाशेन देवाच्या राज्यांत भितर काडलें. मोतरी आमी देवागे राज्यांत वचनाय कोण? तुमी पयलीं संवसारां देवागे राज्यांत तुमी भितर सरपा जाय. हें इडन गार्डनां आदाम आनी हें वाहलीं पातोक कोतरी तीं भायर पडलीं. तीं मेली म्हणटाय बायबलाचेर बरयलो आहा.
हें फळ खातेल्यात तेन्ना तुमी मरतलीं. देवागेली कुरपेंतुली ती मेली. तर आतां देवान ही कुरपां आमकां जेजूच्या वरवीं परतून जोडून दिल्या चोरगेच्या बापान जेजूच्या वरवीं. तर आतां आमगेलो संवसार कुरपेचेर चलता, देवाच्या मोगाचेर चलता. न्हय देवागेलो क्रोध आनीक राग आनीक शिराप तो सगलो काबार जालो 2021 वर्सांनी. तोरूय पूण मनशाच्या जिवितांत हो शिराप, राग, त्रास, कोश्ट, दुखी, कुडीची दुखी, मनाची शांती कित्याक बिगडत आनीक पिड्ड्यार जायत कित्याक वेता? हें पोरन्या कोरांत घडटालें, हें नव्या कोरांत घडपाक उपकारो ना. हें फाल्स. जो मनीस वायट कोत्ता तेका हें मेळटा. जो मनीस पवित्र कातोलीक ना तेका तें सगळें भोगूंक पडटा. तूं ही चाल कर, ती चाल कर, आतां चालीचेर कांय ना. देवागेली एकूच पद्दत आहा. तूं जेजू भाशेन जायन जेजूचो वावर करपाचो एकूच पद्दत. आनी ही चाल ती चाल, हो आनीक तो आनीक हें तें कोण सांगता आनी कोण हें खायल्या बरें न्ही तें खायल्या बरें, विगन खायाय, आनीक हेचो मांस खायनाकाय, हेचो भाजी खायनाकाय, फॉर्मेलिना खायनाकाय, हें म्हणटा तें सगलें फकाणां. तें आदलो लोक कोतालो हे बायले न्हू, हे सामारिकार बायले न्हू सांगिलां आमी हे जाकोबाची बांय ती पिली, तेगे मोनजात पिल्यो मागीर आतां आमी पिताय. हें आमकां कांय करपाची गरज ना आतां. आमकां उपोट देण्यांनी भरतलो म्हूण सांगिलां जेजून. कित केल्यार जेन्ना तुवें म्हाका वळखून घेतल्यार. जेजून सामारिकार बायलेक म्हणलें हें उदक पियेतात ताका सगल्यांक परतून ताण लागतली. पूण हांव दिता तें उदक पियेतीत तांकां केन्नाची ताण लागची ना. हांव तांकां दीन त्या उदकाची तांचे भितर एक झोर जातली आनीक ती तांकां सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. जेजू म्हणटा एक पाटी तूं पवित्र जालो तुका संवसाराची आस ना जाल्यार दुयेंस, वायट कांयच तुका लागपाचें ना. हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक जो सगलो लोक कातोलीक जावन जो सगलो लोक पवित्र कातोलीक जिवीत जियेतलो तांकां सगल्यांक परतून ताण लागची ना. हें जोरी तर तूं संवसाराचे आशेक लोबदल्लो आनीक हे 13वे वळींत म्हणले ते प्रमाणे हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून ताण लागतली. संवसारांतुली तुवें कसलीची आस केली, आशेक लागलो वा भुरग्यांक कॉम्पिटिशनाक घायलीं, वयर चडपाचें तिलें, पयश करपाचें तिलें आनीक सगलें फाट मान आपोण सोयऱ्यां भितर आपोण व्हडलो, वाड्या भितर आपोण व्हडलो, गांवां आपोण व्हडलो, नॉर्थ गोवा आपोण व्हडलो आनीक आख्ख्या गोंयांत आपोण व्हडलो. हें पळय कोण करपाक भोंवता जेजू म्हणटा तांकां परतून ताण लागतली सगल्यांक. तर आतां ही संवसाराची आस मनशागेली केशीच काबार जायना कित्याक जेजून सांगिल्लें चोय परतून ताण लागतली. तूं पयलो कामाक गेलो तुवें सायकल घेयली, मागीर आनी थोडें काम केलें एक्टिवा घेयली, आनी थोडें काम केलें मोटोर घेयलें, आनी थोडें काम केलें बाटाकूड घेयलो, आनी थोडें काम केलें घर घेयलें, घर काडलें, आनीक थोडें काम केलें काजार जालो, आनीक थोडें काम केलें आनी प्लॉट घेयलो भुरग्यां बाळा म्हणून, आनी थोडें काम केलें आनी कितें घेयलें भांगार घेयलें बायलेक भुरग्यांक. हें मनशागेली आस केन्नाच काबार जावपाची ना. दर एक मनशाच्या जिवितांत हेंच घडटा. पयस वचता खंय घरांत नदर मानसुये मनीस म्हणटा तें तरक्की करीत आहा, ताण मनशा लागत आहा. जेजूक सांडून आमी हे आशेक लोबदल्ले संवसाराची. तांचे भितर एक झोर जातली आनीक ती तांकां सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. पवित्र कातोलीक पळय जातलो ताज्या भितर एक जोर जातली. जोर म्हळ्यार कितें? उदक व्हांवता स्वता, पास पडटा उदक व्हांवता, पास पडटा उदक येता जोरीचें. जाणाय तुमी जितलें तूं देवागेलें शिकोता, जितलें तूं देवाचे कृपेन आहा, तूं एक पवित्र कातोलीक आहा, तुज्या भितर हें प्रवचन करपाचें, दुसऱ्यांक आदार करपाचो, दुसऱ्यांक पिकोवण दिवपाची हें तुगेले भितर चालू आसता. एक जोर जातली तांपा ना तें. आनीक ती जोर हें जिवीत पवित्र कातोलिका गेलें जिवीत पवित्र कातोलिकाक सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. ही जोर सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली.
ही तर जोरी बोंद जाली तुका सासणीक जिवीत ना. कित्याक तूं मेलो जेजून देवान सांगिल्ले ते भाशेन. जेन्ना तूं हे रुखाचें फळ खातोली वा खातोलो तेन्ना तुमी मरतलींच. जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक पातकांत पडटलो आनी पातकांत पोत्तून जिवीत जियोवपाक लागतलो तेन्ना तुमी मेलीं. जे परी देवान सगल्या मनशांक पवित्र रचलें, आपल्या मोगान रचलें, आपले सारकें रचलें. बायबलाचें जेनसीस आहा चुये. मागीर मनीस आपल्यागेले माय पायगेले वायटाक लागून मनीस मागीर वायट जाता. भुरगीं वायटान वाडटाय आनी भुरग्यां भोगूंक पडटा. तर ही सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली जेन्ना तूं जेजून पळय तुका पवित्र रचलेलो मागीर मनीस वायट शिंकिल्लो वायट करपाक लागलो. जेन्ना आतां तूं म्हजे भाशेन प्रवचन करून तूं म्हणटा पवित्र कातोलीक जालो आनीक अकस्मात घोडी हे तुका पयशांचे आशेन जायत नाजाल्यार कुडीचे वोंदावण्यान घोडी जायत तुका घोडये हें सोडपाक घोडये दिसतलें आनी घोडये तुका वायट मार्गार वचपाक दिसतलें तेन्ना तूं मेलोय म्हळ्यार तूं देवाचे कृपेंतलो भायर सरलो आनीक देंवचार तुजो केन्नाच घात घेवपाक शकता. ही जोर सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. तुवें मोरो पासून हें देवागेलें कार्य चालू करपाक तुवें कृपेंत रावपाक जाय. देवागेल्या मोगांत रावपाक जाय, पवित्र रावपाक जाय. आनी जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तूं हें करीत रावतलो तेन्ना तुका सासणीक जिवीत मेळटलें. ही पळय जोर तुगेल्या जिवितांत देवाच्या मोगाची कोमेस जाल्या दुसऱ्याचो आत्मो साल्वार करपाक ती चालू आसपाक जाय मोरो पुऱ्यान. तर हें आमकां सगल्यांक दर एक कातोलिकाक गरजेचें की आमी कोत्ताय तें आमकां केसलो फायदो आहा जिवितांत. तुमकां घोडये तुमगेले दोळ्याचे वो हे 5 सेन्सीस पळय आहाय तेजे प्रमाण तुमकां दिसता की तुमी जायते त्रास काडले, जायतें एकठांयलें. पूण हें तुका एक पयशाक देखून शिरी पडटलें ना. तुका दुसऱ्या वराचो तुजे लागीं कसलोच इंतजाम तुजे लागीं ना की दुसऱ्या वराक तूं जियेतलो म्हणून. हें तुवें इतलें एकठांयलां तें दुसरें वर तुका जिती दोतोलें म्हणून कांय हेजेर विस्वास ना. तुवें इतलें पड केलां तेजेर कांय विस्वास ना. पूण तूं जेन्ना देवागेलो वावर कोत्ता तूं जेजूचे भाशेन जियेता पवित्र कातोलीक जायन तूं हें प्रवचन सोदां कोता आनीक लोकांक सोदां देवाची खबर दीत आदार करीत तूं भोंवता तेन्ना जेजू म्हणटा की तुका सासणीक जिवीत मेळटलें. बायलेनी जेजूक म्हणलें सायबा तें उदक म्हाका दी, अशी म्हाका आनीक ताण लागची ना आनीक उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. पळय आमकां पोत्तून हिंगा थिंगा रितीरांक वचपाची हेजे तेजे बळे पांय पडों वचपाची की हे तेगे कावन्सिलींग म्हणटाय ओर एका तेका पांय पडपाची तूं म्हाका रोजार करूं यो रे, घराको रोजार करूं यो रे, आमगे वायट येयलो मरे, हें मरे तें मरे, हें मुगो तें मुगो म्हणून तुमी कांय करपाची गरज ना म्हणटा जेजू. हिंगा ही बायल जेजू कितें म्हणटा की हें आनीक उदक काडूंक हांगा येवंक पडचें ना. जेजू जेन्ना बायलेक सांगिल्लें की हें उदक पिल्यार तुका ताळ लागची ना. तूं पवित्र कातोलीक जाल्यार तुका कांय करपाची हिंगा थिंगा धांवपाची गरज ना म्हणटा जेजू. तर संवसारांत आमी जियेतना आमकां पवित्र कातोलीकूच जायन दर एका मनशाक जियोवपाक पडटलें. नाजाल्यार तुमचें निसणटोन पिशांचे सुण्याचे भाशेन तुमचें जिवीत आनीक मरणूय तसलेंच आनीक बेगीन आनीक मागीर सदांच तुमी उज्यांत कोडपाची आनीक किड्यो तुमकां हावपाच्यो. बरयलो आहा सासणाच्या सासणाक गुगलाचेर टायप करून चुये किड्यो आनीक हें मारे उजो हेल फायर सारकें मेळटलें. जेजून सामारिकार बायलेक म्हणलें वच तुज्या घोवाक आपोवन हाड आनीक हांगा ये. बायलेन जाप दिली म्हाका घोव ना. जेजून तिका परतून म्हणलें म्हाका घोव ना. हें तुवें सारकें सांगलें. कित्याक तुका 5 आसले आनीक तुजे सांगात आतां आसा तोवूय तुजो घोव न्हय हें तुवें सारकें सांगलें. तर ही बायल तुमी जाणाय एक फावटी काजार जालो साक्रामेंत जोडलो तो मोडपाक जायना. आनीक जेन्ना लोक एक फावटीच्या वयर काजार जाताय वा पोजळपणान आसताय
वो काजाराचे पयलो साक्रामेंत जोडटाय तेगेलो ती बायल जावं वो दादलो जावं वो चेड जावं चोड जावं तेंगेलें जिवीत हे बायलेचे पोरी हिचो ही सामारीक कारण बायल आहा तेज्या पोरी तेंचें जिवीत बायलेन जेजूक म्हणलें सायबा तूं प्रवादी म्हूण म्हाका कळ्ळें आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो पूण तुमी ताका जेरुजालेमांतूच भोजूंक जाय म्हूण सांगतात तर एका ही जाकोब्स वेल म्हणटाय ताका लागून लोक हिंगा आपण देवाक एक बरी वस्त करून दाखयता म्हणून हे बांयचें उदक लोक पितालो उजार कोतालो ताका लागून ही बायल म्हणटा की आमी ह्या दोंगरार देवाक बुजतालीं पूण आतां जेजू म्हणटा की जेरुजालेमांतूच बुजूंक जाय म्हूण सांगतात पूण तुमी ताका जेरुजालेमांतूच बुजूंक जाय म्हूण सांगतात 21 चोया जेजून तिका म्हणलें मोजें आयक बाये तूं ह्या दोंगरार जावं वर जेरुजाल्यांत जावं बापाक बुजची नात असलो वेळ येवचो जालो तर ही बायल म्हणटाली की आमी ह्या दोंगरार बुजपाचें ओ जेरुजाल्याक बुजपाचें देवाक हें ती जेजू कडेन विचारताली आतां कितें केल्यार बरें तूं आपल्या म्हणटा जिवें उदक दिता आनी तूं एक ज्यूस इज्रायली तर आतां आमी खंय इज्रायला येवन बुजपाचें देवाक ओर हिंग बुजपाचें जेजून तिका म्हणलें जेजून ते बायले सांगिल्लें की आतां वेळ येवचो जालो म्हणल्यार आतां हांव पुनर्जीवन मरोन पुनर्जीवन जावपाचो वेळ येतोच तुमी ह्या दोंगरार वो जेरुजाल्यांत जावं बापाक बुजची नात तो ही होली प्लेस ओर वेलांकणी दवरया तुमी आमकां इंडियान गोंयकारांक नाजाल्यार हे सातांचे जागे पळय आहाय ते आमी गोंयां वयताय ती ते सातांचे जागे वो आतां हुरीस केल्याय ते जागे जेजू म्हणटा थिंग वचोन बुजपाची गरज ना कित्याक आपण मरोन पुनर्जीवन जायन आतां 2021 वर्सांनी पूण हो आमी शिरापाचो देवागेले खास्तीचो आमी आजुनूय पोन्न्या करारांत आमी जियोवपाक वताय आनी जेन्ना तूं पोन्न्या करारांत जियेता तेदोना देंवचार तुजें निसोणटोन कोता पिशांचे सुण्या भाशेन तूं जियेता जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक ना कोण जावं तो तुमगेलें जिवीत पिशांचे सुण्याचे भाशेन ना चोय नदर चोय हांवें सांगपाक गरज ना जेजू म्हणटा खूंय वचपाची गरज ना आपण पुनर्जीवन जालो आतां तुमी ही होली प्लेस ती होली प्लेस जेजून सारकें डायरेक्ट सांगिल्लें चोय होली प्लेस म्हणटाय ती ना दोर एक मनीस जावन आसा देव मंदीर बरयलो आहा बायबलाचेर चोय आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट आनीकूय वळचोय दुसरी गुगलान टायप करय हांव आनीक म्हजो बापूय तुमचे भितर येवन आमचें ठिकाण करतलेत गौर करतलेत मारेन चोय गुगलाचेर आमी जोण एक मनीस जावन आसा देवाचें मंदीर म्हळ्यार कितें देव आमचे भितर आसता बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो ताका म्हणटाय पवित्र कातोलीक आनी जेन्ना तूं पातक आदारता तेन्ना तूं पोत्तून आदां पातकां पडलोलीं ते भाशेन देवाची कृपा तुका सोडून वयता पवित्र आत्मो तुजे भितर आनी उरो ना देव तुजे भितर उरो ना हेकाच लागून तुवें सगळो वेळ तुवें पवित्र रावपाक गरजेचें आमकां कातोलिकांक पवित्र कातोलिकांक हिंगा थिंगा धांवपाची गरज ना हांव मुगेल्या जिवितांत आजून वेलांकणी गेलो ना आनीक हेच्या मुखार वचपाचोय ना हांव इज्रायलाक जेरुजालेम ओर खूंय जावं तें हिंगा लुड्स ओर खूंय गेलो ना आनीक वचपाचोय ना हें आमकां गरज ना वचपाची देवाक बुजूंक थिंग जर वचपा जाय वो सायबिणी मेळो हिंग वचपा जाय आतां आनी खूंय गोंय आनी खंयची दोंगराचें खूंय सायबिणी येता थिंग वचपा जाय हें सगळें आमकां करपाची गरज ना ओके गोंय आतां आमगे गोंय सायब आहा आनी 2 सांत आहाय ओके तेंगे जाग्यांचेर आमी वर्सा एक पाड्या न्हंय न्हांवयताय बरें आहा आमगे भुरग्यांक दाखोवपा भुरग्यांक तेंगे देखीन वाडोवपा भुरग्यांक सांगपाक ओ जोण एकल्याक एक उमेद अशी कोंताय येता पूण मागो न्ही आं मागो वचता काय मागो गेल्यार तुमकां पातोक तूं पवित्र कातोलीक न्ही ओके तेका एक आपण रेस्पेद दिवपाक गेला तेणी देवाचो इतुलो थोकोस घेवन काम केलें तेका हांव थँक्यू म्हणपाक गेला देवाक हांव थँक्यू म्हणपाक गेला की तांचे उद्देशी म्हाका ही कृपा तुजी आपणावपाक मेळटा तेंगेलें जिवीत चोवन म्हाकाय पवित्र रावपाक एक बरो म्हाका आवडो एक उमेद येता तेश करून गेलें जाता तितून पातोक कांय ना
पूण तूं जेन्ना मागोवंक वेता आंगवण करूंक वेता वो आनी कितें वयताय तीं फकाणां तुमी तुमचे पिशांचे सुण्याचे भाशेन निसणटोन जायन जीव वचपाचो आहा बेगीन. ओवेस वरचाय वडदा जेजून सामारिकार बायलेक पोडतिपाळ केलो. देवाचें देणें कसलें तें तुका गोमललें आनीक म्हाका इल्लें पिवंक दिशी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणू आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली आनीक तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. 22 तूं वळखोनात तुमी वळखोनात ताका बुजतात आमी जाल्यार वळखोता ताका बुजतात. कित्याक तारोण जिदेव लोकां तावन येता पूण असलो वेळ येता कोरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो की कोरें बसपी आत्म्यान आनीक स्वतान बापाची भोक्ती करतले. कित्याक म्हणल्यार असलेच बसपी बाप सोदता देव आत्मो आनीक ताच्या बसप्यांनी ताका आत्म्यान आनीक स्वतान भोजूंक जाय. हिंगा आमकां कळोन येता की जेजून म्हणलें तारोण फकत जिदेव लोकां तावन येता म्हणल्यार पोरन्या कोरारांत आमकां मेळटा की जेजू देवाचो पूत सगले रोसणेचो सोरवंडार एक जिदेव जियेतलो एक ज्यूस इस्रायलाक जल्मतलो आनी जियेतलो. तर जेजून हिंगा सारकें स्पश्ट केलां सांगोन दवरलां की आनीक आनीक तुमकां स्वर्ग दितलो तुमची दुयेंसां बरी करतलो तुमच्यो गरजो तुमकां दितलो तुमची मागणी आयकतलो. हो देव आनीक जेजूक सोडून कोणा कडेन कांय जायना म्हणून जेजून हिंगा सांगिलां. कित्याक तारोण जिदेव लोकां तावन येता. तारोण म्हळ्यार कितें इंग्लिशीन कितें बरयलें सांगता साल्वेशन तूं साल्वार जाता. तारोण तूं तुगे दुयेंसांतलो साल्वार जाता बेगीन मन्नांतलो साल्वार जाता गोरीबसाणींतलो तूं साल्वार जाता तशेंच लास्टाक मोत्रीच तूं इफेर्नांतलोय साल्वार जाता. तर तुका हो साल्वार करपी कोण तो जावन आसतलो एक जिदेव आनीक तो जावन आसा जेजू क्रिस्त आनीक जेजू क्रिस्त तर तुज्या भितर ना तुगे सर्टिफिकेटीचेर गोडे आसत तूं कातोलीक म्हणून पूण तुजे जेजू भितर ना जाल्यार तुका तें कांयच मेळना. तूं तर साल्वा जातो जाल्यार तूं ते बोटी आसपाचो. टायटॅनीक पिक्चर चोयला आसतो तुमी बोट बुडोत्री जी कोण ते हितू बोटींत आहलीं धाकटे ती ताल्लीं ती साल्वा जालीं उदका पडून ती मेलीं ना जाल्यार कोणें येवन ताका काडपाचें आनी बोटींत घालपाचें लायफ बोटींत. तर हो जेजू तो तुजे भितर ना तूं मेलो तुका साल्वार जावपाक चान्स ना. जेजू तुजे भितर केदों येता जेन्ना तूं फकत पवित्र कातोलीक जाता तेन्ना. आतां तुका तर हो व्हिडिओ पयलो पाट मेळ्ळ्या म्हगे चॅनलाचेर तूं पयलो पाट येयला जाल्यार हो व्हिडिओ काबात्री आनीक आनीक उठ नाका डिस्क्रिप्शनाक वच आनी आतांच्या आतां 5-10 मिनटांनी पवित्र जाव. तुमकां सारकी बुफे काडल्या देवान हे बुफे येयाय हायाय आनी आतांच्या आतां पवित्र जाय. म्हाका 7 वर्सां लागोलीं पूण हांव पवित्र जालें म्हाका 6 म्हयने जाले. ती देवाची कृपा तर तुमकां ह्या पवित्र आत्मा कृपा दिता ह्या व्हिडिओच्या वरवीं तुमकां पवित्र जावपाक आनीक जेजू तुमच्या भितर रावन तुमकां सगळे वस्तूंतलें तुमकां साल्वसां मेळटलें तुमी साल्वार जातलीं तुमची फामील तशेंच तुमच्या 100 पिळग्यो तुमच्यो साल्वार जातल्यो. तो बरो सैग सोडिनाकात कित्याक थारोण जिदेव लोकां तावून येता. जेजू ना जाल्यार तुमकां थारोण ना आनीक तूं तर पवित्र कातोलीक ना जेजू तुज्या भितर ना. तूं जेन्ना पवित्र कातोलीक जाता पयलो तूं सगळें वायट सोडटा दुसऱ्यां भोगशिता मीठ मेर नासलेल्या मोगान भोंवपा तूं देवा भास दिता आनीक पातकांची तूं दूख दवरता. हें सगळें तूं कोत त्या दोणा पवित्र आत्मा तुजे भितर येता वायट जेन्ना भायर वयतलें तेन्ना. एक बालद्यांत चिकलाची बालदी आहा उदो भरलो आहा तें तुका साफ करपाचें जाल्यार नळा कडेन नळ ऑन कर सोड्यांनी दवर भरेलो थोड्या उदकाचो तें मातशें वगतान 5-10 मिनटांनी तें उदक तुका सगळें चिकला वचोन तुका बालदी साफ दिश्टी पडटली भितर. ते भाशेन जितलें तूं देवाची कृपा घेता तूं जितलो थोकोस घेता हें देवाचें उतर आयकोन हांव पण आतांच्या आतां 5-10 मिनटांनी टियागोन सांगिल्लें ते भाशेन आतांच्या आतां पवित्र जातलो. तूं एक निर्णय घेता एक थोकोस घेता तूं एक भार घेता आनीक जेन्ना तूं भार घेता तेन्ना तुज्यान देंवसाराक नाकारूंक जाता आनीक तूं जेन्ना देवाक दाखयता तुजी उर्बा तुकाय पवित्र जावपाक जाय तुकाय स्वर्गीच्या राज्यांत वचपाक जाय एक दीस आनीक तुकाय देवाक पळोवपाक जावो ही तूं देवाक जेन्ना आस दाखयता तेन्ना तुका ही देवाची कृपाय मेळटा आनीक तूं पवित्र कातोलीक जाता. पूण असलो वेळ येता कोरेंच म्हणल्यार
हो वेळ पावलो की खरे बुजपी आत्म्यान आनीक स्वतान बापाची भोगती करतले. कित्याक म्हळ्यार असलेच बुजपी बापाक बाप सोदता. तर हिंगा आमकां जेजू कितें म्हणटा की आमी बापाक बुजपाक म्हळ्यार वर्शीप बापाक दिनवासपाक वाखाणी दिवपाक वा मागणें करपाक. कितें जावं तूं जेन्ना देवाचे बोलेर येता जेजू म्हणटा आत्म्यान आनीक स्वतान. आत्मो म्हळ्यार हिंगा पवित्र आत्मो आनी स्वत म्हळ्यार जेजू. तर जेजू तुजे भितर ना आनीक पवित्र आत्मो तुजे भितर ना तुगेलें मागणें देवाक पावना. कित्याक तुगेलें मागणें कोता तो पवित्र आत्म्याच्या आदारान करपा जाय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तर हे तिगोय एक जात्रीच तुगेलो मागण्याचो फळ मेळटा. जेन्ना तूं लायट पेटोवपाक बट्टन मारता लायट हांबल्याको वायरांतल्यान गेलो आहा पूण तुगे घराको हाडून तेणी वायर घायला. तो वायर ना तुवें तर हांबल्या कनेक्शन गेल ना आनी तूं तर बट्टन मारना ती लायट पेटना. लायट सगळी येयलो आहा. गोवोरमेंटान घान सोडलो आहा रस्त्यार. मागीर तुवें फकत एक वायर उडोवपाचो आनी बट्टन मारपाचो. ते भाशेन पवित्र आत्मो तो तुजे भितर ना. तुवें तर देवा मदें कनेक्शन ओडलो ना आनीक जेजू बट्टन तूं तो जेजू नांव घेनासतना तर मागणी कोता जाल्यार तुगेलें मागणें तो बाल पेटना. मागण्याक तुजें फळ मेळना. तर हे भाशेन आमी आमगेलें मागणें दर एक कातोलिकागेलें मागणें जावपाक जाय. जेजून सांगिलां हिंगा आपल्याच्या तोंडान सांगिलां जेजून की आत्म्यान आनीक स्वतान पवित्र आत्मो आनीक जेजू हे दोगोय ना जाल्यार तुगेलें मागणें देवाक पावना. तुजे भितर आसपाक जाय तें. तुगेले भायर इगोजी न्ही. तूं इगोजी वचोन मिसा फुडी वयताय कोण दिमी घाताय रोजार कोताय वो ती मिस काबात्री दिमी घाताय रोजार कोताय हें तुमगेलें सगळें निर्फळ. इगोजी वचोन रोजार कोरे म्हणून जेजून सांगलो ना. खरे भोजपी आत्म्यान आनीक स्वतान बापाची भोगती करतले आनीक बापाच्या भोजप्यांनी बापाक आत्म्यान आनीक स्वतान भोजूंक जाय. आत्म्यान आनीक स्वतान बुजूंक जाय. तूं तर पवित्र कातोलीक ना. तुजे भितर पवित्र आत्मो ना जेजूय ना आनीक स्वर्गीचो बापूय ना. जेन्ना तूं पवित्र आत्म्यान आनीक जेजूचें नांव घेवन जेन्ना मागणें कोत्ता तेच मागणें देवाक पावता. तेची दिनवासणी स्वर्गीच्या बापाक पावता. तींच आर्गां तुजीं स्वर्गीच्या बापाक पावताय. ताका लागून हांव तुमकां सांगता तुमी कितलींच गॉस्पल म्युजीक घाले कितलींच कार्तिरेल गायन म्हळ्यार आमच्या गायना जेल्या वयलीं कितलींच नाजाल्यार सायबिणीची कार्तिरी आहा तेजे वयले ओरासांव म्हळ्यार नाजाल्यार लादीन कोण कांतरान म्हणटा किरिये लेजोन नाजाल्यार कोंकणीन आहा ती कितें जावं ती म्हळ्यार कांय फायदो ना इफेद ना कांय. हें केदो करपाचें हें पवित्र जायन करपाचें आनी जेजू सांगता. आत्म्यान आनीक स्वतान बुजूंक जाय. आत्म्यान आनीक स्वतान बापाची भोगती करूंक जाय. तूं भोगती कर बुज नाजाल्यार मागणी कर कितको करपा म्हण जेजू न्हू. आत्म्यान पवित्र आत्मो तुजे भितर आसूं जायो आनी पवित्र आत्मो तुजे भितर येतो जाल्यार तूं पवित्र आसपा जायो. कित्याक बायबलाचेर बरयलां गुगलाचेर मानसुयाय एक मनशाच्यान 2 चाकरांची सेवा करूंक जायना. तूं देंवसराची सेवा कोत्ता नाजाल्यार देवाची सेवा कोत्ता सारकें साप. हांवें एक ल्हान भुरग्या देखून सजमतलें देव आनी देंवचार म्हळ्यार कोण तो. आनी सोंपेपण तुमकां कळोंक जाय जाल्यार आदां येवन पातोक आदारलें देवान सांगिल्लें तुमी मोत्तलींत आनीक तांचे सोशिल्लो पवित्र आत्मो भायर सरून गेलो. तर जे कातोलिकाच्या भितर पवित्र आत्मो ना ती पवित्र कातोलीक न्ही आनीक तेंचे मागणें एक देखून देवा पावना. आमी जाणाय आमगेल्या गोराब्यांत कितें घोटा तें की तूं पेसांवां गोराब्या लागलो आहाय ती दर एक कातोलीक जाणा. तर हे पेसांवाचें मूळ शिरापांचें मूळ जे घोडे केले तुमगेले शेमाय शेपायन आमगे देखून शेमाय कोताली घोडे. तर हें देखून सगळें तुमकां मोडूंक जाय जाल्यार एक पयलो मनीस पवित्र जावपाचो. तुमी तर थोकोस घेनाय तुमकां तर संवसाराची आस लागलो आहा जाल्यार तुमच्या खोटा तुमचें निसणटो. माय पाय जिती आहाय अर्दांगे भुरगीं मोन गेलीं चुय की तूं माय पाय जिती आहाय भुरगीं अमेरिका लंडना मोत्ताय कित्याक तें माय पाय कोत्ता पाप भुरगीं दिताय जाप. माय पायन तर भुरग्यां पवित्र हाडयलोलीं भुरगीं मरपा नासलीं. सगळ्यां लांब जिवीत आहा पवित्र जाताय तेंकां. तर हे देंवसराक आमी नाकारूया. देंवसार तुमच्या मोना चिन्ह घालीत रावतलो. जेजून सांगिलां आमकां हिंगा मेट्टा वयर की
आतां आनीक ह्या गांवांत त्या गांवांत बुजपाची, हे इगोजीन ते इगोजी बुजपाची, ह्या सांता कोडे त्या सांता कोडे मागणी करपाची गरज ना. फकत तुवें पवित्र जायन पवित्र आत्मा तुजे भितर येतच जेजू क्रिस्त तुज्या भितर येतलो आनीक तेन्नाच सर्गीचो बापूय आमचे भितर येवन घर कोत्तेले आनीक तेन्ना तुका जाय तें माग. आनी मागपाची पद्दती जेजूच्या नांवान सर्गीच्या बापा कडेन मागपाचें. कित्याक तुजे भितर पवित्र आत्मो आहा आनीक पवित्र आत्मो हीं उतरां हें मागणें पवित्र आत्मो भायर काडटा हीं उतरां येताय तीं. तेका लागून सुरवातेक मागणी कोत्ता पवित्र आत्म्या म्हाका बळ दी कृपा दी तुजी खबर परगोटूंक आनीक सगळीं उतरां तुजीं उतरां कोर. हें मागणें देखून कोत्ता आसतना तुमी पवित्र आत्म्या सांगाय पवित्र आत्म्या हांव हें मागणें कोत्ता, ह्या मागण्यांत सगळीं तुजीं उतरां घाल. तूं माग हें सगळें जेजूच्या नांवान. ही पद्दत आमगेले मागण्याची आनी हे भाशेनूच मागणें केल्यार तुगेलें मागणें सुफळ जातलें. पवित्र सर्गीचो बाप तुका आतांच तुका जाबाब दितलो कित्याक तो तुजे भितर आहा. जे पळय आतां मोबायलाचेर तुका बँकांतू कितें करपा जाय लॅटर धाडपा जाय कितें आतां तुवें टायप केली टाटकून धाडली तुका रोखडी रिप्लाय येता सेंट म्हणून. पयलीं पोस्टांतल्यान वचपा जाय आसलें तेणें सायन मारूंक जाय आसली मागीर तुका रिटर्न मागीर रिप्लाय येवपाची की तेका लॅटर मेळ्ळें म्हणून सुमनान. पूण आतां सुमनान आनी लॅटर येवपाक गरज ना. आतां तूं टायप करून धाड तुगेली थिंगा मेल पावली म्हणून तुका सेंटान वचून चयल्यार तुका सेंट म्हणून तुका नोट येता. एक मोबायलाचेर धाडटाय सेंट म्हणून येता चाक्कून बरोवन येता. नाजाल्यार तुका सेंटान वचून चयल्यार मेळटा की तुगेली ही मेल धाडलोली मेसेज धाडलोली लॅटर धाडलोली ती पावली म्हूण बँकाक. तर हे भाशेन तुजे भितर पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्त आनीक स्वर्गीचो बाप हे तीग जाण एक देव तुजे भितर आसता. आनीक जेजू म्हणटा तेन्नाच तुज्यान देवाक नमस्कार करपा जाता. तेन्नाच तुज्यांनी गॉस्पल म्युजीक पळय हाय तीं उतरां सारकीं हाय तीं सगळीं म्हणना तुमकां हांव थोडीं एक कांतार खंयचें आहा तें तुमच्यान घेवपा जाता. ज्ञान आसल्यार बरें पूण तुमकां एक 5-6 म्हयने वर वरोस जालें तेन्ना तुमकां कळटलें हुंच कांतार रोंग आहा आनीक हुंच कांतार तुज्यान पवित्र जात्रेचें म्हणपा जाता तें. तर आतां तुमी तुमगेलो आतां कायदो दर एक कातोलिकांगेलो पवित्र जायन हें प्रवचन सदां करपाचें 24 वरां घरांत घालून दवराय. म्हाजी भुरगीं हेंच प्रवचन आनी हेंच प्रवचन तुमच्या तोंडांनी तुमी रिकॉर्डिंग कराय आनी वॉट्सॅपाचेर धाडाय आनी सगळे सोशल मिडियाचेर अपलोड कराय आनीक युट्यूबाचेर घाल्याय तुमगे चॅनल ओपन कराय आनी फुकट सगळें. आनीक हेजी भरपाय तुका 100 गुणांनी 100 वाटांनी तुमकां हेजी भरपाय तुमकां हेजो फायदो तुमकां स्वर्गीचो बाप दितलो. देव आत्मो आनीक ताच्या बुजप्यांनी देवाक आत्म्यान आनीक स्वतान बुजूंक जाय. देव आत्मो थंय आमकां आमगेले कोंकणी इगोजी गेल्यार एक गायन देखून आहा बापाक मान ना गोणगोण बायलो जाय काळजाची खोरी भोगती ताका नाका बोलेदाना जाय पेल्याची दोया प्रिती. तर आमगेल्या देवाक बोलेदाना बेठो कांय नाकाय. देव आत्मो आनीक देवाक बुजप्यांनी ताका आत्म्यान आनीक स्वतान बुजूंक जाय. तुमी वाती लायताय ह्या हुर्सां पळ घाताय त्या हुर्सां वाती जोडयताय मागीर त्या हुर्सा दाखणे घातो म्हणटाय आनीक मागीर तो हुरीस बांदतो म्हणटाय हुर्सा पेंट मारतो म्हणटाय आनी कोण मीस दितो म्हणटाय आनी कोण जायते आहा डोनेशन दितो म्हणटाय. तुमी हो धंदो कोताय देवा कडेन. तुमी देवा सांगताय तूं मुगेलें हें काम कर हांव तुगेलें तें कोतलो. तुमी कितलें कराय सगळीं कोण आमगे पुर्वजां घरांतलीं आमगेलीं सगळीं मन गेलीं भुरगीं पुर्वजां तशींच भुरगीं मरताय आतां सगळीं मन न्हयताय. हें कोण देव म्हणटा जेजून आपल्या खूद आपल्या तोंडान सांगिलां की देवाक कांय आमगेलें एक भेट कांय नाका. पयलो तूं पवित्र जाव पयलो सारको साप सुबो जाव आनीक देवा गेल्या राज्यांत तूं उबो जाव सगळें सोड मेकळो जाव सगळ्या वायटांत उलो दोण्यात उलो बांदपासांत उलो देंवचारा गेले मेकळो जाव पयलो सारकें. तुमी बरीं न्हांवलीं सूडबूड मारलीं बरें चेर मारले बरें न्हेशिल्लीं मिसा गेलें कांय फायद ना. जेजू म्हणटा आमी पवित्र जायन देवाक नमस्कार परतीपाळ करपाचो रोजार करपाचें आनीक सगळें वायट ही कोंकणी माची तियात्राची पळय माची कसली जावं ती युट्यूबाचेर खूंय जावं पळय आमी गोंयकारांनी केल्या ती सारकी बंद झिरो करपाची. आनीक जे मेरेन कातोलीक पवित्र जायना तांचें जिवीत निसंटोन आनीक सगळें वायट तांच्या जिवितांत कांय एक
बरें आसपाचें ना. देव आत्मो आनीक देवाच्या भोजप्यांनी देवाक आत्म्यान आनीक स्वतान बुजूंक जाय. तर आतां ही सगळीं नाटकां, ही दोंगीपणां, ही पिशेपणां, ही बुरशेपणां, हिंगा थिंगा हुरसाको धांवपाचीं, सायबिणीको धांवपाचीं, ही सगळीं ही बुरस लोक तेश कोन्न कितें तुमकां कांय खबर ना. अन्नाडी म्हणटाय ती अन्नाडी. तर आमी हें आमच्या दोळ्यांचेर आमी कांत धांपले सोंशा भाशेन आनी फकत पिसो कोता. आनी जेजून जायते कडेन बायबलाची सांगितलां मान चुये फुल्स मारे आनी बायबल वर्स मारे. आय कॉल यू फुल्स म्हणा जेजून. आतां आमी हें पवित्र आत्म्या गेलें प्रवचन आयकोन सगळें वायट सोडे आनी आतांचे आतां पवित्र जाय. 5-10 मिनटां पुरो. बायलेन जेजूक म्हणलें मेसायास म्हणजे क्रिस्त येवचो जालो म्हूण हांव जाणां. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हणलें हांवूच तो तुजे कोडें उलयता तो. त्याच वेळार जेजूचे शीस थंय पावले आनीक एके बायले लागीं तो म्हळ्यार जेजू उलयता म्हूण तांकां अजाप दिसलें. पूण तिचें तुका कितें जाय व तिचे कोडे तूं कित्याक उलयताय अशें खंयच्याच शिसान विचारलें ना. तर जेजून म्हणलें हांवूच तो मेसाया क्रिस्त देवाचो पूत देव. तरूय पूण हे सगळे दोंगी घातकी फोटींग मनीस आहाय ते येतले आनी तुमकां सांगतले की हूंय बरयलां दाखय देवान जेजून म्हणलां आपूण देव. हूंय बरयलां जेजू देवा गेलो पूत. हूंय बरयलां आमी आख्खो बायबल स्टडी केला. आमकां खबर आहा तुमच्या धर्माची. आमी आख्खे बायबल शिकल्यात. अशें म्हणून येतले तुमचे बोले. जेजू असो म्हणटा हांवूच तो कोण मेसाया क्रिस्त ताचो बरयलो आहा. जेजून म्हणटे भाशेन कुड्डे दोळे आसून कुड्डे कान आसून बेरे तांकां येवची वळी दिसपण यार आख्खो बायबल शिंकील म्हणटाय ते. युट्यूबाचे चुये कितू कळे चुये क्वेश्चन विचारताय युट्यूबाचे मान चुये. देव देवा गेलो पूत न्ही कोण व्हिडिओ अपलोड केले कितें केले चुये मान चुये. दोळ्याचे होकेत कान हाण ती पिक्चरां तियात्र आनी कॉमेडी चोय नाकाय. संवसार हुंची दोशेचे पावल तो चुये आनी तुमची गरज आहा दोरे कातोलिकाची. ह्यांच्या दोळ्यांचेर पडे साय येयल्या दोळे कुड्डी जाले ते आसोन कान भेर जाले ते कान आसोन हांकां आमी गरजेक आदाराक पावपाची दर एक कातोलिकाची गरज आहा देवाक. तुमचे वरवीं आनी म्हजे वरवीं देव सगळ्या लोकांक स्वर्गार व्हरपाक देवाचो प्लान आमी सुफळ करुया शांती पावोया. हांवूच तो तुजे कोडें उलयता तो कोण मेसायास क्रिस्त येवचो जालो म्हूण हांव जाणां म्हणटा ती बायल. तो जेजू म्हणटा हांव तो आनी कितको सांगपा मनशांक हेका हे पळे फुडकी रे हे पळे चोर किरमिंदोर नागोणे पळे येताय विचारपाक. हूंय बरयलां दाखय म्हणटाय. हेका तर हितू सादी तरी सोंपे भाशेन जेजून हितू उलोवन दवरलो आहा बरोवन दवरलो आहा आनी कितें दाखोवपा हेका. तुमी चिंतून चोय आनी एसो मनशां गरजे पावतो कोण. आमी जाती तूं कातोलीक पवित्र जाल्यार ह्यांचे सगळ्यांचे दोळे उगडूंक आमी पावतलीं. हें घोटी मोतीन दवरया. तुमी म्हणच्याय हांव पवित्र जालो तियागो बळ बरें आसलें तो बरें काराटे शिकतालो तो वेट मारतालो बरें खातालो म्हणून ते कडेन ताकत आहलो मो तो कातोलीक पवित्र जालो मोचो आतां ना. पवित्र कातोलीकूय जावपाक देवाची कृपा आमकां आसपा जाय. सांत पावलू म्हणटा सगळें कोत्ता म्हजें बळ आनीक हांव पवित्र जालां तें सगळें देवानूच म्हाका कृपा दिल्या. देवाचेच कृपेन हांव आज कितें आसा तो देवाचेच कृपेन आसा. कित्याक आमी रोचणां देवाची आनीक देवूच आमकां एक घोडये देवूच आमची राखण कोत्ता देवूच आमकां चलयता. वो उस्कार आमी देवाचेच कृपेन एक उस्कार देवाचेच कृपेन घेताय. तुमी म्हणल्यार देव आमी माननाय देव ना देव इगोजेंत हांव म्हाका देव सोमेस्तां कितें म्हळ्यार तुमी. पूण सोत कितें सोत म्हळ्यार एक तूं उस्कार पळे घेता तो देवाचेच तुका काकुटीन मेळटा. आनीक म्हजे भाशेन तर तुमी पवित्र जालीं तुमकां उस्कार देवाचे कृपेन मेळटा. आनीक तुका कोणीय खबर फरगोडटा म्हणून जीत मारल्यार तूं मोत्तलो ना जाल्यार तुका बेगीन मरण ना तुका लांब जिवीत. पवित्र कातोलिकाक तुगेलो उस्कार
लांब 120 वर्स देखून तुगेलो उस्कार चलतलो हितू गॅरंटी आहा तुका. तूं प्रवचन कोता आसतना कोणें तुका जीत मारलो जाल्यार तूं मेलो, ना जाल्यार तुका तर कोण जीत मारना, तूं प्रवचन करीत आहा, तुका लांब जिवीत आनी एकाय म्हणटा खुरीस. तुजो खुरीस घेवन चल म्हळ्यार कितें, तुका गोडे वाटेर प्रवचन कोता आसतना गोडे कोण जीत मारीत. एक म्हणटाय खुरीस हो कोरेज मातू खुरीस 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 म्हणून लोक जायते भाशेचे आमकां सोजमूण दिता आनी सोजमूणी चडशी लोकांगेली फाल्स आसता. तर आमी कितें पळय आयकताय तें जावन आसा एक बी जेजू जायत करून म्हणल्यार टायप करून चोय गुगलाचेर. द किंगडम ऑफ गॉड इज लायक अ सीड. मागीर सांसवाच्या मस्टर्ड सिडाचो जेजून एक वेळ एग्जाम्पल दिला तो याचाय. आनी मागीर दुसरें एग्जाम्पल आहा बी जायते जमनीर पडटा जायते तो एग्जाम्पल एक आहा, ती पॅरेबल एक आहा, ती घेयाय. तूं कितें पळय आयकोता, कितें पळय म्हणटा तें तूं वोंपता तें बी. तुगेलें तें मोतींत वयता, तें गळोता, तुगेलें काळजां रिगता आनी तेजो मागीर एक दीस वायट परिणाम जाता. तूं तर पवित्र ना जाल्यार. आनीक तूं तर पवित्र आहा जाल्यार तूं प्रवचन कोता तेजो तुका 100 गुणांनी तुकाय फायदो जाता. आनीक दुसऱ्याच्यो चुकी देव दुसऱ्याच्यो चुकी तांकां जी कोणें प्रवचन आयकताय तांकां तेंच्यो चुकी ओळखून दिता. हे भाशेन आमगेलें कातोलीकपण जावपाक जाय. दर एक कातोलिका गेलें तर हें जातलें जाल्यार दर एक कातोलीक पवित्र जावपाक पडटलो. जे मेरेन कातोलीक पवित्र जायना तांचें निसणटोन तांचें कोटा. हांवूच तो तुजे कडेन उलयता तो. तर आतां हे प्रवचना वयल्यान पवित्र आत्मो तूं कडेन उलयता. तर आतां हे प्रवचना वयल्यान पवित्र आत्मो तूं कडेन उलयता. तर आतां हे प्रवचना वयल्यान पवित्र आत्मो तूं कडेन उलयता. तर आतां हे प्रवचना वयल्यान पवित्र आत्मो तूं कडेन उलयता. तर आतां हे प्रवचना वयल्यान पवित्र आत्मो तूं कडेन उलयता. तर तुमी आतां तुमकां पवित्र आत्मो तुमकां रूच कोत्तलो, तुमकां दाखयतलो की तुमगेलें जिवीत जें चलता तें सगळें फाल्स आहा, वांकडें आहा. तें तुमी यू टर्न मारपाक जायो, सगळें सोडून दिवपाक जाय, सगळ्याक ना म्हणपाक जाय, सगळें बंद करपाक जाय. तुका कोण सतायता तूं पयलो पवित्र जाव, तेंचेर मागीर तूं तांच्या साल्वासांवाचे पासत तूं मागणें कर. तुका तो मनीस जालोलो जावो ते भाशेन तूं म्हूण तुका कोण पड सतायता तेजें नांव घे आनीक तूं सर्गीच्या बापाक सांग जेजूच्या नांवान तुज्या भितर पवित्र आत्मो आसतलो. तर तूं रोजार कर सर्गीच्या बापाक जेजूच्या नांवान की ह्या मनशाक तूं वन भावार्थीपण सोडूंक तूं ताका कृपा दी, तूं ताका आदार कर आनीक ताका एक पवित्र कातोलीक कर म्हणून तुवें सर्गीच्या बापाक रोजार करपा जाय. आनीक सारकें सोंपें थोड्या दिसांनी तोय मनीस पवित्र जातलो. तूं तुजे फाटी घेवपाचो सोडटलो. तुमी कोणाक भिन पवित्र जायनासतना रावनाकाय. कोणूय जावं तुमगेलीं भुरग्याक ते जाल्यार मामा डाडा मारतलीं आमकां, मामा डाडा आमकां भिवयतलीं, हें देवागे तुका कितें जाय, तूं आजून भुरगें आहा, तूं आजून भुरगो आहा, तुमकां शिकपाचें पळय, सगळें आमी पडटाय जोडपाचें, तुमकां सगळें दिवपाचें आमच्या हातीन आहा, तुमी कांय भिनाकाय, देव दितो म्हूण रावनाकाय. देव कांय दिना, आमकां कश्ट करून आमकां खूद आमकां एकठांय करपा पडटा. 28 तेदना सामारिकार बायल उदकाचो कोळसो थंयच साडून नोगरांत गेली आनीक लोकांक म्हणूंक लागली, हांवें केलां तितलें कोण एकल्यान म्हाका सांगलां. येयात आनीक ताका पळयात, होच क्रिस्त जायत काय. तो लोक नोगरांतलो भायर सरून जेजूक मेळूंक आयलो. आतां हे बायलेक जेजून सांगलें, हांवूच तो मेसाया, हांवूच तो क्रिस्त. तर हे बायलेन आयकोना फुडें उदकाचो कोळसो थंयच साडून नोगरांत गेली. आमकां बायबलाचेर देखून जायते कडेन मेळटा आमच्या घरांतले मनीस दुस्मान जातले केन्ना. दुस्मान आहाय म्हूण तूं देंवचार तांचे भितर आहायच तें चूक ना, पूण जेन्ना तूं पवित्र जातलो तेन्ना देंवचार आनीक चाडटलो तेंचे भितर आहा तो सारको चाडोन पडटलो आनीक तुमकां बंद करपा कोशिश तोजवीज कोत्तलो. गुगलाचेर मानसोये
तशेंच जेजून सांगिलां तुगेली माय पायक जोरी तर तूं सांड ना तेंकां तर तूं हेट म्हणटा हेट मोवतोर आहा नाकारून तूं तर जेजूचो पाटलाव कोना जाल्यार तूं म्हजो शिस न्ही तुज्यान पवित्र कातोलीक जावपाक जायना शेकना तूं जायना तुज्यान घडचें ना ही बायल चोय आपल्यागे कोळसो सोडून जेजूची खबर आयकोन ती धांवली आतां आमी कातोलीक जल्म आसा म्हणटा आमी जेजू जल्म आसा आयकोताय पूण आमी हे बायले भाशेन आमकां जेजूचो हुस्को लागलोलो ना म्हाकाय लागोना म्हाका फकत 6 म्हयने जाले हांव पवित्र कातोलीक जाल्यार तर तुमी तर ह्या चॅनलाचेर न्यू येयले पयलीपाट येयले व्हिडिओचेर ना जाल्यार चॅनलाचेर जाल्यार हो व्हिडिओ काबार रे बेगीन डिस्क्रिप्शन वसाय कोदलाय लूट नाकाय आनी 5-10 मिनटांनी पवित्र जाय कोदलाय लुटल्यार दुसऱ्या वराक तूं जिवो आसतलो वो देंवसार तुका जितो मारतलो तुका खबर ना बायबलाचेर बरयलो आहा मान चोय गुगलाचेर वसाय हेर सगळी तुमकां म्हायती आहा ही जिवाची पयली तुमी जीव पयलो सांबाळे पवित्र जावप म्हळ्यार पयलो सद्या तूं पयलो तुगेलो जीव सांबाळटा नाजाल्यार तुवें केसो कॅन्सर लागोन केसो दुयेंस येवन कोवीड जायन वा कितें जायन एक्सिडेंट जायन तूं मरतलो दुसऱ्या वराक तुका कांय तुजी कुडीची तुका कांय गॅरंटी ना हे बायलेच्या भाशेन आमी दर एक कातोलीक जावपाचो पूण आमी आनी कातोलीक सगळे वायटां लबदलो हे आनी कातोलीक बरे कितको जातले खुंयचे जातले लोक सगळ्याक आपल्यागेले आशे लबदलो आहा आपल्यागे वोंदावण्या लबदलो आहा सगळ्या लोक हितून मिसळ जालो आहा तेका लागोन जेजूचें काम करपाक पवित्र कातोलीक जावपाक कोण फुडें सरना आनीक जेन्ना पवित्र कातोलीक जावपाक दर एक कातोलीक मुखार येवपाचो ना तेन्ना सगळ्या कातोलिकांचें निसंटोन आनीक दुसऱ्या लोकांक जेजूचो मोग अणभवपाक सोयेक मेळपाचो ना जेजून मोगान जेजूच्या देवाचे सारकेली मनशां रुचलीं जेजूय तितून आहा आनी जेजून रचिल्लो म्हळ्यार तुमी रोंग म्हणनाकाय हांवें जायते हेर देखून व्हिडिओचेर सांगलो आहा जेजू दर एक मनशां रचिता मो कित्याक देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तिगोय मेळोन रचताय तो तुवें पवित्र आत्म्यान रचिल्लो म्हूण देवान स्वर्गीच्या बापान रचिल्लो म्हूण जेजून रचिल्लो म्हूण एकूच हें मिस्टेक कांय ना तर हें जो ओन वळखी लोक आहा जाका लोकान तांच्या मोतीन वीख गायलोलें आहा जेजूच्या नांवाचेर ओ जेजूचेर तें वीख आमी तेंगेलें पयसावपाक तांकां हे फोटींतुली तांकां भायर काडपाक आमी कातोलीक पयले पवित्र जावपाक जाय ना जाल्यार दुसऱ्यांक आनीक खूंयच सालवसां मेळटलें आमी गोंयां चेडवां देखून जायते लोकांक आहाय सालवसां मो हें कितें नांव कित्याक घायलें तें आमी केसो सालवसां आमी सालवसां म्हळ्यार कितें जेजू सालवसां जेजू सेवियर आमकां साल्वार करपी इफेर्नांत उरलो तशेंच सगळ्या वायटांत उरलो दुयेंसां आनी हें तें एक पूण आमी गोंयकारांनी एक पूण उतराचो आमी तेजो वेव्हार केला ही उतरां पळय आमी मुट्टाय भुरग्यां नांव घाताय हितून सांतां घाताय सायबिणी मेरी मो घाताय आनी कितें घाताय सगळीं पूण कितें एकल्यान पूण तेजो फळ काडला ओके पाद्र जुजे वाज सांज जालो तेका पूण जुजे आहलोलें जुजे म्हळ्यार जोजफ म्हणटाय आमी जेजूगेलो पाय एश कोन्न दर एक माय पायन 5 जुजे वाजागे मायन पायन पडे तेका 5 जुजे वाजाक वाडयलो ते भाशेन दर एक मायन पायन वाडोवपा जाय नांव देवागे घालपा जाय आतां कोण केसो नांव गायलें ती तोंडा देखूय न्हय ती हुंच मोसणांतू वाडलें आनी हुंच हाडलें मग कांय खबर ना हे भाशेन आमी सांतां गेलें नांव घान हेजें नांव घान तेका भुरगीं आमी पवित्र कांय वाडोवपा जाय चोय बाबा तुगेलें नांव हे सांताचें चोय गो बाय तुगेलें नांव सायबिणीचें तेंगेलो घोराबो एशें कोन्न आसपाचो आमगेलो घोराबो तेज्या बोर जावपा जाय आतां 21st सेंच्युरी कंप्युटर एज तेंच्या बोर जावपाक आमकां सारको लोकांक खबर सांगोन वॉट्सॅपाचेर हेजेर तेजेर कितू आमकां हातयार आहाय आतां तेजो चलोन वचपा पडटालें जाया जागी जाया पुरो काबार निसंटोन जालां गोंयच्या भुरग्यांचें चोय ड्रग्स आनीक पोजोळपण आनीक हें कितें हेर गे आनीक कितें सगळें वाडोलां गोंयांत काजा जायनासतना सिवील कोताय रावताय सगळें पाड पडलां गोंयकारांचें कित्याक लागून पाड पडलां जाण एकल्याचें माय पायक लागून पाड पडलां
सगळे तुमकां रितीराव वसाय हुंय वसाय तुमकां बोट दाखयतले भुरगीं बरी न्ही भुरगीं पेड्या जाताय भुरगीं माय पायगे आयकाय माय पायगे कितें आयकाय माय पायगे आयकोन ती पाड जालें आनी कितें तेका तुमी सारकें उज्या उडोवपाक वताय कायलीं तुका न्हू माय पाय पवित्र आहाय माय पाय सांत जावपा रस्त्याचे आहाय हेंची तकली भाशा पूण चलना हे कोण प्रवचन कोताय हे कोण शिकयताय हे कोण लोकांक सांगताय तुमी भुरग्यांक गुन्यांव कोताय भुरगीं माय पायगे आयकाय कितें आयकाय गोंयकार कातोलिकाचे निसोणटोन कोंकणी उलोवपाक कातोलिकांचे निसोणटोन कोण उडयल्या लोकांनी नाका आहलो सांगताय लोकां येयात आनीक ताका पळयात होच क्रिस्त जायत काय तर आतां आमी हो क्रिस्त लोकांक आमी सांगिला हे भायले भाशेन येयात चाकून घेयात पळयात तो कितलो मोवाळ गोड हे आमी तोंडान मुट्टाय कांतराचे आनी गेलीं घारा हो कुमन्याव गेला रगत पियेल ते कितें फायदो आहा तुका ना सगळें उमतें कळशार उदक मागीर जुदासा भाशेन गोड दिन मरपाचें म्हळ्यार दुयेंसां पेस पिडा भिकारीपण लाचारीपण तें कुमन्याक घेताय तुमी आयतारा मिसो वचोन कितें फायदो जाला ना कोण पवित्र कातोलीक जाला आमगे गांवां कोण ना मुगेल्या आख्या गांवांत एक मनीस ना पवित्र कातोलीक कोण जाल्यार म्हाका तेगेलो चॅनल शेअर करचो म्हाका मुगेल्या गांवांत येसलो भेस जाला गोंयचो येत आनीक ताका पळयात होच क्रिस्त जायत काय तर आतां आमी क्रिस्ता वळखला तर आमी कितू लोकांक सांगिलां चोय बाय चोय बाबा हो क्रिस्त तुमी माय पाय पळय पोजोळपणां आहाय वायटां आहाय सिरियलां टीव्ही कॉमेडी हितून तितून तियात्रां हिंगा थिंगा सगळें हिता आहाय लोब दवरलो आहाय आनी तुमी आनी भुरग्यांक कितें सांगोवप पावतलीं येयात आनीक पळयात हो जेजू क्रिस्त हो आमचो सोरवोंडार हो आमकां रोचपी हो आमचे भितर आसपाक जावो नाजाल्यार आमच्या जिविताचें निसोणटोन नाजाल्यार आमी सुण्याच्या पिशांच्या सुण्याचे भाशेन हें सारकें भुरग्यांक शिकोवपा जाय बरें करून पिशांच्या सुण्या चयले आमी धांवताय भीक मागोन जीव आसल्यार भीक मागोन म्हणटा तेश कोन धांवताय घांस मारीत मो जो मनीस पवित्र कातोलीक ना तोय पिशां सुण्या भाशेन तें सगळें भिवपाचें जेजून सांगिलां तुमगे माय पायक नाका रे आई हेट हेट मो हा इंग्लिशीन गुगलाचेर टायप कोमचो आय सगळीं पिशांची सुणी जालो हांवें हेट कर म्हण जेजून तेंचे भितर पळय सगळे वायट आत्मे आहाय तांकां हेट कर म्हूण सांगिल्लें जेजून नाका रे ती तुकाय फोंडा वतलीं तुकाय पवित्र जावपा दिवपा न्हय तुजे कुडीची तशीची तुज्या आत्म्याची ती वाट लायतली वाट तर दर एक कातोलिकान उठपाची आनी यू टर्न मारपाची सारकी गरज तो लोक नगरांतलो भायर सरून जेजूक मेळूंक आयलो आमी हुंय वयताय जेजू सांडून जेजू आमगे मागणें आयकना आमगेलो देव मागणें आयकना पवित्र आत्म्या म्हणटा म्हाका दिसना गोंयकारांक खबर आहा म्हणून पवित्र आत्मो आनी मग कोण तो आमी गोंयकार फकत खबर आहा सायबीण माय की सायबीण माय वर्सा एक पाटी घरां हाडपा जाय आमी वर्सा एक पाटी वेलांकणी वचपा जाय आमी आनी हुंय सायबीण हेस जाता सेप्टेंबरांत 8 तारखेर थिंग वचपा जाय मागीर न्हंयान कोता वचून फूल व्हरपा जाय हीं फूल तुमच्या मोड्यार घालपा दवरयात कितें करपा सायबीणी फुलां देवान हो संवसार घडला मनशां उजा करूं तुमी सायबीणी फुलां हेस्त मुठाय आनी कितें म्हाजी फूल घेवन धांवताय आनी कोण म्हाजी बांबोली हुरसाको हाती चुये कितू हात्यान राश पडटाय कितें करूं त्यो देवाक आपण रोचिल्यो वस्तू देवा जायो मनशांचो संबंद मनशांचो मोग सगळ्या मनशा कुळाक सालवार करपाक दर एक आमगेले संवसारांत मनशाची देवाक गरज आहा तर आमी देवाची गरज आमी कितको पुरी करतली आमी रोचतले देवाक तरी आमी देवाचीं उतरां तरी आमी मांडून घेनाय जाल्यार ह्यो आत्यो आनी फूल कितें करूंक तुमचे मोड्यार देखून गायले जाल्यार ताचो कांय फायदो ना ह्यो फुलां आनी आत्यो पळय तुमी घेवन भोंवताय माथ्यार मानू हें सगळें बंद जावपा जाय आमकां फुलां आत्यो आनीक कितें जावं हें गोंयकारांनी हें आमकां कातोलिकांक गेलें न्ही हें देंवसरा गेलें हें आदल्या कोरार आहा जेन्ना तूं कितें एक बरी वस्त करून दाखयतलो देवाक तेन्ना देव तुजेर काकूट कोतालो हें आमकां आतां गरज ना आमकां पोत्तून जेजून देवा भाशेन गेलें जें संवसारांत आहा तें आमी उजा करपाचें खावपाचें पिवपाचें लासपाचें हें आमी उजा करपाचें तें तुमी वत्ताय देवा भेट दिताय कितें फायदो आहा ही बरी भोगनाय ही पोळ घाताय आनी वाती लायताय ती केन्ना बरी भोगनाय चोय तुमी घरां कोण लायताय जाल्यार चोय शेजऱ्या चोय ती केन्ना बरी भोगपाची न्हय कित्याक ती हें कोताय हें पळय पोन्ने कोरार आहलोलें तें कोताय ती बेटो म्हणटाय त्यो देवान रचुलोल्यो वस्तू देवा जायो
त्यो देवान मनशाक उजार करपा दवरले उजार भेट दिवपा दवरलो न्हय त्यो मनशान झोण एकल्यान उजार करपा जायो होच तांचो वालोर त्या वस्तूंचो ताका आनी वालोर ना जेजून सांगिल्लें फाल्यां तें कोरपोतलें पडटलें कुसतलें पिड्ड्यार जातलें तें तुमी लाशाय ना जाल्यार तें सारी करयाय तेजो कांय उपयोग ना वस्तूंचो गोंय संवसारांत उलय वस्तू जावं दुडू जावं भांगार जावं ग्रेस्काय जावं कांय वालोर ना तेजो झिरो तेजो वालोर आतां मनशां उजार करपा लागून ताका आलोर येयला ना तें कितें आलोर आहा हें सगलें देवान संवसारांतलें उतरान घडलां मनशां उजार करपाक जे परी तूं एक घरांत एक आतां कितें पयलीं आदीं म्हणटा सायकल हाडटाले आतां कितें मोटरां सोमतीं मोटरांचेर या चल तूं एक मोटर घेता कित्याक घेता तें तेजी पुजा करूंक तेका पोळ घालूंक तेका बरें एक पाटी न्हंये हाडली पोळ घालो बरें आहा बरें आपुरबायश केली एक दीस बरें आहा म्हण तूं पूण ही देवा देवा दिवपाचें सोड्यात एक तुवें गाडी हाडली बरी उजा करूंक ते कितें तेको रोजार करपाचें तेको मागपाचें गाडी कडेन ना ती एक देवान रचिलोली वस्त मनशाचे उद्देशी आतां ती गाडी जाल्या आनीक देवान इतल्यो वस्तू रचिल्ल्या त्योय तश्योच उजार करपाच्यो आनी मनशान खुशाल बरी सुखी बरी जियेवपाचें ही फुलां आत्यो लावपाच्यो सारको टोटल बंद जावपाचो ही कातोलिकां पडे कोताय ती बरें भोगपाना केन्नाच हें देंवसरा गेलें सारकें वायट हें कोत तेंचें वायट ही वाटी फुलां लायता तेंगे जिवीत चोय कितें जालें तें हो सारको आमगेलो कातोलीक धर्म सारको वायट दोशेर पावला पोन्न्या कोरारांत पडे कोतालीं ते दोशेचेर पावला ह्यो सगळ्यो रिती चाल्यो हे फजने गोरनाले सगळें मारपाक बंद कोराय तुमी ही आमकां कातोलिकांक गेलें एकूच काम आमी आतां जेजून आमकां पळय संदी दिल्या देवाचे भाशेन आमी संवसार हो उजार करपाक आनीक सगळ्यांक आमी देवाचे भाशेन करपाक हें आमगेलें कातोलिकांक गेलें काम ह्यो आतयो पोळ एका हुर्सांक सायबिणीक हिंगा थिंगा घालपाचें हें कातोलिकांक हें काम न्ही बंद कोराय हिंगा थिंगा वेलांकणी धांवपाचें हुर्सांक धांवपाचें सारकें बंद जावपा जाय तो लोक नगरांतलो भायर सरून जेजूक मेळूंक आयलो ही सामारिकार्न बायल तांकां वचोन जेजूची खबर सांगयली आनीक ते बेगीन जेजूक मेळपाक येयले म्हण बेगीन कातोलीक जाले आतां दवरी आतां भाशेन आमी तर कोणा खबर सांगयली वजापा मिलाग्रो करून दाखयल्यो जे परी जेजून ते बायले गेली पळय इस्तोरी जिविताची सांगलोली ते भाशेन आमी तर दर एक कातोलीक पवित्र जायन वजापा मिलाग्रो करूंक लागलो प्रवचन करून तेन्ना सगळे आख्ख्या गोंयांत बोवाड जातली की कातोलिकांक वजापा मिलाग्रो कोताय आनीक ते भाशेन मागीर आख्खो गोंयचो लोक नगरांतलो भायर सरून जेजूक मेळूंक आयलो सगळो लोक कातोलिकां बगलो येतलो वजापा मिलाग्रो करपा तेंगे जिवितांत हो संबंद जावपा जाय आमगेलो कातोलिकांक गेलो हे सामारिकार भायले भाशेन आमी सगळ्यांनी थोकोच घेवपाचो सगळ्यांचो हुस्को आसोचो ते केसो गरज आसलोली ती परतवार करपाची बायल 5 घोव आसली आनी आतां 6 घोव देखून आसलो 6 देखून दादले घेनासलो ती पूण तरूय पूण जेजूक मेळोन तेणें आपलें जिवीत न्हवसरलें तर कितलो तूं पातकी घातकी किरमिलोर केदो जावं कातोलीक स्क्रिप्शन हांव 7:10 मिनटांनी पवित्र जावं आनीक सामारिकार भायले भाशेन आमी हें प्रवचन करयाय रातभर 24 वरां हो व्हिडिओ घालन दवरयाय आनीक बरोवयाय आनी तुमगे तोंडान व्हिडिओ रिकॉर्ड करून युट्यूबाचेर घाले हे सामारिकार भायले भाशेन हेची देख घेयाय जरी तर ती बायल पातकी तरूय पूण तेणें जेजूक मेळटच आपल्याचें जिवीत न्हवसरलें पातकाची दूख धरली जेजूची बरी खबर सांगोंक ती गेली आनी आमी कातोलिकां जाय जल्म आसा आमी कातोलीक म्हणटाय बरी ओर्रान सांगताय वी आर कॅथलीक बाय बर्थ म्हणून हें कितें करूंक सगळीं बाय बर्थ कॅथलीक जाल्लीं सगळीं इफेरना गेलीं तुमी हें मासालो मान ही ती बरी आसलोली ती स्वर्गार गेलीं देवान तांकां स्वर्गार येयली ती एश कोन्न हितू ताणीं जिवितांत कोश्ट सोंसले मांद्रे लागून वर्सां ती उरलीं हितूले कोश्ट सोंसले देखून तांकां आतां देवान स्वर्गार येयली ना ती इफेरनात गेलीं स्वत सांगाय स्वत लोकांक ही फोट सांगनाकाय तो स्वर्गार गेलो मग स्वर्गार फकत सांत वयताय ती सांत आसली सांतांगे जिवीत ती जियेलें संवसारांतू कितू अजापा मिलाग्रो केले तेणें सांत जावपाक ओ स्वर्गार वचपाक सांतां खबर सोड स्वर्गार गेलीं म्हणटाय तुमी जाल्यार तेणी कितू अजापा मिलाग्रो केल्याय कितू प्रवचन केलें दाखोवया युट्यूबाचेर हुंय आहाय ओर वेबसायट केली जाल्यार तेंगेली हुंय आहा वेबसायट
बेश्टी कितें कितें मुट्टाय तोंड आहा म्हणून सोतुले सोत नाक आहलोलीं फोकाणां फोट्यो लोकां पिशां काडपाचें म्हणना काय तो बरो आहलोलो हो बरो आहलोलो तो कितू बरो हो कितू बरो चोय तो कितू बरो हो तें कोता तें कोता कितू बरो तें बरें हें बरो जेजून बायबलाचें म्हणना तुमी म्हाका कित्याक बरो म्हणटा वाय डू यू कॉल मी गूड जेजून जेजूक एकल्यान म्हणलें गूड टिचर तेदोन जेजून विचारलें तूं म्हाका कित्याक बरो म्हणटा संवसाराक कोण बरो ना जेजून म्हणलो फकत म्हजो बाप बरो रोशनार बाप बरो आमचो तूं हो बरो तें बरें तो बरो हे बरो तो बरो म्हणना काय फाल्स बायबलाचेर आड वयताय तुमी कित्याक सगळ्यां भितर देंवचार आहाय पवित्र हें वायट वतमी आहाय देंवचारान बोल्लो आहाय तेका लागून जेजूक म्हणटा सगळ्यांक नाकार तुका तर पवित्र जावपा जावो सगळ्यांक नाकार तूं तर तेंगेलें उतर आयकूंक गेलो तुंय पडो होणात हें नेणारपण घेवन राव नाकाय तुमगे जिवीतूय पाड तुमगे जिवूय बेगीन वयतलो आनी पिशांच्या सुण्याचे भाशेन तुमी जिवितां भोगतलीं आनी पिशांच्या सुण्याचें मरण मोत्तलीं आनी इफेरनात इफेर्न म्हणटा पयस उरलें जिवितांतूय तुमी इफेर्न भोगता चोय तर आतां दर कातोलिकाक हें सारकें गरजेचें आतांचे आतां ब्रेक माराय यू टर्न माराय आनी हें सगळें सोड्याय आनी पवित्र कातोलीक जाय सारकें सोंपें दुसरें कातोलीक कोण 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 क्रिस्तांव कोण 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 कितें फायदो आहा चोय इंटरनेटाचेर मान चोय गुगलाचेर कितू भाशेन इगोजी आहाय त्यो कातोलीक न्ही त्यो दुसऱ्यो मुगे इगोजी रे तुगे इगोजी रे ते कितें नुस्त्या गरोवपा भोंवताय तेश कोण गोऱ्या लागत कामां चोयताय मुगे इगोजी आडयता तुगे इगोजी आडयता हें कोता तें कोता लोक मागीर डोनेशन दिवपा लागता तें काडटाय दुसरें ओडताय आनी तें कोडताय आनी म्हाजी एश कोण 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 तेंका म्हाजी चुये कितें कितें आहा तें जिवितां व्हडलें प्लेन आनी बोडी घेवन भोंवताय हें कितें करूंक तेणी दुसरें अजापा मिलावरी करून शिकयल्याय तेंगे प्रवचन आयकोण कोण पवित्र जाला कितकून जातलो ते चोर घातकी जेजून सांगिलां म्हज्या नांवान जायते येतलेत खोटे फोटे फोटींग प्रवादी येतलेत सगळीं बायबलांतून नांव काडलें आपल्या लायलें तो लोक नगरांतलो भायर सरून जेजूक मेळूंक आयलो तुमी जेजू तुमगेलें आयकना म्हणून तुमी दुसरें मेळों वयताय हिंगा लोक जेजू मेळों येयलो तुमी वेलां कडेन वयताय सायबिणी मेळों आनी गोंय आनी थिंगा दोंगरारी हुंचकोळे आनी एक सायबीण दिश्टी थिंगा मेळों वयताय देव मनशाच्या भितर आसपाक जाय जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्ना जेजून सांगिलां आपण तुमचेर पवित्र आत्मो धाडटलो आनी तो सदांच तुमचे भितर रावतलो ही वील ऑलवेज लिव इनसायड यू खंय रावतलो आमचे भितर आनीक हांव येवन आनीक म्हजो बापूय येवन तुमचे भितर आमचें घर बांदतले आनी देव हुंय आहा आमचे भितर आहा वेलांकडी आहा हिंगा आहा हुंय पाजुजेवाज थिंगा आहा ओ पिलार आहा ओल्ड गोवा आहा देव जोण्याक मनशाचे भितर आहा तर आमी हिंगा थिंगा देवा सोदून धांवताय कातोलीक जायन कातोलिकां ही देख आमी दुसऱ्यां दिताय कातोलीक धरून जेजू येसो आमी दुसऱ्यां दाखयता वचोय आखो माद्रासाचो लोक चोयता गोंयची लायण्यो हितू लूट पडटा रावपा रूम ना आनीक हुंय बसोन जेवपा लुगार ना हें चोयन लोक सारको कातोलिकां म्हणटा आसतलो हिंगा हो धरून हो हिंगा कितें करून येयलें कोणा पांय पडों येयलें हिंगा जेजू तो देव जाल्यार ती हिंग कितें आयलें तेंगेलो देव जेजू जेजू म्हणटा हिंगा माद्रास वेलांकणी कितें आयलें तीं वेलांकणी देव तुमी सायबिणी मेळोंक वयताय ती सायबिणी कोण तुमगेले घरांत माय पाय भुरग्यांक बायले घोवाक तुमी रेस्पेद मान दिनाय आनी तुमी सायबिणी मेळोंक वयताय तुमी लोकांय नागयताय चोत्ताय फोंडां उडयताय लोकां जीव घेताय लोकां जीत माताय थिंग सायबिणी मेळोंक वयताय हें कितें देवा दोळ्यांत पान बांदूंक सोदताय तो लोक नगरांतलो भायर सोडून जेजूक मेळूंक आयलो आनी गोंयकाराज देवाक सोडून कोणा मेळोन धांवताय तो चोय हुर्साको खेस्तातल्यान लुड्यो मायणा हुर्साको हांव देखून गेला हांव देखून वयतालो वर्सांस गोंयांतल्यार आनी मागीर आनी बांबोले हुर्साको आतले आयले पोळ गायले मागीर हुंय बाराडे हुर्साको गेले थिंगा आतले आयले आसतल्यो घोडी दवरतूं पूण आसूं कितें जालें तें जालें आनी आनी कोतलीं कितें आतां देवान म्हळें आमी तुका आपण तुका बक्षिलीं देवान सगळ्यांक बक्षिलीं पुरो आतां तरी दोळे उगडे आमचे पुरो केलें तें पुरो हें सगळें बंद जावपा जाय ह्यो वात्यो फुलां पोळ आनीक
सारकें टोटल बंद जावपाचें क्रिस्तांवां गेलें आनी कितें पांय दिताय आनी कितें मेणां हात दिताय आनी कितें मेणां काळीज दिताय आनी कितें ह्यो काळजा बॅटरी देखूंक आयलो लोक मोन गेलो तूं कितें घाल कुडीक कूड कितली सांबाळून तयार कर पूण देंवचार तुका जित माता बेगीन जोडलोले हाच्या पावलो न्हय आनीक भुरगीं जालोलीं भुरग्यांगे फुडार चोवपा पावलो न्हय वो येसोली पाळी आतां गोंयच्या कातोलिकांची येयल्या तो लोक नगरांतलो भायर सरून जेजूक मेळूंक आयलो तर आतां लोक इतलो संवसारांत दुयेंत आहा गोंयां नदर मारे संवसारा सोडय मार जोक गोंयां कातोलिकांय तेंची गोंयची नदर मारे चोया लोक केसो पिडयेंत दुयेंसां हितून वर्सां वर्स मलेरिया जाता वर्सां वर्स डेंगू जाता वर्सां वर्स आनीक कितें केसो दुयेंस जाताय आनीक कोण फॉर्मेलीन म्हूण खायले म्हणटा कॅन्सर जाताय आनी गोंयांक कितू दुयेंसां आहाय तीं चोय तर हीं आतां दुयेंसां लोक बरो करूंक आशेता रावता पूण कोण तेंच्या आदारा पावतलो लोक सगळो हिंगा थिंगा देवा सोदूं धांवता पूण हे सामारीक कारण बायल जायन आमी कितू लोकांक आदार कोतलीं सामारीक कारण बायले भाशेन आमकां जेजू मेळ्ळा हांव जेजूचे उद्देशी हांव पवित्र जाला आनीक हांव जेजू म्हजे भितर आहा येयाय हांव तुमकां जेजू दिता हो जावन आसा जेजूचो संदेश ही जावन आसा पद्दती तुमी हे पद्दतीन तुमी आतांचे मांडून गेल्यार तुमी आतांचे आतां तुमी जेजूचे भाशेन जाताय तुमची दुयेंसां नोपयत जाताय तुमचें वायट वयता गोऱ्याब्यांतलें तुमच्या घराब्याचो शिराप आहा म्हणटा तो वयता तुमी पळय कितें घेवन बसलो आहाय तें सगळें वयता थँक्यू होली स्पिरीट हिंगा बंद करया फाल्यां कंटिन्यू करचें आमेन रोजार करया वळ 31 इतल्या म्हणसर शीस ताचे कोळे मागताले 27 त्याच वेळार जेजूचे शीस थंय पावले आनीक एके बायले लागीं जेजू उलयता म्हूण तांकां अजाप दिसलें पूण तिचें तुका कितें जाय वो तिचे कोळे तूं कित्याक उलयताय अशें कोणाचें विचारलें ना तेन्ना ती बायल उदकाचो कोळसो तुयंचे सांडून नगरांत गेली आनीक लोकांक म्हणूंक लागली हांवें केलां तितलें कोणें एकल्यान म्हाका सांगलां येयात आनीक पळयात होच क्रिस्त काय तो लोक नगरांत भायर सरून जेजूक मेळूंक गेलो 31 इतल्या म्हणसर शीस जेजूचे कोडे मागताले राबाय जेव आतां पूण जेजून तांकां म्हणलें म्हाका जें काण जेवण आसा ताची तुमकां वळख ना देखून शीस एकामेकाक म्हणूंक लागले ताका कोणें जेवूंक हाडून दिलां काय जेजून तांकां म्हणलें जाणें म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक आनीक ताचें काम सोंपाडूंक हेंच म्हजें काण जेवण 4 म्हयने उपरांत लुवणी अशी तुमचे मोदें म्हणणी आसा न्हय हांव तुमकां सांगतां तुमचे दोळे उखलून पळयात शेतां जालीं धोवीं लुंवची जालीं लुंवतात तीं आपली मजुरी घेतात आनीक सासणीक जिविताक पीक एकठांय करतात आनीक अशें वोंपी आनीक लुंवपी बरोबर संतोसतात हांगा ही म्हणणी लागता एकलो वोंपता दुसरो लुंवता जे शेताचे कोश्ट तुमी काडूंक नात त्या शेतांत तुमकां हांवें लुंवक धाडल्यात दुसऱ्यांनी ताचे कोश्ट काडल्यात आनीक ताच्या कोश्टांच्या फळांत तुमकां भाग मेळ्ळा हांवें केलां तितलें जेजून म्हाका सांगलां अशी ते बायलेन गोवाय दिली देखून त्या नगरांतल्या पुष्कळ सामारिकारांनी जेजूचेर बावाट दवरलो देखून सामारिकारां जेजूशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण तांणी जेजू कडेन मागलें आनीक थंय जेजू 2 दीस रावलो 31 जेजू हिंगा म्हणटा म्हाका जें खाण जेवण आसा ताची तुमकां वळख ना जाणें म्हाका पाठयला ताजी खुशी करूंक आनीक ताचें काम सोंपाडूंक हेंच म्हजें खाण जेवण तर जेजू आमकां हिंगा सांगपाक सोदिता की जाणें म्हाका पाठयला ताजी खुशी करूंक आनीक ताचें काम
सोंपाडूंक म्हळ्यार तेगेलें काम सोंपोवपाक, शांती पावोवपाक, सुफळ करपाक, हेंच म्हजें काण जेवण. तर जेजून 32 म्हणलें की म्हाका काण जेवण आसा ताची तुमकां वळख ना. मागीर जेचो हिंगा 34 आमकां आन्सर मेळटा. जाणें म्हाका पाठयला ताजी कुशी करूंक आनीक ताचें काम सोंपाडूंक हेंच म्हजें काण जेवण. तुमकां केहली हें जाता, आडकूड जाता कितें एक वेर समजोंक जाल्यार तो तुमी वेर्स पळय तुमी सोजमणी काडूंक सोदताय, तो वेर्स ताज्या वयर आनीक ताज्या उपरांत बरें कितें जातलें आख्खो तो तुवें चॅप्टर वाचिलो जाल्यार तें बेस्ट. तुमी आख्खे चॅप्टराचेर तर तुमी सोजमणी घेयली, तेजेर तर तुमी अभ्यास केलो, तेन्ना तुगेलो आन्सर तितून आसता. हिंगाय तशें जालें तेंचोय. म्हाका जें काण जेवण आसा ताची तुमकां वळख ना. मागीर हांव सोकला गेलो 34 जाणें म्हाका पाठयला ताजी कुशी करूंक आनीक ताचें काम सोंपाडूंक हेंच म्हजें काण जेवण. असो आन्सर सारको आहा. क्वेश्चन 32 आहा आनी आन्सर जेजून आपणें दिला 34. तर हांव चिंतालो कितें उलोवपाचें आतां. म्हाका काण जेवण आसा ताची तुमकां वळख ना. तर हिंगा म्हाका कांय समजना जालें. तर म्हाका एक भास जाली की मुखार वच. तो 34 आशिल्लो तेन्ना हिंगा कळोन येता की ही पळय जेजून पळय क्वेश्चन घायला ताजो आन्सर असो हिंगा आहा. बायबलांत सगळें आन्सर आहाय. जो मनीस बायबलाचे क्वेश्चन विचारता तो मनीस देंवसरा गेलो. तो आमगेलो टायम पेड्ड्यार करपा येता. जो मनीस पळय बायबलाचेर आतां मुगेले इतुले यूट्यूब व्हिडिओ आहाय. 6 म्हयने 7 म्हयने 200 इंग्लिशीन आसतले धर तूं. तर सगळे हिंगा जाबा बायबलाचेर आहाय आनी तेय हांवें बरे भाशेन सुडोवन सांगले. आमी अभ्यास केला तेजेर. आनी कोणूय कितेंच प्रश्न जर तुका घेवन येयलो जाल्यार तुमकां कळ्ळो तो तुमगेलो सुसेग पेड्ड्यार करपा आयला. तुमी पवित्र कातोलीक नाय जाल्यार देखून तेंक पवित्र कातोलीक नाय तेंका देखून हांव सांगता. तुमचे देखून कान भरूं येतले तुमी आजून पवित्र कातोलीक जालो नाय म्हूण तूं. हो पयलीं तुमकां जायतो लोक क्वेश्चन घेवन येयलो. गोळे तुमी इश्टांनी ओर शेजऱ्यांनी मेळोन बसोन भासाभास केली आसतली आनीक तुमकां तेजो गोळी प्रश्नाचो जाप मेळोना आसतलो. जर तर कोणो मनीस तुकोडे प्रश्न विचारता तुका कळ्ळो तो तुगेलो टायम पेड्ड्यार करूं येयला. तेणें बायबल स्टडी केलो ना पूण तो तुजी तकली हावपा येयला. बायबलाचेर सगळें बरयलो आहा. तेका तर इतुली तर उमशीक आसलोली, तेका तर इतुलो तो देवाचो जेजूचो मोग आसलोलो जाल्यार तो बायबल स्टडी करपाचो. लोकांनी बायबल कोर्स देखून केले. बायबलाचे कोर्स आहाय. सर्टिफिकेट आहा, डिप्लोमा आहा, ते कितू तो लांब आहा तेजे प्रमाणे ते भाशेन ते तुका दिताय पेपर तूं शिकिल्लो म्हणटच. तर हे भाशेन आमी बायबलाचो अभ्यास करपाक जायो, बायबल स्टडी करपा जाय. तेन्ना आमकां तें आमगेलें काळजां रिगोवन आमी तें मानून घेतरीच आमकां पवित्र आत्मो आमगेले वायट जिविताचेर न्हवसोरूंक आमकां आदार करता. आनीक तुमी तर पयले पाटी फर्स्ट टायम तर मुगे चॅनलाचेर येयलें जाल्यार बेस्ट म्हणटा तें काबा जात्री मुगेले डिस्क्रिप्शन वसाय आनीक 5-10 मिनटांनी तुमी पवित्र कातोलीक जाय. जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो आनीक तूं अभ्यासाक बसतलो मुगेलें प्रिचींग 24 वरां घालून दवरतलो तेन्ना पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो. हें प्रवचन तुवें बरोवन तुवें युट्यूबाचेर अपलोड करून व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करून अपलोड करपाक. तर ही पद्दत आहा दर एक कातोलिकाक पवित्र जावपाक. आनी जेन्ना तूं पवित्र जातलो तेन्नाच तुका सगलो तुगेलो प्रश्नाचो जाप मेळटलो. तर तुकोडे कोण प्रश्न जाता तेका मुगेले चॅनलाचें नांव दियाय. सांगाय तेका हे चॅनलाचे होच व्हिडिओ आयक आनी सगळे व्हिडिओ हांव सांगता की तुमी डिस्क्रिप्शन आसा 5-10 मिनटांनी पवित्र जाय. तुमगेली सगळीं प्रॉब्लेमां तुमगेले आन्सर सगळे सॉल्व काबार. जेन्ना तूं पवित्र जातलो तुका आनी क्वेश्चन ना. तुवें दुसऱ्यांक शिकोवपा जाय. जो मनीस तुका क्वेश्चन घेवन येता तेका सांगाय बाबा तुका क्वेश्चन आहा मरे, तुका पवित्र कातोलीक जावपाक घोडटा जाल्यार चोय चोळ होच डिस्क्रिप्शन ना जाल्यार तुगे क्वेश्चन आनीक तूं लाग वाटेक पतली गली से निकल जा. हे मनीस टायम वेस्ट करपाचें.
आतां हे बायलेन जेजू कडेन क्वेशन विचारलें, तुकोडे शिदी ना, बिंदूल ना, कोळसो ना, तुकोडे राजू ना, तुकोडे किडी ना, म्हळ्यार हें घाताय तिचे बांयक पडे व्हील अशें घाताय ती ना, तूं उदक कितको काडटलो, खुंयचें उदक दितलो म्हाका? बायलेन जेजूका प्रश्न केलो. जेजून तो आन्सर केलो. सगळ्या प्रश्नाचो आन्सर बायबलाची आहा. आनीक तूं तरी बायबलाचे भायर तरी हितूले तूं म्हणटा आपल्यागे प्रश्नाचो बायबलाचे जाबाब ना, जाल्यार तूं फाल्स आहा. तूं कातोलीक न्ही ना म्हूण तुका कातोलीक जावपाकूय तुका हुस्को ना, कित्याक सगळे प्रश्न बायबलाचे आन्सर केलो आहाय. जाणें म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक आनीक ताचें काम सोंपाडूंक हेंच म्हजें काण जेवण. तर जेजू म्हणटा, आमी फकत कातोलिकांनी आमचें येत बोरें पोट म्हणटाय आमी, येत बो आसतलें. अशें करून येत केल्यार येत बो आसतलें पोट. तर येत बोरें पोट आमी म्हणटाय भरूंक आमी आमगेलें जिवीत झरोवन मोत्ताय. माय पाय भुरग्यां सांगताय, हांवें हितू कोश्ट केलें, हांवें हितू नायट काम केल्यो, मुगे डॅडी देखून सांगतालो हांवें 2-3 नायटो थांबनासतना काम केलें. हे सगलो लोक अशें करून आपल्यागे भुरग्यांक सांगता आमी कितू कोश्ट काडले ते. हें येत बोरें पोट भरूंक. पूण जेजू कितें सांगता? जेजूगे आन्सर बोलतो आहा असो जेय म्हणल्यार. जेजू म्हणटा, ताचें काम सोंपाडूंक हेंच म्हजें काण जेवण. तर आमगेले तकली, आमगेलें मन, आमगेलो सिंतीद, आमगेलें काळीज खूंय आसपा जायें? सर्गीच्या बापाची खुशी करूंक आनीक ताचें सर्गीच्या बापाचें काम सोंपाडूंक. कितको आमी सर्गीच्या बापाचें काम सोंपाडलीं, जेजून केलें तेंचें आमी करपाचें. कितको आमी सर्गीच्या बापाची, आमच्या रोजणार बापाची आमी खुशी कोतलीं, जेजून केलें तें आमी करपाचें. आनीक जेजून म्हणलां, म्हजे उद्देशी म्हजे वरवीं बापाक महिमा मेळटा. तूं फकत जेजूचे भाशेन जालोच जाल्यार बापाक महिमा मेळटली. तुवें प्रवचन करपा जाय, तुवें दुसऱ्यांक शिकोवपा जाय, तुवें हात दोन बरें करपा जाय, तुवें ऑर फोनाचेर बरें कर, कितें कर, भुतां आहाय फोनाचेर काड, ना वचोन काड घरा कडेन, कितें कर. पूण हे धोंगिया भाशेन वचोन पयशे घेवन लोकांगे पत्तू न्हयनाका. आपण तुजी पाड बासत मागिली म्हणून तुका कांय मेळपा ना, फकाणां. आपण तुजी पासत मागिलें, तुका मागण्या दोतलो, आनीक हें कोन्न तूं घाराको लोकांगे वचोन तुमी नाटकां पड कोताय, हीं फकाणां सगलीं. जेजून असो हिंगा मेथड दाखयला, मेथड प्रॅक्टिकल करपा मेथड सिस्टम आसतात. ताची खोशी करूंक आनीक ताचें काम सोंपाडूंक. हें कोण आमगे दवरे कातोलिका गेलें काम. कितें करपाकूच? बापाची खोशी करूंक आनीक बापाचें काम सोंपाडूंक, म्हळ्यार शांती पावोवपाक. देवाचें काम म्हणल्यार कितें? दर एक मनशा कुळाक, फकत कातोलिकाकू न्ही आं, पूण मुगेलें प्रिचींग फकत कातोलिकांक. कित्याक? आमकां आतां कातोलिकां पवित्र करपा जाय. जितलीं बेगीन कातोलीक पवित्र जाताय, जितलीं चड कातोलीक पवित्र जाताय, तितलींच आमकां दुसऱ्या प्रवचन करपाक आमकां सोंपें जातलें. कित्याक तांकां जीं कातोलीक नाय तांकां तर तुवें प्रवचन केलें, तांकां कातोलीक जावपाक आमगे हिंगा UK 1 वर्स लागता. एवरी इस्टराचे मिसाचे कातोलीक कोताय हिंगा UK. आतां इंदेची आनीक दुसरे गांवची एक गांव फास्ट जाता, हांव जाणा. एक गांव म्हयन्यान 2 म्हयन्यान देखून जाता, जेन्ना कोणा इंट्रोड्यूस कोता आनीक तेंगेलो म्हाजे पॅरीश आहा तो लोकल कॅथलीक पडे पॅरीश इगोज आहा ती, तेगे पाद्रीचेर डिपेंड आहा. तेगेली दोतोन घेवपाची आनी माद्री कॉन्वेंटांनी एकटें आसल्यार बरें पडटा, की माद्ऱ्यो थोकोस घेताय आनीक हें 1-2 म्हयन्यान भितरी हें कातोलीक जावपाचें एक गांवांत संदी आहा, ना न्ही. पूण UKक म्हाका स्वता मुगे पॅरिशा प्रमाणे म्हाका स्वता की 1 वर्स लागता हिंगा, वर्सा एकू पाट कोताय. पूण तुज्या प्रायवेट जाय जाल्यार दुसरी गांवांनी जाता. हिंगा UK म्हाका खबर ना, हिंगा तो बुकाचेर बरयलो आहा तशें कोताय ते. म्हाका दिसना हिंगा फास्ट कोतले अशें म्हणून. पूण आसूं, हें मातशें सिस्टम अशें टायम लागता. पूण कातोलिकांक कितें सगलें आमी साक्रामेंत घेयलो आहाय. आमी फकत आमगेलें जिवीत न्हवसोरपाचें, वायट केलां तेजी आमी दूख धरपाची आनीक आमी तेजेर पवित्र कातोलीक जाले आनीक हें प्रवचन फाट करून युट्यूबाचेर घालपा लागपाचें, इतलें. तर कातोलिकांक पवित्र जावपाक बरें सारकें सोंपें आनी फास्ट. तर जितलीं कातोलीक चड पवित्र जाताय तितली आमकां संदी आहा दुसऱ्या लोकांकूय जी देवाची पळय
देवाचो फुडें प्लान आहा, देवाचे फुडें काम आसा तें आमी शांती पावपाक सोंपाडूंक. तर जेजू म्हणटा हें खाण जेवणा फाटल्यानूच लागना काय. आनीकूय वेस आहा, हेट युअर फॅमिली सगळीं घोव बायल जावं कोणू जावं हेट कोरया म्हणटा जेजू. हें पोट भरपा तूं तेंच पोट भरपाक तूं रावनाका म्हणटा. म्हळ्यार हेजो मीन अर्थ कितें? तुमी सगळे सुवातेर सगळे वखदार आमी ही संदी मेळटा ते दोन आमी सोडून शिरीपणां आमी जेजूगेलो वावर करीत रावपाचें. हो तेजो अर्थ. उपाशी रावय म्हणना जेजू हिंगा. हें म्हजें काण जेवण. काण जेवण म्हळ्यार कितें? जे परी आमी दिसा 3 पाट जेयताय वा खाताय ते भाशेन आमगेलो होय एक सारको कायदो की बापाची खोशी करूंक आनी बापाचें काम शांती पावोवपाक. जे परी आमी जेयताय आनीक खाताय तितलेच वालोराचें देवाचें काम आमी करपाकूच जाय. तूं 1 दीस खायना 2 दीस खायना मेलो ओर धर तूं खायना म्हूण तूं मेलो. आमी कातोलिकान हें काम केलोलें ना. हें 34 आमकां सांगिल्लें तें. तर कातोलीक सगळीं मेलो हाय. आनी जेजू देवानूय तेंच सांगलोलें संवसार रचीत आसतना आदाम येवेक. तुमी हें रुखाचें फळ खायल्यार तुमी मरतलीं. मरतलीं म्हळ्यार कितें? सगळें पाड. मागीर तेजे उपरांत म्हाजी दुयेंसां मरण पेजपिडा त्रास कोश्ट काडून पडले मनशाक. मरतलीं म्हळ्यार हो तेजो संबंद. तर सगळीं मेलीं. कातोलिकां सगळीं मेलो हाय. जीं कोण पवित्र कातोलीक जायनाय तीं ओतम्यान मेलोलीं हाय. ओतम्यान म्हळ्यार सोल पवित्र आत्मो मनशाचो भायर सरोन वेता. बरयलो आहा बायबलाचेर जेनसिसा वचून जेन्ना आदाम येवेन फळ खायलें तेन्ना. आमकां आज ही संदी मेवल्या म्हजे वरवीं तुमकां आज पवित्र आत्मो सांगता. म्हाकाय दुसरे पवित्र कातोलिका मनशाच्या प्रिचराच्या उद्देशीं ब्रादराच्या उद्देशीं म्हाका ही संदी मेळ्ळी वो आयकोन आनीक तेगेलो प्रिचींग आनी टिचींग आयकोन म्हाकाय संदी मेळ्ळी आनीक हांवूय ते भाशेनूच पवित्र जालो. आतां म्हाका 6 म्हयने जाले. तर तुमकां आज पवित्र आत्मो ही संदी दिता पवित्र जावपाक. आनीक तुमी तर पवित्र जायना तुमचें निसणटोन सदांच. हेंच म्हजें काण जेवण. तर जे परी आमी आमगेले जिविताचे फुडें कायदे कोताय जेवपाचें खावपाचें फामिली पोसपाचें बरें आपणावपाचें बरें घेवपाचें काम करपाचें इस्कॉल शिकपाचें काजार जावपाचें सगळें पळय आमी काम कोताय तेज्या चड म्हत्वाचो म्हणटा जेजू. हेंच म्हजें काण जेवण. तेजें चड म्हत्वाचें पूण आसूं आमी तेजी बारबरी करया आतां. जी पडे आमकोडे पळय आतां संवसाराचो पळय थोकोस पळय आमी घेताय तेजी बारबो आमी तेंय काम करपाक जाय. आनी तें काम तुजे लागीं जातलें जेन्नाच तूं पवित्र कातोलीक जातलो. तूं कितेंय कोतलो संवसारांत जाल्यार तुका पवित्र कातोलीक जावपाकूच जाय. तेजे भायर आनीक कांय वाट ना. तूं पवित्र कातोलीक जायना तुगेलें सगळें जिवितांत वायट आज ना जाल्यार फाल्यां आज नहीं तो कल. तूं गोडे बळाचेर ताकतीचेर तूं जायत कोतलो मागीर शेवटा कितको मोत्तो तें चोयले तुमी घरांत नदर मारे पयस वचनाकाय. 35 4 म्हयन्या उपरांत लुवणी अशी तुमचे मोदें म्हणणी आसा न्हय. तर जेजू हिंगा आतां ही एक तेका आनीक एक ओपारी सांगोता हिचो हिंगा म्हणणी आसा न्हय. तुमचे दोळे उकलून पळयात. हांव तुमकां सांगता म्हणटा ना देव सांगोता आमकां चोय. जेजू सांगोता हांव तुमकां सांगोता आनी तुमी दोळे उगडून पळयात. आनीकूय जेजून दुसरे कडेन म्हणलो आहा दोळे आसून तुमी कुड्डी जातात कान आसून भेरी जातात. तर आमकां हें केदोणा दोळे उगडून पळयात म्हळ्यार कितें? जेन्ना तूं पवित्र जातलो तेन्ना तुजे भावार्थाचे दोळे उगडटले. पूण आमी कितें म्हणटाय भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवंक भोगूंक आमकां जागोय जेजू. तुमी तो न्हिदलो आहाय जाल्यार हो जेजूचो गुन्यांव न्ही. जेजूगेलें काम तुमकां जागोवपाचें न्ही. ही तुमकां सांगिल्लें जायते फाटीं कांतरां वर्सां बी कोण बरयलें तें पवित्र आत्म्यान घातलें. तर तेंचो अर्थ फाल्स आहा जायत्यांचो. तुमी तें मुट्टाय गारयताय आनी जेजू तुमकां जागयतलो. जेजू तुमगे सपनां येतलो. जेजू तुमगे बेडरुमांत तुमकां हालयतलो उठायतलो आनीक जाग करून तुमकां भावार्थाचे दोळे घातलो भितर ऑपरेशन करून.
हो तुमगेलो अर्थ जालो हा. आनी जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा देवाची खोशी आनी देवाचें काम सोंपाडूंक, काबार करपाक, शांती पावोवपाक. आनी हुर्साचे निमाणें उतरां जेजून तेंच म्हणलें सगळें सोंपाडलें, हाल तुमकां आयक येतोलें शुक्रारा. सगळें सोंपाडलें, जेजून सगळें शांती पावयली. पूण आमी आजून कितें म्हणटाय? भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवंक, तुका भोगूंक आमकां जागोय जेजू. तुमी तर मेंगी जालो हाय, तुमी तर न्हिदलो हाय, जागोय म्हणटाय तो आतां तो तुमी अर्थ कितें करून घेताय म्हाका खबर ना. न्हिदेंतू जागोय ओर तकली भेरयल्या थिंतू जागोय ओर संवसारांत आशे लागलें ती आस तुमगे बंद करपा जेजू सांगोता मुगे आस ती बंद करी. तें जेजूच्या हातांत कांय ना. जेजू नोचोय कॅटलॉग तुगे जिवीत तूं मनीस मरे हो चोय कॅटलॉग आहा तुगे जिविताचो. तुमी जनवारां ना. तुमी मनशां जायन आपल्या जागोय म्हणटाय. जागो कोण जागयतलो? तुवें जेजू जागोय म्हळ्यार जेजून जागयतलो ना. जेजून सांगिल्ल्या संवसारांत सगळ्यां परस व्हड प्रॉफेट जावन आसा प्रॉफेट सांजुआंव. तेजी आमी सारकी बेजत्ती तेजी बेपरवा तेका सारको आमीक माथ्यां सारको तेका हें बुडयन काडला चिकला मातयेंत सांजुआंव आमी. पीन बेबदी काय कोण हो संजावां मनयताय गोंयांत. हो बंद जावपाचो. ह्या वर्सा संजाव जावपा शिरपणा गोंयांत. जेजू म्हणटा संजाव सांजुआं जावन आसा सगळ्यां परस व्हडलो प्रॉफेट. आनी आमी कितें कोताय? आमी सगळ्यां परस चड बेबदिकाय ह्या दिसा कोताय संजुआं. चोयाय तुमी. कोण व्हिडिओ काडटाय, कोण कांतर काडटाय, कोण आनी कितें म्हणटाय फेमस कांतार, हें कोण आनी कितें पीड घेवन भोंवताय हें म्हणटाय बेश्ट सारकें संजाव फेस्त सदांच येवपा जाय. वर्साक 3 पाडे येवपा जाय वा कितू पाडे येवपा जाय म्हाका खबर ना. संजुआचें नांव आमी पेड्ड्यार केलां. बायबलाचें बरयलें तें दिश्टपणां. तेका लागून जेजून हें सांगिल्लीं दोळे उखलून पळयात. कातोलिकां दोळे आसून कुड्डी जाल्यांत. बायबलाचें सारकें साप बरयलो आहा मारे चोय गुगलाचेर. जॉन इज द ग्रेटेस्ट प्रॉफेट एमॉंग ऑल. तुमगे डिग्रियो आनी शिकोवण आनी की कामां आनी पयशे घरां मोटरां सगळीं मिटा मारे. हें पिशाचें सुण्याचें जिवीत जिवपाचें तुमगेलें बंद जातलें जेन्ना तुमी पवित्र कातोलीक जातलीं. सगळें बरेंपण येतलें तुमच्या जिवितांत. तुमकां तर ह्यो एक वळी कोणना जाल्यार कितें फायदो तुमचो? कांय फायदो ना. मोनजाती परस पास्ट जिवीत तो मनीस जियेता. चोय मोनजात वाडोता चोडोता पूण मनीस कितें म्हणटा? सेम सेक्स मॅरेज वाडटलीं आनी चडटलीं कितें कोन्न? मोनजाती परस पाड जाला मनशागे चिंतप. हांव तुमकां सांगता तुमचे दोळे उखलून पळयात. सगळें सोड्याय बंद कराय यू-टर्न मारया. आतांचे आतां पवित्र कातोलीक जायत. तेन्ना तुमचे दोळे उगडटलेत. दोळे उखलून पळयात. दोळे उगडटले आनी मागीर तेन्ना तुमी पोवपा पावतलीं. पोवपा पावतलीं म्हळ्यार तुमी जेजूचेर आनी हेजेर तेजेर तुमी दोळे उगडे म्हूण सांगो भोंवनाकाय. तें दर एक मनशाच्या हातींत जेजून जिवीत मनशाच्या हातींत दिलां तुजी. तुगेले जिविताची चाये तुज्या हातीं आहा. आमी भुरगे म्हूण 21st बर्थडे म्हूण मनयताय जायतो गोंयकार लोक तुज्या युट्यूबाचेर कितू गायलें. त्या भुरग्यांचें निसणटोन आनी तेंगे माय पायचें तेंचे गोऱ्याबांचें निसणटोन जीं पडे बर्थडे मनयल्याय आनी आतां पवित्र कातोलीक जावपा नाय तेंचें सारकें निसणटोन सगळ्यांचें. तेणी आतां ते यूट्यूब काडपाचे व्हिडिओ गायले तितले. आनीक आतां पवित्र जावपाचें कातोलिकां. ना जाल्यार सारकें निसणटोन हेरांचें म्हणून जाताय तेंचें जातलें तें आनी सांगपाक गरज ना. पूण हितू तुमी हाटी लागलो हाय संवसारा आशेच्या जाल्यार तुमकां आनी पोत्तून येवपा बरो प्रॉब्लेम आहा तें बरें व्हडलें. हितू तुमी संवसारा आशेक नांवाक व्हडविकायेक व्हडपणाक तर तुमी हितू तरी तुमी तरी घांसमालो आहा मोठो हो तो सोडून बरो आगवड तो. तेका लागून तुमकां सदां जागयता हें सगळें काडया युट्यूबा वयल्यान तुमचें निसणटोन. ही चावी म्हणटाय तुमी जिविताची. केदोना 21 वर्स जातरी भुरगीं. आनी पयलीं कितें पयलीं मोनजात्यो. भुरगें जे दिसा कुसव्यांत रचोता ते दिसा भुरगें पवित्र वाडोंक जाय. कुसव्यां आसाना? ना चोयले तुमी कितू लोकांगे भुरगीं चुयाय. हॉस्पिटलान वयता तेदोन चुयाय, ना जाल्यार इंटरनेटाचेर चुयाय, ना जाल्यार संस्था जाल्या हितुल्यो हे कोण हिंग यूकेन कितल्यो संस्था आहाय कोणा चोवपाकूय हेका. इस्कॉल देखून आहाय. गोंयांत आतां इस्कॉल घायल्या दिसत म्हाका. फिजिकली रिटार्ड ओ डावन सिंड्रोम आनी कितें हीं कोण चोलपा जायनाय पांगळीं आनीक थोंटीं आनी तें सगलीं भुरगीं जल्मताय तीं रचताय तीं तेंकाय आतां इस्कॉलां सवलत्यो दिल्याय. हिंगा बसीचेर देखून वचपा यूकेकू बस थांबोल म्हणटच तेंगेलें पळे तेंगेलें हें आहा
चेअर आहा पळय हेजे बॅटरीचे ओर लोकोवपाचें कोण लोकोवन घेवन येता थोडो लोक कोण लोकोवन घेवन येताय म्हणटा मॅन्युअल बेश्टेलें तें बसीचेर चडोवपा देखून सारकें हें फुटपाथी लागोता बस सारकी आनी एक रॅम्प आहा तो रॅम्प सारको फुटपाथचेर देंवतात आनी मागीर तुगे बट्टना बॅटरी ऑपरेटेड जाल्यार तुगे चेअरूच तें घेवन वच तूं रिमोट बॅटरीचे हेजे ऑपरेट करून आनी सारकें बसीन वचपाक तुज्यान जाता तें चेअर घेवन हे भाशेन हिंगा UK सवलत दवरलो आहा गव्हर्मेंटान कोणाको चलोवंक जायना पांय मोडला ती देखून चेअर घेवन भोंवताय आनी गाडयान तुज्या कोणा लोकन घेवन येवपा जाता अशें करून सारकें बसीन तुज्यान भोंवपा जाता सारकें आनी सुपर मार्केटान देखून ही चेअरां दवरलेलीं आहाय तेणी ओन दवरलो आहाय तुवें तर हाडलो ना जाल्यार तुज्यान तें चेअर उजार करपा जाता सुपर मार्केटांनी व्हडल्या तर अशें करून हिंगा UK जायत्यो सवलत्यो ह्या लोकांक दवरल्याय तर हो लोक हें जावपा कारण कितें तुमी 21st बर्थडे जातरी तुमी भुरग्यांक सांगता आयज सान तुगे संवसाराची जिम्मेदारी ओर तुगे संवसाराची आयज सान संवसार तुवें तुज्या हातीन चलोवपाचो ही तुजी चाय संवसाराची आनी तेज्या पयलीं कितें 21 वर्स जावं पर्यंत कितें मनजात्यो जनवारां हें सारकें देंवसरान गोंयच्या कातोलिकांक काबार केलें वळ 36 लुंतात ती आपली मजुरी घेतात आनीक सासनीक जिविताक पीक एकठांय करतात आनीक वशे वंपी आनीक लोंपी बराबर सोंतोसतात तर आमकां जेजून कितें सांगता दोगोय बरोबर सोंतोसतात सोंतोजाच्या उल्हासांनी सगळीं समोरून या आमी दिसो कोशेचो तर सोंतोज मनशाक केदो मेळटलो तुमी बेश्टी कांतर मोडली ही गायनां तुमी बेश्टी मोडली पवित्र नासतना त्या गायनाचो कांय इफेक्ट कातोलिकांक जायना जरूर तर ती गायनाच्या जेल्याचेर आहाय जे पोरी पवित्र पुस्तकाचें पळय पवित्र पुस्तक आहा तें तूं कुरपेन आचना जाल्यार तुका तेजो कांय इफेक्ट जायना 30 आनीक 4 पाटी 30 वयर एक बायलेन पवित्र पुस्तक आचिल्लें सारकें म्हणचें तुमी चिंत्याय व्हडली ते कितें 100 वर्स जालो नाय आसतली मिडल एज तर तरूय पूण ते बायले कॅन्सर जालें कित्याक आतां ती पवित्र जावन कॅन्सरांतली भायर सरली तर पवित्र जावपाचें गरजेचें तूं पवित्र पुस्तकाच नाजाल्यार गायना म्हूण सोंतोजाच्या उल्हासांनी सगळीं समोरून या आमी तर सोंतोजाचो उल्हास तुका संतोश केदो मेळटा जिवितांत बेश्टे कातोलिकांक संतोश मेळटा हें कांतार फेस्तां घेताय चडशें ना काजरां घेताय आसतलें पूण आसूं दवर तूं कसलेय समोर रोमणें घेताय हेका फंक्शनां घेताय तर हें फंक्शन हें आमी कांतार घेताय सगळीं म्हणटाय फंक्शन संतोजाच्या उल्हासांनी आमी सगळीं समोरून आमी म्हणटाय फंक्शन उमेदीन गणगणान आमी फंक्शन उडोवया पूण हो संतोश पळय पयलो पड म्हणटाय तो केसोलो तूं बरें हांगा घायलें सूट बूट मारलें नेये सूट शिवलें कास फीस मान तूं गेलो बरी ड्रेस घेयली हजारांची 10,000 20,000 ड्रेस घेयली घायली हो संतोष म्हाका पयल्यान दिसतालें हो संतोष बरें मोच पॉलिश मारलें बरें गेलो टाय मारलो टाय पिन बरी लायली सगळें केलें आनीक हो मुगेलो संतोष आनीक हांव हें कांतार उमेदीन म्हणटा संतोषाच्या उल्हासांनी सगळीं समोर उमी आमी हो आमगेलो गोंयचो कातोलिकांगेलो संतोश जाला कितें केसलो बायलो देखावो तर हो संतोष हिंगा सोर जाता लुंतात ती आपली मजुरी घेतात आनीक सासनीक जिविताक पीक एकठांय करतात आनीक अशें वंपी आनीक लुंपी बरोबर सोंतोसतात आतां वोंपप आनीक लुंवप म्हळ्यार कितें आमी जाणाय सगळीं आमी गोंयकारां कोश्टी वावराळी सगळ्यांनी हांवें देखून शेतान वचोन जोत म्हणून हांवें घायलो ना आमगे जोत नासलोलें पूण अर्दांगे जोत आहा आमी दिवडे आनीक मेरो आनीक हेर सगळे शेतांत आमी जेन्ना रोयताले भुरगे आसले ते दोन आमी कोताले काम शेतांत गोंयकार चडशे आमगे वाड्यार बी चडशे भुरगे आपआपलीं शेतां रोयतालीं कितें ना कितें हातबळ घातालीं शेतां तर हें आमकां चडशें मिडल एजी गोंयकारां आमकां खबर आहा पूण आतांचे 18-20 वर्सां भुरग्यांक ही खबर आसपाना दवरता आनी तेंच्या ल्हान आहाय तेका हें वोंपप आनीक लुंवप म्हळ्यार कितें तें आनीक
वोंपप आनी लुवप म्हळ्यार कितें बी घाताय आमी बी आहल्यार वोंपणी जाता आनी मागीर तें आमी थांब मागीर भात आमी पिकोल म्हणटा आमी मागीर निवताय लुवपी तर आमकां हें जाणा जावपाक सारकें गरजेचें आमी बायबल फाटा फाट कोन्न वाचिलो आनीक म्हणलें आमी जिवितां एक पाट बायबल वाचिलो मुगेलें जिवितांतलें कार्य काबार जालें आतां हांव मेल जाल्यार स्वर्गार वयतलो नाजाल्यार मोत तेदो स्वर्गार वयतलो कितें जावं पूण हांवें बायबल एक पाट वाचिलो म्हणटच हांव मुगेलो वाटेन हांव क्लियर रावलो की कोणें मोकोडे विचारल्यार म्हाका म्हजें सांगपा जाता हांव एक कातोलीक जल्मा सावन आनीक हांवें बायबल वाचिला जालें तर आचिला जाल्यार हो संतोजाचो मिनींग कितें हिंगा संतोज म्हणटाय तो बरोबर संतोजतात तो संतोजाचें मिनींग काडया आमी संतोज म्हळ्यार हिंगा इंग्लिशीन म्हाका मेळटा ग्लॅड NIV न्यू इंटरनॅशनल वर्जन तेजी इंग्लीश सारकी बरी आहा इंटरनॅशनल सगळ्या लोकांक सजमता इंग्लिशीनूय घेता तुमकां कोडपाक NIV म्हळ्यार कितू सोंपी तें बरें सगळ्यांक आसप्यांक सजमता सोंपेपणी इवन नाव द वन हू रिप्स ड्रॉस अ वेज and harvests a crop for eternal life, so that the sower and the reaper may be glad together. वोंपी आनी लुवपी बरोबर संतोसतात जे मेरेन आमी हो बायबल स्टडी पवित्र आत्म्याच्या सांगातान म्हळ्यार कितें जेन्ना तूं हे रितीर आयकोता हांवूय हेचे भाशेन रितीर आयकोन हांवूय पवित्र जालो म्हाका आतां फकत 7 म्हयने जाले पवित्र जाले जाल्यार 7 वर्सां हांवें तोजवीज केली बायबल शिकपाक रितीर वचोन कितें जावं दवर तूं पूण युट्यूबाचेर विडियो चोवन हेचे तेंचे सगळे विडियो हांवें जायती तोजवीज केली पूण 7 वर्सांच्या उपरांत म्हाका आतां पवित्र जाल्यार फकत 7 म्हयने जाले तर तुमी तर आतां ह्या चॅनलाचेर तर विडियो तुमकां फर्स्ट टायम मेळ्ळा जाल्यार आतां हो विडियो काबार डिस्क्रिप्शन वसाय आनीक 5-10 मिनटं पुरो तुका पवित्र जावपाक कुर्से वयली उठ नाकाय अशें वोंपी आनीक लुवपी बरोबर संतोसतात आतां हो पवित्र आत्मो तुमकां सांगता ह्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान हो पवित्र आत्मो तुमकां दाखोवन दितलो तुमच्यो चुकी तुमकां वळखून दितलो आनीक त्यो चुकी तुमी वळखून घेयल्यो म्हणटच आनी हो 24 वरां तुवें हो प्रोग्राम आयकलो म्हणटच मागीर तुमी बरोयाय आनीक फाल्यां आयज गरज नाका फाल्यां हांव मुगे दिसाचे आयचो दिसाचो विशय हांव घेवन बसना मुगेलें हें सोदना प्रवचन मुगेलो बायबल हांवें हें घेयला आतां की लायणीन वचपाचें तर केदना खंयच्या दिसा खंयचो तुमी मुगे विडियो घेवन लायणीन गेले आयज तर तुमकां मेळ्ळा जाल्यार आयज लायणीन वसाय नो प्रॉब्लेम आयज जायना जाल्यार हाल कंटिन्यू हालसां स्टार्ट कोराय एक दिसा फाटी गायलो मग कांय प्रॉब्लेम ना पूण घाल्याय तें तर तूं केलें जाल्यार तूं पवित्र कातोलीक आनीक तूं दुसऱ्याचेर हात दवरून बरो कोत्तलो हें मुगे सगळे विडियो आहा मुगे डिस्क्रिप्शनाक गेले म्हणटा कोट्टो तुमकां कितें करपा तें त्यो वजापा मिलाग्रो तुमकोडे सारको सोंपेपणी जातली जे पर्यंत जेजून आमकां भास दिल्या की आमकां फॉर्मायलें म्हणलां तुमी वचात म्हज्या नांवान सगळें करात हांवें केलें तें जेजून केलें तें तर आमकां ही सारकी गरजेची शिडकावणी आनीक म्हजें मागणें तुमकां आतांचे आतां पवित्र जाय आनीक जेन्ना तूं पवित्र जाता तेन्ना तुजे भितर पवित्र आत्मो आसता बाप आसता आनी पूत आसता आनीक तेन्ना तुका दर एका उतराची सोजमणी तुका मेळटा 6 म्हयने देखून हें मुगेलें घाल्याय नाजाल्यार 1 वर्स घाल्याय प्रॉब्लेम ना जेन्ना तुगेलो सोल देवाचे जाणवायन वाडत वयतलो तेन्ना तुका मागीर खुद तुका करपाक मेळटलें कित्याक सारकें गरजेचें आमी लोकांक फाल्स शिकोवपाक शिरी पडना तेका लागून हांव तुमकां कितें म्हणटा हें मुगलेच घे सेम उतर घाल्याय दुसऱ्यां गेले हे विडियो हिंगा थिंगा एकठांय करून आण घानाकाय तुमी लोकांक होणां उडयतलीं आनीक तुमचें निसवणटोन जातलें लोक ते तुमी पड कितें फाल सांगतलीं त्या मुडीत रावतलीं लोकांक कांय बरें जावपाना एक बायलेन आपल्यागे घोव सुदरोंक जाय म्हूण 2 वर्सां एक लायण म्हणली ती लायण पोन्ने कोरारांतली आसलोली म्हणल्यार जेजू कोतलो एक दीस देवा म्हज्या घोवाक बरो कर आनी अशें करून कितें लायण ती बरो कर आनी ना आमगेलें आतां कातोलिकांनी म्हणल्यार रचणार देवान सगळ्यांत एकू देव लागत तो पूण धर तूं कातोलीक भर जाल्यार
फाटली जोत सारकें येतोलें म्हळ्यारूय लायणीर येतलीं. आमकां देवा कोडे मागपाची गरजूच ना. जेजून मोची न्ही फुडें आमकां सांगलोलें, वचाय बापाच्या नांवान, बापा कोडे म्हज्या नांवान मागाय. पूण जेजून मोत्री कितें सांगिल्लें पयलें सांगलो म्हण तूं, मोत्री मागीर स्पेशल जेजून सांगिल्लें पयले पाटी हेका मेळटा दोणा कोणाक तोमास इंडिया येयलो तो जेजू गेलो शीस तेका मेळटा दोणा तोमासा मेळटा दोणा सांगिल्लें पयले पाटी की सगळे शीस आहले तोमासाकू न्ही सगळ्यांक सांगिल्लें वचात आनी म्हजी खबर आख्या संवसाराक परगटात, म्हज्या नांवान सगळ्यांक म्हजें शीस करात. हें सगळें आहा आचून चोय बायबलाच्या गुगलाचेर मारे. तर दुसरी पाटी कितें जालें, दुसरी पाटी हे रांपोण मारूंक गेल्ले येळेर केन्नाय जेजू मोर ना. तुमी म्हणचे निमाणें जेवण जेजूचें बरें आहा म्हण तूं, मागीर जेजू मोरोन आनी एक जेवण जाता केन्ना जेन्ना हे रांपोण शीस रांपोण पळय मान येताय तेन्ना कांय मेळना. मागीर जेजू तेका विचारता कितें मेळटा तुमकां, ते म्हणटाय कांय नाय. मागीर तेजे उपरांत सगळें आचाय तुमी आनी मागीर तेजे उपरांत मागीर जेजू म्हणटा की पेद्रू 3 पाटी सांगता म्हज्या शेळयांक म्हज्या मेंढरांक राख तांकां चोरय, ताचो कुयदाद घे. म्हणल्यार तें पयलीं सांगलो तें तुमकां आतां हें जेजून पयलीं सांगलो तें वचा सगळ्या संवसाराक मागीर शीस करात तेंच तें 3 पाटी जेजून पेद्रू सांगिल्लें. म्हणल्यार सारकें गरजेचें. जे परी ज्यूज ऑर्डर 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 म्हणटा आमगे हितू कोर्टांत तें थंय बायबलांतलें येयलां. जेजून आमकां ऑर्डर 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 दिल्या 3 पाटी. आतां आमगे कोर्टां उजा कोताय सगळे शांती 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 म्हणटाय. कोणे दिल्या शांती? जेजून. जेजू वेरें संवसाराक शांती ना. जेजू म्हणटालो पीस बी विथ यू, पीस बी विथ यू थिंग्सान, डू नॉट बी अफ्रेड, डू नॉट फियर. ही सगळीं शांतीची उतरां. ही उतरां बायबलांतूय गेयलें लोकांक लायलें आतां. बायबलां उपास आहा. जेजू 40 दीस ओरोण्यां गेलो तें आतां सगलो लोक कोता. आख्खो बायबल लोकांनी कॉपी केला. तोरूय पूण म्हणटाय बायबल फाल्स आनीक बायबल करप्ट आनीक जेजू देवाचो पूत न्हय, जेजू खुर्सार मारलेलो ना, जेजू जिवंत जालोलो ना, हें सगळें फाल्स उलयताय. तोरूय पूण म्हणटाय आमकां बायबल आख्खो खबर आहा. हिंगा दाखयलां सोंतोसतात. तर बायबल फाल्स म्हणटाय ते तांचे भितर सोंतोज आहा जिवितांतू ना. ते एकामेकाक जिती मारताय, एका मारताय, तेका चोत्ताय, तेका नागयताय, हेंची तांकां शिकयता. तेंगे वडील तांकां हें शिकयताय. तुमी चोरयाय नागोयाय कितशे भाशेन ग्रेस्त जाय. जात तितू पोजोळपण कोराय ग्रेस्त जाय. कितें कोराय. जेजून पोजोळपण करून हो संवसार वाडय म्हणलो ना. जेजून आदाम आनी एवे सांगिल्लो हो संवसार वाडयत्यान सोडयत कोणाकू एक बायलेक एक घोवाक एक जोड्याक न्हय पोजोळपण करून हो संवसार हाडोवपाचो ना. ते मनजाती गेलो वेपार. मनीस म्हळ्यार देवाचे भाशेन आनी काजार म्हळ्यार भुरग्यां वाडोवप म्हळ्यार हो काजाराचो साक्रामेंत. जे परी आदाम एव देवान एक केली हो काजाराचो साक्रामेंत त्या दिसा घडलो. होच साक्रामेंत आमगेलो मोरो पासून संवसार काबार जावप पासून होच साक्रामेंत चलोवन जावो. एक दादलो एकूच बायले कडेन काजार जाता आनीक ती संवसार वाडयताय. तूं पोजोळपण करून संवसार हाडयत तो न्ही. ती पिशांच्या सुण्या भाशेन मरपाची. वोंपणी आनीक लोंवपी बरोबर सोंतोसतात. आतां वोंपी म्हळ्यार कोण? आमी शेत रोयताय आनी मागीर पीक जाता आनी मागीर पीक आमी भात कोताय मागीर जेयताय. तर हेजो फायदो कितें म्हणटा जेजू? लुंवतात ती आपली मजुरी घेतात आनीक सासणीक जिविताक पीक एकठांय करतात. जेजून जायते कडेन बायबलाचेर बरयलां टायप करून चोय. देवाचें राज म्हळ्यार एक बियांच्या पोरी, सांसवांच्या बियांच्या पोरी. थंय जेजू कितें म्हणटा की हें पळय सांसवाचें बी पळय कोण घाता तेका वोंपी म्हणटाय. घाता उडयता जमनीचेर. हो थांब काडटा आनी पोत्तून हें कोता रोंपता. वो एक काजूची बी काडटा फोंड मारता भितर घाता. ती मागीर वाडोवन काज जाता आनी मागीर तेजी फळां मेळटाय. आनीक लुंवपी म्हळ्यार फळ पळय काडटा, काजू पळय फळ खाता, नाल्ल खाता, कितें पळय रोयलोलें तूं खाता. जेजू म्हणटा ही बरोबर सोंतोसतात. आतां हिंगा हांव आतां ही देवाचें प्रवचन कोता. मुगेल्या बोडान कोन्न हांव हें सगळ्यांनी बेस बरें जाण जावपा जाय. आनीक तें बायबलाचेरय मेळटा. आमगेलो
पावलू सांगता सांत पावल सांत पावल आमकां कितें सांगता की हांव थोकोच घेता वय बरें आहा म्हण तूं हांव देवाक वय म्हणले शिवाय म्हजें जिवीत हांवें जेजूचे भाशेन केल्या बगर हें कोणाच्यान करूंक जायना तरूय पूण सांत पावल कितें म्हणटा की म्हजो वेळ म्हजो थोकोस म्हजें हें दुसऱ्यांक शिकोवप हें सगळें देवाक कडसूनूच येता सगळें A to Z हें म्हज्या बळान सांत पावल म्हणटा म्हज्यान कांयच करूंक जायना हें बळ देखून म्हाका देव दिता तो जेन्ना तूं पवित्र जातलो तुका भिवपाची कांय गरज ना तुगे फामील उबत पडपाना तुगे काम वचपाना वो कामाचे तुका प्रॉब्लेम जावपाना तुमी सजमुचाय की तूं पवित्र जालो लोकांगे शिराप तुजी येतले म्हणून लोक तुका दुयेंस घेवन येयलो लोकांय दुयेंस तुजी येतली म्हणून तुवें कोणाय घरांतूय भूत काडलें लोकांगे भूत काडलें कोण पिश लागलें तेंका काडलें मेंटल आवट जालें तेंका बरी केली तेंगे तुजी येतो तूं मेंटल जातो म्हणून वा तुजे भुतेन तुमगे घरां भूत येतो म्हणून हें सगळें हाल्स शिकोणी ही देंवसरा गेली हे कातोलीक व्हडले देंवचार तेका लागून तुमकां सदां सांगता 99.99% कातोलीक देंवचार देंवचारा गेलें रूप घेवन भोंवताय तेका लागून जेजून सारकें साप साप सांगयलां मारे आनी सुये हेट देंवसराक नाका रे देंवसराक देंवसराचे शिराप घाले हेट हेट म्हळ्यार जाणाय तुमी सगळीं कातोलीक जाणाय कितको हेट करपा तें तेजें डेफिनेशन दिवपाक गरज ना हेट आमी घरांतू मनशांक कोताय हेट आमी शेजऱ्यांक कोताय हेट आमी सोयऱ्यांक कोताय हेट म्हळ्यार शिराप घालप वायट मागप तेंचे तेंकां फाल्स दोळ्यांनी पळोवप तर हें जालां कातोलिकां गेलें पूण जेजू कितें सांगता वोंपी आनी लोंपी बरोबर सोंतोसतात जो आतां म्हजे भाशेन प्रिचींग कोता तें आयकोन तुमी पवित्र जालीं म्हणल्यार मुगेल्या ह्या वोंपणेचो हांवें पळय तुमकां हें प्रिचींग केलां तें आयकोन मुगेली लुवणी म्हळ्यार कितें म्हाका फळ मेळटा कितें तूं पवित्र जातोच मुगेलें हें प्रवचनाचें हें पवित्र आत्म्याचें उतर आयकून जो आपल्याचें जिवीत बदलता तें फळ म्हणटाय आनीक जेन्ना तूं तें मानून घेता तेन्ना तुगेल्या जिवितांत सगळें बरेंपण जाता दुयेंस पयस जाता गरीबसाण वयता गोरेबाचो एकवट जाता फामिलीच्या मेंबरांचो मोदें हेरांच्या मोदें सोयऱ्यांच्या शेजऱ्यांच्या वांगड्यांचो कंपनीचो कामदारांच्या सगळ्यांच्या मोदें मोगान चलोन एकवट जाता एक म्हणटाय लोंपी हांवें पळय जें आतां उतरां उलयलें पवित्र आत्म्याचे उद्देशी तेजो परिणाम दुसऱ्याचेर जावन तेणें वायट सोडून तीं पवित्र जालीं आनी सगळ्यांत माये मोगान भोंवन तांकां सगळ्या जिवितांत बरें येयलें एका म्हणटाय लोंपी तर हिंगा जेजू कितें म्हणटा अशें वोंपी आनीक लोंपी बरोबर सोंतोसतात हांवूय सोंतोसता जितलो लोक पवित्र जाता तेन्ना आनीक तीं सोंतोसतात तांच्या जिवितांत बरें येयलीं म्हणून पवित्र जालोलीं म्हणून तो जेजू म्हणटा हो संतोष तो जेन्ना तुगेल्या जिवितांत हो संतोष आहा तेन्नाच तुमच्यान तें गायन म्हणपा जाता संतोषाच्या उलासांनी सगळीं समोर उमी आमी कोण कोण संतोष बरी आहा इगोजी तो आख्खी इगोजी देंवचार जी हेस्ता लोक येताय तितलो देंवचार आनी कांतार म्हणटाय संतोषाच्या उलासांनी सगळीं समोर उमी आमी सगळीं कोण आहाय देंवचारागे जालो आहाय कोणें वोंपून लुवणी मेळ्ळ्या कोणाकू दुयेंसां हें तें तुवें बरी केलें लोकां गेलीं वोंपप म्हळ्यार तुवें तांकां सांगिल्लें तुवें तेंचें रोजार केलें तें वोंपप आनी मागीर तेंगे दुयेंसां तुवें बरी जाताय ती लुवणी तुगेल्या रोजराचो देवान तुका फळ दिलो तेंगे दुयेंस बरें जालें ओडचोण्यो कोणश्या सुल्ल्यो काबार जाल्यो आनीक हे मनीसूच म्हणटा जेजू जिवितांत संतोष भोगतले संतोष म्हळ्यार खुशालकायेचें चड वयर तें 100 गुणांनी वाटांनी वयर तूं आपण खुशाल आहा म्हणटा न्ही तेज्या परस 100 गुणांनी वाटांनी 100 वाटांनी वयर तेका म्हणटाय संतोष तर संतोषाच्या उलासांनी तर हो संतोष आमकां दर एक कातोलिकांक सारको लागीं आहा सारको आमी पळय म्हणटाय देंवचार देराचे भायर आहा म्हणटा ते भाशेन हो संतोषूय आमच्या देराचेर भायर आहा आनीक केन्ना जेजू म्हणटा ह्या देंवचाराक दांडावून आपल्याक तूं येवकार दितलो हो तेन्नाच तुज्या जिवितांत संतोष येतलो संतोष म्हळ्यार तुवें देवाचें उतर मानून घेयलें देंवचाराक नाकारलो आनीक तूं पवित्र जालो तर हे संतोषान आमी कातोलिकां
दोरी एक घोडी सेकंड्स दोरी एक घोडी आमी सोंतोजान जियोवपाक जाय ह्या संवसारी जिवितांत. आनी जेन्ना आमी सोंतोजान जियेतलीं तेन्ना आमगेलो सोंतोज पुरो जातलो म्हळ्यार कितें आमी स्वर्गार वयतलीं. होच सोंतोज मागीर थिंग कंटिन्यू जाता स्वर्गार. तूं हिंग पवित्र आसल्यार तूं पवित्र देवा मेळोंक वयता. बायबलाचे वर्स आहात चुये. दोज हू वर्शीप गॉड मस्ट वर्शीप इन स्पिरीट एंड इन द ट्रूथ. तर हो सोंतोज तो तुगेल्या जिवितान ना जाल्यार तूं स्वर्गार पावना. सारकें सोंपें. तुवें कोणाक प्रवचन केलो ना आनी कोणा बोर केलो नाय, कोणा पवित्र कातोलीक केलो नाय, तुमी इफेरनात. तुमी इगोजींत कितलीं कातर म्हळ्यार सोंतोजां म्हळ्यार नाजाल्यार हुशालकाये म्हळ्यार कितल्यो उडी मारयाय, कितलीं रितीरां वचाय, कांय फायदो ना. लुंवतात तीं आपली मजुरी घेतात. जेन्ना तूं भिंग घाता देव तुका 100 सगळे वाटांनी दिता. तुवें हो टायम देवाच्या मुखार स्पेंड केला, दुसऱ्यांक शिकोवपाक आदाराक स्पेंड केला, तेजेर तुका देव 100 तुका फायदो कोत्ता. तुगेलें काम तुगेलो पोस्ट वाडयता. तुका 100 दीस काम आसलोलें 1 दीस तुगेलो काडटा. हेच करून तुका 100 तुगेले टायमाच्या वाटेन तुका फायदो जाता. आनी जेन्ना तूं मागीर 10% देवाक दिता तेजे 100 गुणांनी तुका देव तुका फारीक कोत्ता. म्हळ्यार कितें लुंवतात तीं आपली मजुरी घेतात. जेन्ना तूं पवित्र जायन दर एक काम जेजूचे भाशेन कोत्तलो तुका मजुरी मेळटलीच. घेतात म्हणटा जेजू घेतात. आतां हांवें तुका एक बुके दिलो ऑर एक केक दिली, एक गिफ्ट दिलो, तूं घेता. घेता म्हळ्यार तुवें तें जोडलां ना. हांवें एक 200 रुपया बुके हाड म्हण तूं ऑर एक 500 रुपया केक हाड म्हण तूं तुवें पयशे फारीक केले ना. हांवें तुका दिली ती, तुवें घेयल्या फकत घेतात. म्हळ्यार आमकां सगळें बरेंपण देव दितलो. आमगे काम कितें? आमगे काम फकत देवाचो संबंद वाडोवपाचो आनीक चडोवपाचो. तुगेलो मुगेलो संबंद बरो आसलो मागीर तुका गिफ्ट दिलें. ते भाशेन जेजू तुका दितलो. आमगेलो देवाचे मदें संबंद वाडोंक जावो, देवाचे भाशेन आमी जावपाक जाय. तेन्ना आमची मजुरी आमी घेतात. लुंवतात तीं आपली मजुरी घेतात. हें चुकपाना. तुगेलो थोकोस करपाचो कांय करपाची गरज ना म्हणटा देव हिंगा चोय जेजू. जेजूगे उतरी सारकी तांबडे बरयलो हांवें. कोंकणी बायबलाच्या हाची तो मोबायलाचेर घायलो हांव चोय. सायडीन दवरला एक मोबायलाचेर रिकॉर्ड कोता. पवित्र पुस्तकाचो एप. लुंवतात तीं आपली मजुरी घेतात. आनीक सासणीक जिविताक पीक एकठांय करतात. म्हणल्यार पीक एकठांय करप सासणीक जिविताक म्हळ्यार कितें? तूं हें कोता आसतना तूं मरपा जावं हितूनच. आनी तितूनच तर तूं मेलो जाल्यार तूं स्वर्गार वयतलो. तुमी लोकां फटोवन, लोकांगे रोजार करूं वचोन, लोकांगे पयशे खायन, तुमी वळी हॉल घेवन इगोज घेवन आनीक मागीर तुमी सगळ्यांक तुमच्या पांयां तोळा धुवन जिवीतभर तुमगे इगोजी येताय. चोय युट्यूबाचेर देखून हाय फॅमिली प्रिचींग युट्यूबाचेर देखून आहा. जायते फॅमिल्यो घोव कोताले बायल कोताय ना, बायल कोताले घोव कोताय. आतां भुरगे येयले, आतां नात्र येयले. चोय हें सगळें बिजनेस. तेणी कोणा शिकयलो ना. तेंगल्यो इगोज्यो तीं वाडयताय चडयताय. आमी क्रिस्तांव म्हणटाय तीं. तेंकां मजुरी आनी कांय ना. ते मरोन गेले इफेरनात. हें पडे क्रिस्तांव पडे प्रिचर आहाय तितले इफेरनात. तेणी कोणा शिकयलोलें नाय. तेणी आपल्याचें पोट भरलां. दुसऱ्यांक सदांच आपल्याचें सोकला दवरलें. मुजे बोलेर येयल्यारीच, मुगेलें दर आयताराक तुमी प्रिचिंगा येयल्यारीच तुमचें कितेंय बरें जावपाचें. ही आस दाखोवन ते रावडेवाडाचेच गुणायन तो लोक बाड थिंगा फिनीश जाला. हजारांचे हजार चुये तेंगे सबस्क्रायबर चुये कितू आहाय ते. तूं एक सबस्क्रायब केलो तूं पडलो कायलीं तुलो उसळोन तूं उज्यांत पडलो. तुमी कोंकणी पळय आमगे हें येता ही पळय कितें तियात्र कॉमेडी तांकां तुमी सबस्क्रायब कोताय, लायक मारताय. हें करप म्हळ्यार तूं उज्यां पडलो. लायक मारलें ती काळें, सबस्क्रायब केलें ती काळें. तुमगे चॅनल वचोन सारको साफ कोराय. तुमगेलो पळय युट्यूबाचेर तुमी सबस्क्रिप्शन मारलां तें तुमगे चॅनलां दिश्टी पडटलें. वसाय चॅनल ओपन कोराय तुमगेलो आनीक हें सगळें लायक सबस्क्रायब मारलें तें काळयाय. ना जाल्यार तुमचें निसणटोन दर एक कातोलिकाचें निसणटोन कित्याक जाता? कित्याक तुमी दुसरी पड कोताय तेका वोय म्हणटाय. तुमी एक तियात्र काडो तियात्रा गेली तुमी वोय म्हणलें काबार फामिली काबार. तुमी कांतार काडलें चोयलें काबार फामिली. तुमी कॉमेडी केलो चोयली फामिली काबार. सत्यानाश विद्वास.
दर एक मनीस पळय कितें चोयता, कितें आयकोता, कितें उलयता तें बी. तुवें लवणी केली, बी गायलें भितर. तुवें वोंपलें, बी वोंपलें, बी वोंपिलें, वोंपणी केली. तूं पळय आयकोता चोयता तें बी, तें तुवें वोंपिलें. तेजो परिणाम मागीर तुका लवणी कितें वायट. जें तुवें चोयलां तें सगळें वायट. तेजो परिणाम तूं तो बी नाकारना, ते बियाक तर तूं पोतून लायक मारलां, सेव मारलां तें काडना जाल्यार तुजें निसोणटोन. हें चोवपा जाय मेन. देवाचें राज कितको चलोत तें. बेश्टे 4 पयशे मेळटाय म्हणून तुमी उडोत राव नाकाय. ब्रेक माराय. सिग्नल एम्बर जालो, येलो जालो आहा. ब्रेक माराय आनीक यू टर्न माराय आनीक हें सगळें वायट. पळय तुमी लुंवपाचें आहा तें कॅन्सील कोराय. जेजूच्या नांवान देवाक सांगाय हें सगळें कॅन्सील कर आनीक तुमी देंवसारा फॉर्माय भायर सोन वसाय. हांव सगळें पळय वायट कितें आहा तें हांव जेजूच्या नांवान कॅन्सील कोता. आयज सान मुगेल्या जिवितांत हांव सगळें डिलीट कोता जेजूच्या नांवान. आयज सान सगळें मुगेल्या जिवितांत आनीक मुगेली फायल मुगेलें जिवीत हांव फॉर्मेट कोता आनीक एक नवें जिवीत हांव आयज सान सुरू कोत्ता. वेर्स 30:9 हांवें केलां तितलें ताणें म्हाका सांगलां. ओशी सामारिकारन बायलेन गोवाय दिली देखून सामारिकार नगरांतल्या पुष्कळ लोकांनी जेजूचेर बावाट दवरलो. सामारिकारांनी जेजू कोडे मागलें आनीक जेजू तो 2 दीस रावलो. तूंय 2 दीस रावलो आनीक थूंय जेजू 2 दीस रावलो. आनीक ताच्या उतराक लागून आनीक खूब जाणांनी जेजूचेर बावाट थेवलो. ती बायलेक म्हणटाली हुंयची उदो व्हरों येयलो ती बायंचेर. आतां आनीक तुज्या उतराक लागून न्हय पूण आमीच जेजूक आयकोला देखून आमी जेजूचेर बावाट दवरता. आनीक जेजू खरोच संवसाराचो तारक म्हूण आमकां कळोन आयलां. आमगेलो कातोलीक धोरोम कोणेच पिशाच्या सुण्यांनी इस्तापलोलो धोरोम न्ही. आमगेलो कातोलीक धोरोम म्हळ्यार कितें, मोजे आनीक जेजूचे मोदें दोगांयचे मोदें संबंद म्हळ्यार म्हजो आनीक देवाचो संबंद एका म्हणटाय कातोलीक धोरोम. कातोलीक म्हळ्यार कितें, हांव क्रिस्तांव म्हणटाय आमी कातोलीक क्रिस्तांव. तर हांव आनीक जेजू एक. म्हजे आनीक जेजूचे भितर अंतर कांय ना. हांव जेजूचे फामिलींतलो. आतां तुमी जाणाय अमकें सरनेम गेलें डिकोस्टा गेलें म्हण तूं तुमी जाणाय पाय गेलें भुरग्यां गेलें सरनेम्याक की ते फामिलींतलीं. तर आमगेलो हो संबंद जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जाता तेन्ना तूं आनीक देव एक जाता. देव तुजे भितर येता. आनीक जो कोण लोक वायटान भोंवता तो लुसिफेराचे भाशेन. जे परेन देवान लुसिफेराक उज्यांत शेवटिलो हें इफेर्न लुसिफेराक लागून तयार करून ताका इफेर्नांत शेवटिलो सदांकाल सासनाच्या सासनाक. तो जागो लुसिफेरा भाशेन कोण जाताय तांकां मेळटा वायट लोकांक. जीं जेजूचे देवाचे भाशेन पवित्र नाय तांकां तो जागो. सारकें सोंपेपणी आमकां कळोन येता की देवाचे भाशेन पळयना कितें वायट कोता कितेंच. तूं एक फोटी मार ना जाल्यार फोटी गोळाय कितें बायबलाचे हात धरून खूंय कोर्टांत एकूती. तर ह्यो एक बारीक संवय देखून म्हळ्यार तुमी लुसिफेरा भाशेन तुमकां इफेर्न. आनीक जो देवाचे भाशेन जातलो ताका स्वर्ग. सोंपें आहा सारकें आमकां कळपाक. स्वर्ग ना संवसार ना देव ना म्हणटा तें आनी आमकां म्हणपाचें आतां हिंगा आनी गरज पडना. कित्याक देवाचे भाशेन जाता ताका स्वर्ग आनीक लुसिफराचे भाशेन वायट आहा ताका इफेर्न. म्हळ्यार संवसारांत तें इफेर्न कोमेस जाता. पयस आनी वचपाक गरज ना. संवसारांत तुका कश्ट त्रास भोगपाचें कोमेस जेन्ना तूं पवित्र जायना तेन्ना. तर हिंगा लोक कितें म्हणटा आतां आनीक तुज्या उतरांक लागून न्हय पूण आमीच जेजूक आयकोला देखून आमी बावाट दवरता. आनीक जेजू खरो संवसाराचो तारक म्हूण आमकां कळोन आयलां. तो जेजू कोण देव. आख्खो सामारिया लोकान जेजूक मानून गेलो देव म्हणून.
आनी आतां चोया युट्यूबाचेर चोया तुमकां सांगो येतले तुमकां कंपनी काम कोत जाल्यार येतले तुमकां सांगो की पळय देंवचार आहाय ते सांगो येतले तुमकां जेजू वयर अशें तेशें तेशें तुमचे कान बोत्तोले आपण बायबल शिकले आम देवा तुमगे धोरम खबर आहा हें खबर आहा तें खबर आहा हिंगा ते कुड्डी जाताय हिंगा तेका आयको येयना हें तेका वाचूंक कोण ना हिंगा ते कुड्डे बेरे थोंटे पांगडे हिंग जाताय ते चोय इतुलो प्रूफ आखो गांव आहा जेजून लिपोवन घोली वचोन वा खूंय रुमा रावन बांयत रावन हें केलो ना आख्खे संवसारा मोदें भोंवन जे परी बायबल म्हणटा तुमी संवसारांत आसात पूण तुमी संवसाराचे न्हूय कोण पवित्र कातोलीक जाले ते हे संवसारांत आमी रावपा जाय जेजू तेंकां फारिजोवा हेका तेंकां भिवून धांवलो ना ते जेजू गेले सगळे मिटिंगेक ते आसताले जेजू कितें आड म्हणटलो कितें काय मो ते आसताले आयकूं आनी क्वेशन आयकताले जेजून तेंकां डिसायपल सांगलो ना तेंकां धाडाय आमी देवागे मनीस ते आमकां नाकाय तेंकां भायर आयाय तेंची फातर माराय ती आमगे मिटिंगेक कितें येताय ती ऑपोजिशन पार्टी ती आमकां नाका अशें करून जेजून म्हणलां जेजून म्हणलां आमी संवसारांतले पूण आमी संवसाराचे न्हूय आमी संवसारांत देवान आमकां रचून ह्या संवसारांत घायलें हो संवसार आमी मौजेन सारूंक संतोश भरीत सारूंक आनंद घेवपाक देवाचे वजापाचे हे मिलाग्रीचो हो आनंद आमकां घेवपाक देवान आमकां संवसारांत घायले की जे परी देव खुशाल आनंद भरीत सगळ्या सेकंडाक आहा ते भाशेन देवाचे भाशेनूच आमकां आनंद भोगूंक आपण भोगिता तसोच म्हजे रचणेक म्हजे भाशेन मनशाकूय रचून देवानो आनंद भोगूंक आमकां संवसारांत घायले तर तुमकां लोक ह्यो फोटी सांगो येतलो आमगेलो विथ फूल प्रूफ नवो करार फूल प्रूफ पोन्ने करारांत पळयलें कितें देवान सांगलोलें तें जेजून हिंगा शांती पावयलें एक वेर्स आहा बायबला मानचोय हांव मानाम्यान मोडूंक येवंक ना हांव ते शांती पावोवंक आयलां तेणी विचारलें तूं हुंच मांदामेंत व्हडलो जेजून हेर मांदामेंत ते शिरीपणे ते सोड्याय तेशें म्हणलो ना तर आमगेलो कातोलीक धोरम म्हणल्यार कितें मनशाची नोसोरणी जावप मनशाचो ओतमो तशेंच संवसारांतलें जिवीतूय सालवार जावप जेजू खरोच संवसाराचो तारोक म्हूण आमकां कळोन आयलां पूण आतां जाणाय तुमी एक 7 बिलियन लोकांतले 2 बिलियन गोडी कातोलीक आसतले हे सगलो लोक दुसरो तो लोक म्हणटलो की जेजू हे न्ही जेजू आमी माननाय जेजू हें ना आनी तेका न्ही म्हणपा हिंगा चान्स ना कितें हांचो हिंगा आमकां सारकें साप सुबें सांगिलां आख्खो गांव सामारिया आख्खो गांव प्रूफ आहा प्रूफ आख्ख्या गांवान मानून गेलां की जेजू देव जेजू देवाचो पूत जेजूच्या देवाच्या पुताच्याच वयल्यान आमकां साल्वसां मेळटा आमचो थारूक संवसाराचो दर एका मनशा कुळाचो थारूक जावन आसा फकत जेजू फकत देवूच मनशाचो थारूक जावपाक जाता हेर कोणाक मनशाक थारूक जावपाचो मनशाचो थारूक जावपाचो हेर कोणाक हें देणें ना हें फकत जेजूनूच हें देणें बापाचे उद्देशी मांडून घेवन संवसारांत येवन तें शांती पावयलां आनीक एक पातोक नासलेलो मेंढरो येवनूच हें पातोक पळय आदां एवेन केलोलें तें काडपाक जातालें पातकाचे विणेन आहा तेणें आनीक सगळे मनीस आदां एवे गेले मनीस सगळे मूळ पातकां जल्मताय जें आदां एवेन केलोलें तें आनीक तें पातोक तर तुका नपयत करपाक जावो तूं कातोलीक जावपाचो पयलो जो कातोलीक ना तेंकां पयलें कातोलीक जावपा पडटलें तेंकां तरी स्वर्गार वचपाक जाय हिंगा हे होळीन म्हणलें ते भाशेन खरोच संवसाराचो तारूक तर कोणाक तरी साल्वसां मेळपाक जाय कोणाक तर बरें जिवीत संवसारांत सारूंक जाय जाल्यार पयलीं कातोलीक जावपाचें खरेंच संवसाराचो थारूक हितून आनीक फोटी मारपाची कांय ना हितून आनी रोंग म्हणपाचें कांय ना आनी बायबलाचे वेर्सूय आहा की हें देवाचें उतर जिवें उतर तूं तें तोंडान मूड तें तुका घडोवन येतलें हिंग फोटी मारपाची रोंग म्हणपाची तेंगे एक पयशा देखून शिरीपणां तें म्हणटाय तें तूं हो पवित्र कातोलीक जाव आनीक तूं तुगेल्या तोंडान उचार तें अजाप थिंगा घडोवन येवपाकूच जाय तर हे हुंचे तोंडान बायबल रोंग म्हणटाय हुंचे तोंडान बायबल करप्ट म्हणटाय तूं पवित्र कातोलीक जाव
आनीक तें उचार तें सोत तें घोडोन येवपाकूच जाय हिंगा आनी फोटी माताय तांकां आनी हिंगा चान्स ना ते फोटी कवर करपाक कितें प्रूफ तांकां नायचे म्हूण तो सोड खबर तो कोणी करप्ट केलो तो फोटी म्हणून कोणी सांगिलां थिंगा प्रूफ ना ते कोडे तें म्हणटा खबर सोड तूं कितें उलयतो जाल्यार विथ प्रूफ येवपाचो तो हुंच्या मनशान करप्ट केलो हुंच्या वर्सा करप्ट केलो तो कितें स्वत ना तेजें ते हितू प्रूफ आहाय बायबला सगळे प्रूफान केलां जेजून तर तुमगे कितें उलयताय तुमको कितू प्रूफ आहाय ती खबर म्हणटा सोड दर एक पवित्र कातोलिकाच्यान सारकें ऑन द स्पॉट तांकां प्रूफ कोन्न दिवपा जाता प्रूफ कोन्न नाजाल्यार तांकां सांगूं जाता चोय तुमी घरां वसाय हितू दुयेंसां पेस्त पिडा पोजोळपण वंद बावार्थीपण आनीक बायलां चेडवां सोतापाचें आनीक बायलां चेडवां जिती मारपाचें तांकां धांबून दवरपाचें हें सगळें तुमगेलें घराब्यान चलत वचोन चोय हें देवागे न्ही हें सगळें देंवचरागेलें आनी हितूंतल्यान तर तुका साल्वोसां जाय तुका तर हितूंतल्यान तुका मेकळे जावपाचो कोण पड जेजूचे आड उलयता तो जाल्यार तुका पयलो पवित्र कातोलीक जावपाचो ना जाल्यार तुमचें खोटा तुमचें निसणटोन जरी तर तुगे तो कंपनी काम कोता वो तूं ताका बरो वळखता तुमगे शेजाऱ्या रावता वाड्यार रावता गांवां रावता कोणू जावं तुका तर बरो तो वळखीचो मनीस जाल्यार तूं तेजे पासो माग तूं तेजे भितर देंवसार आहा ताका सांग देंवसारा तूं हें उलयता तें जावन आसा फाल्स तूं आतां तेजे कुडींतलो भायर सरोन वच आनी दोरयान पडोन ताजे कुडींत केन्नाच पोतून येवं नाका हांव ह्या मनशाक जेजूच्या रोगतान आनीक जेजूच्या घायांनी जेजूच्या कोश्टान ह्या मनशाक धुयता हांव ह्या मनशाक क्लेम कोत्ता ह्या मनशाक हांव देवाच्या राजांत ओडून घेता जेजूच्या नांवान आनीक ताजे बायल भुरग्यांक आनी ताजे सगळे रोगताचे फामिलीक हांव देवाच्या राजान आज ओडून घेता जेजूच्या नांवान म्हाका जेजून ही पदवी दिल्या जें उलयतलो तें घडोवन येतलें म्हणून आनीक हो मनीस आनीक ताजी फामील आज साल्वार जावन आज कातोलिकां जावन पवित्र कातोलिकां जावन जेजूचो भाव फुडें व्हरतात हे भाशेन तुज्यान त्या मनशाक साल्वार करपा जाता ना जाल्यार तुज्यान सोडून दिल्यार तेगे निसणटोन तर पवित्र कातोलीक जाल्यार आमकां दर एक कातोलिकाक सगळ्या मनशा कुळाक साल्वार करपाक आमकां फायदो देवाची पळय येवजण आहा जेजूच्या उद्देशी संवसार जाती तो मनशां साल्वार करपाक तें आमी पुरावें देवाचें काम आमी पुरावें कोत्तलीं संवसारांत इफेर ना वयतरी कोणाच्यान करपा जायना आनीक हें म्हणटा तें सोडयाय तुमी कितें पेरगोतर म्हणटा ती सोडयाय तूं संवसारां आसतना तर तूं अजापा मिलाग्र कोना पेरगोतोरी म्हणटा ती उजलाय सगळें इफेर ना सगळें तर संवसारां आमी जिते आसतना कोताय तें संवसारां भोगताय करीत तो भोगीत बरें केल्यार बरें भोगतलो वायट केल्यार तूं संवसारांतूय इफेर भोगतलो आनीक तें इफेर तुगेलें मोतोच कंटिन्यू जातलें तुमी ह्याच मोतीन दोन चोलाय आनीक तें पेरगोतर म्हणटा तें मोतीन तूं काडे भायर मारे तूं तर पातोक केला तुका इफेर देवान लुसिफेरा पेरगोतोरींक आयलो थोडीं वर्सां ना पेरगोतोरी इफेर ना पेरगोतोरींक आयलो देवान लुसिफेराकू ना सोमतें इफेर ना उडयलो जें वायट कोता तेका सगळें इफेर ना तर आमी कातोलिकांनी हें पळय पेरगोतोरी म्हणटाय तें ना हांव पेरगोतोरी मुत्तलो म्हाका मागीर एक दीस देव स्वर्गार वतलो ना तेश कोन्न वायट मनीस स्वर्गार कितें वयतलो तुका पेरगोतोरी तूं पातकांचें नोसोणी कोत्तलो खूंय बरयलो आहा बायबलाचेर दाखोवया तूं मोत्तोचेर तुका पेरगोतोरींत हांव दोत्तलो आनी पेरगोतोरींत तुजें सेंटेन्स काबार जालें म्हणटच्यान तुका स्वर्गार वतलो खूंय आहा डायरेक्ट इफेर न्हय पेरगोतोरी म्हणल्यार सोड्याय तर आमगेलो हो कातोलीक धोरोम म्हणटा तो सारको जिवो देवाचें उतर जिवें उतर देवाचें उतर सोत एक देखून उतर ताजो फोड मेळो नासतना एक देखून उतर खाली उरपाचें ना वयर आसा बायबलाचें मारा हेंचें इंग्लिशीन तर आमकां कातोलिकांक सारकें गरजेचें ही पडे आमगेलें मोतींत पडे आमी फाल्स शिकवण पड घेना हाय ती आमी काबार करपा जाय हे फाल्स शिकवणे लागून तुमी ओडताय दीस आनी ओडताय काटली आम दीस काटली इंत मागीर तुमगे मरण जाता तुमी मेल म्हणटोवचें आनी कांय ना मेल म्हणटो सारकें इफेर नात तूं तो संवसारांत जेजू भाशेन जालो ना मेल म्हणटोच इफेर ना जेजून आनी कितें खंय कोपार सांगलो आहा ग्रेस्त मनीस तेगे दारा कडेन एक भिकारी बसतालो तेगे नांव लाजार तो जीत केलो तो न्ही म्हणा तुलो 4 दिसांनी तो न्ही
ओ गरीब ओ भिकारी तेगे एक वपार सांगलो हा जेजून असोन आयकाय माऱ्यान चुये गुगलाचे तुमकां बऱ्या पडटलें सोजमण घेवपाक तो डायरेक्ट इफेर ना पावलो थिंग जेजून सांगिलां तो फेरगोतोरी आहलो म्हणून ना रे बाबा तूं नोसोणी कर तुगेली फामिली फेरगोतोरीन पावल्यार कोंता येत रे तुमकां हो मरे टेम्पररी तुमकां हिंगा तुमगेली जेल जातरी मागीर तुमी सुट्टले न्ही लायफ सेंटेन्स काबात्री सुट्टले तुमी ना तर मनशान जिते आसतना तुगेलो हुस्कार चलत आसतना तुवें पवित्र जावपाचें पवित्र जालें म्हणटच मागीर हें कार्य चालू दवरपाचें तूं पवित्र जायन मेलो स्वर्गार गेलो ना तुवें जेजूचे भाशेन तर काम तर पवित्र जायन तर तूं कोण जाल्यार तूं पवित्र जालोलो ना तुगेलो हो भिरांतीचो आत्मो बरयलो हा बायबलाचेर देव म्हणटा हांवें तुका भिरांतेचो आत्मो दिलोलो ना हांवें तुका आत्मो दिला मोगाचो काळजीदारपणाचो शक्तीचो हुंयचो तो पवित्र आत्मो तूं बेब्याचे भाशेन बांयत वचोन लिपोवन रावपाचो ना नाजाल्यार इंद्राचे भाशेन घोलीन वचोन लिपोवन रावपाचो ना तूं जेन्ना पवित्र जाला तेजे तुका कितें निशाणी कितें पवित्र जाल म्हणून तेजो तुका प्रूफ कितें तूं जेजूचे भाशेन काम करपाचो दीस आनी रात खूंय संदी मेळटा खूंय सोयगे मेळटा खूंय तुका इस्पेर टायम मेळटा थिंगा प्रवचन करपाचें आनीक सगळें हितून हात बोट घालून तुवें चालू रावपाचें मोरपुऱ्यान तेन्ना तुका जिवीतूय बरें मेळटलें लांबूय मेळटलें तुगे फामिली साल्वा जातली पिळगोय साल्वा जातली आनी तुवें स्वर्गार वयतलो कितें लुकसाण आहा हितून तुगेलें पोटाचें तुगेलें रावपाचें सगळें देव पळयन घेता जेजून म्हळें जे परी आपण सुगण्याक पोसता आपण तुका सारको भोगतलो सगल्यांनी देण्यांनी आनी सगळ्या वस्तूंनी जेजू खरोच संवसाराचो थारोक म्हूण आमकां कळोन आयलें आनी तेज्या पयलीं कितें म्हणटाय ते लोक वो आतां गांवचो लोक उलयता 42 ती बायलेक म्हणटालीं कोण ही सामारिकारां लोक आख्खो गांवचो आतां आनीक तुज्या उतरांक लागून न्हय पूण आमीच ताका आयकलां देखून आमी बावाट दवरता तर आतां तुमी हें प्रवचन आयकलें तुमी तर फर्स्ट टायम तर हे व्हिडिओ येयले हो चॅनल तर तुमकां पयले पाट मेळ्ळा जाल्यार हें प्रिचींग काबात रे आतांच्या आतां डिस्क्रिप्शन वसाय उठ नाकाय कोदला वयलीं आनीक 5-10 मिनटांनी तुमी पवित्र जातलीं बरें खंय आचाय आनीक तुमी तर फाल्यां पोरां दुखोल जाल्यार तुमकां दुसऱ्या वराची म्हूण गॅरंटी ना ना म्हूण तुमकां फाल्यांचो दीस तुमगेल्या जिवितांत येतलो म्हूण गॅरंटी ना बायबलाचे वेर्स आहाय मारेन चुय एकोडे म्युजिकल हेडा भाशेन पास करूं नाकाय वचो तियागो तुमचे पासो सांगता मरे वचो ह्या भुरग्यांनी हें आमकां तुमकां तें ना गो हें भुरग्यां हें चोय तुमी सारकें चलपा जाय आमकां जाणटेल्यांनी तें जे कोणा व्हिडिओ मेळटा कितलीं भुरगीं जावं तीं पयलीं तुमी पवित्र जाय 24 वर घरां व्हिडिओ घालतले भुरयाय रिकॉर्ड कराय मोबायलाचेर युट्यूबाचेर घाले पुरो बरें आख्ख्या बुकाचें प्रिचींग भुरयाय कोणाकलो मसालो मानाकाय मुखार बूक दवराय ते सकयल मोबायल दवराय आनीक रिकॉर्ड कराय आनी युट्यूबाचें चॅनल ओपन करून घाले आनी गंगा तुमी पवित्र कातोलिकां म्हणून कळोन येतलें ना जाल्यार तुमी पवित्र कातोलिकां जालोली नाय देवसार तुमकां फटयता पुरो तूं पवित्र कातोलीक जाल न्ही पुरो देवसार तुका हिंगा जेजू गेलें काम वावर फुडें व्हरपाक आडायन दवरता आनीक तूं मागीर गेलो इफेरनात तुगेली फामिली सालवार जावपाची ना म्हणून तुका जिवितांत बरें येवपाचें ना कित्याक बायबलाचेर बरयलो आहा तुवें जेजून म्हणलां जसो हांवें केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो आनी काल जेजू शिसाच्या पांयां धुयलें आनी म्हणलां जशें हांवें तुमची सेवा केल्या तुमी म्हाका गुरुजी म्हणटात न्हय तर हांवें तुमची सेवा केल्या तशीच तुमी वचोन दुसऱ्यांची सेवा करात म्हळ्यार कितें पांयां धुवप म्हळ्यार कितें सगळ्यांगे लोकांगेलें वायट तेंगेल्या जिवितांत कितें आहा तें तेणी तें सोडून जिवीत न्हवसरूंक आमी आदार करपाचो कितको न्हू घरान न्हिदो न्हू तूं पवित्र जाल मग घरान बसून काबारू हांव पवित्र जाला पुरो हांव म्हाका देव सोमेस्तां ना तूं पवित्र जालो ना तुका देंवचारान हाडला पवित्र जावप म्हणल्यार तुवें जेजू भाशेन करप बायबला मान गुगलाचेर मानचुया आतां तुमकां सांगिल्लें तें ती बायलेक म्हणटालीं आतां आनीक तुज्या उतरांक लागून न्हय पूण आमीच जेजूक आयकलां देखून आमी जेजूचेर बावाट दवरता तर आतां हें प्रवचन आयकोन वो पवित्र आत्मो तुमचे कडेन उलयता तें आयकोन तुमी वायट जिवीत सोडून तुमी पवित्र जातलीं आनीक हे लोकांचे भाशेन तुमी मागीर म्हाका म्हणटलीं कित्याक
तुवें म्हाका सांगलां तेका लागून न्हय, पूण ही जेजूचीं उतरां स्वत खरें. ही जेजूचीं उतरां हांवें आयकुलें आनी हे जेजूच्या उतरांक लागून, हे पवित्र आत्म्याच्या बळाक लागून, हे पवित्र आत्म्यान म्हाका हुस्कायलो की आमी हें कितें करतात तें वायट म्हणून आमी सोडून दिलें आनीक हेच पवित्र उतराक लागून आमी आयज पवित्र जालें. आमी जेजूचेर बावाट दवरून जेजूचो मार्ग आमी आयज चलता. तर आमगेलें हे भाशेन जावपा जाय. आनी हे प्रिचरा हाटल्यान, त्या ब्रादरा हाटल्यान, तेंगे शेंपडे दोवन, तेंगे साडये दोवन तुमी भोंवपा सोड्या हें. गोंयांत आतां हे ग्रूप जाले. हो ग्रूप, तो ग्रूप, हो ब्रादर, तो प्रिचर, तो कावन्सिलर, म्हूण सगळे तेंचे हाटल्यान धांवताय. हे सामारिकारां देख घे गोंयकार कातोलिकां. तेणी ते सामारिकार बायले सांगेली की ओके बाय, तुवें बरें आहा, तुवें आमचो जीव साल्वार केलो, वतमो साल्वार केलो, आमचे दोळे उगडले, आमकां सोरवंडार दिलो, बरें आहा, व्हेरी गूड. आतां आनीक तुज्या उतराक लागून न्हय, पूण आमीच जेजूक आयकोला देखून आमी जेजूचेर बावाट दवरता. आमी हो बायबल सोडून हेचे तेंच्या हाडल्यान धांवताय. कितें करूंक? तुमी आयकलो ना? जेजून अजापा मिलाग्रो कितें करून केल्याय, तुवें आयकलो ना? आनी त्योच तुमकां करपा जेजून सांगलो आहा तें आयकलो ना? तर तुमी लोकांच्या हाडल्यान, प्रिचराच्या हाडल्यान, रितीरांच्या हाडल्यान, आनीक कावन्सिलरांच्या हाडल्यान, आनीक कोणा रोजरा आपयताय घरां कडेन, ते कित्याक कोताय तुमी? वो सांताच्या हाडल्यान, सायबिणीच्या हाडल्यान तें आनी इसरोलो. सांत, सायबीण आनी हुरीस म्हणटाय ते कित्याक कोताय तुमी कातोलिकां, गोंयकारां? देंवचारान तुमकां सारकी तुमचें मन सारकें बेर्रायलां. तर तुमी भायर सराय आतां. हें प्रिचींग 24 वरां घरां घालन दवराय आनी बरय आनी तुमी परगट कराय परतून. जेजून सांगयलां, हांव जावन आसा उजवाड संवसाराचो आनी तुमी म्हजे भाशेन उजवाड जावपा जाय. आनी उजवाड म्हणटा तो दिवो वयर उंबराचेर दवरतात आमी, लिपोवन दवरनाय. पांट्याच्या पोंदाक आनी हाटीच्या पोंदाक आनीक कोपाच्या पोंदाक लिपोवन दवरनाय. तो उंबराचेर वयर दवरूंक जाय. बायबल वयर सारचें. उंबराचेर वयर दवरप म्हळ्यार कितें? सगळ्यांक जेजूची खबर सांगप. सगळ्यांक खबर सांगप, एक म्हणटा उजवाड दिवप. आय एम द लायट ऑफ द वर्ल्ड. सगळ्यांक जेजूची खबर सांगप. तेंच्या जिवितांत फोट आहा, वायट आहा, देंवचार तांकां नाडटा, देंवचार तांचे मोतींत वायट बुद्ध्यो घाता आनी ते बुद्देचे प्रमाणे तीं चलतात. हें सगळें तांकां आमी दाखोवन दिवपाक जाय. तुमी कोत्ता तें वायट म्हणून. एका म्हणटाय संवसाराचो उजवाड, एका म्हणटाय तूं एक दिवो. जेजून सांगयलां, तूं जावन आसा एक दिवो संवसाराचो. आनी दिवो कोणूच धांपून दवरना. दिवो धांपून दवरप म्हळ्यार तुमी पातकांत आहाय, तुमचें निसणटनूच. तुमकां सगळ्यांक हो एकूच कार्य आमकां जिवितांत सगळ्यांक दवरे कातोलिकाक पवित्र जावन आमी संवसाराचो उजवाड जावपाक हो दिवो पडे उमरार दवरताय. ते भाशेन सगळ्यांक आमचें हें बरेंपण आमी भोगलां, तें बरेंपण आमी सगळ्यांक दुसऱ्यांक दिवपाक. हांवें केलां तितलेंय ताणें म्हाका सांगलां. अशी ते बायलेन गोवाय दिली देखून त्या नगरांतल्या पुष्कळ सामारिकारांनी जेजूचेर बावाट दवरलो. तर आतां आमी 2021 वर्स जालीं जेजू संवसारा येयला. आतां आमी कितें करून बावाट दवरपाचो? तुमकां जाय जेजू तुमचे मुखार येवन उबो रावलोलो, बरयलो आहा जेजून. तुमी भियेनाकात, हांव पण तुमच्या मुखार येतलो, उबो रावतलो. तुमी मत्तोच्या हांव पातकी देखून तुमी जाल्यार हांव पण तुका तुज्या केंसांक दवरतलो आनी तुका स्वर्गार ओडून व्हरतलो. कोण तरी बुडत जाल्यार तेका सदां केंसां दोवन ओडूं जावो. उदकां तरी कोण बुडोता आनी पोंवां तरी कोणू जाणा जाल्यार तूं तो तेका साल्वा करूं जाल्यार तुवें तेज्या हाती दवरल्यार तो तुका पागळे मारतलो ना पांयां दवरल्यार तो तुका पागळे मारतलो आनी तुकाय भितर उदकां ओडून व्हरतलो. तुवें पयस रावन तेजे केंसां दोवन वयर पयस ओडून हाडपाचो हाटीन. तूं जर हेंग मान हाडपाक गेलो तो तुका हेंग मान तुगले हात जाम, तुगले हात घट धरतलो आनीक तुकाय मागीर पोंवां मेळपाना, तुमी दोगांय बुडोवन वतले. ते भाशेन जेजून सांगिना तूं भिनाका, हांव पण तुज्या केंसांक धरून तुका उखलून हांव स्वर्गार व्हरतलो. तूं कितलो पातकी जावं. पातक्याक फकत इफेर्न आनी संवसारांत वायट. कित्याक ती सिस्टम मनशागेली न्ही. पातक येवप म्हळ्यार मनशाचें जिवीत फिनीश. तुगेली डॅथ सर्टिफिकेट रेडी. जो मनीस पवित्र कातोलीक ना तुमगेल्यो डॅथ सर्टिफिकेट्यो रेडी आहायत. हुंचोक तर मरण येतलें म्हूण सांगों जायना. सारकें गॅरंटेड. तर हें पातक, ह्यो गुंडागिरी, ह्यो चामचागिरी, हेजें तेका घालप, तेका फोंडां उडोवप सगळें सोडय पुरो. डिस्क्रिप्शनां वचाय 5-10 मिनटांनी पवित्र जाय. तुमी संवसारान हाडचीं करून उतलीं आनीक तुमगे फामिलीचें निसणटन दोळ्यान चुयाय, सायडीन कितें जालें तें चुयाय. पयस वचपाक गरज ना.
गोंयांतूच नदर मारे आनी कितको लोक मेला कित्या लागून मेला कितको मोत्ताय आतां कितें भोगताय सगळें चोय घरा पळय चोय हांवें केलां तितलें ताणें म्हाका सांगलां तर आतां जेजू न्हू कितें करपा जाय तें आमकां बायबलाचें सांगलो आहा वचात सगळ्या संवसाराक खबर परगट करात हेंच केल्यार आमी म्हणटाय जेजू तुमी म्हजी शिस्त जातली कित्याक जेजून सांगलां आख्ख्या संवसाराक वचात तांकां शिकयात तांकां म्हजें शिस्त करात तूं तर पयलो शिस्त ना दुसऱ्यांक कितको शिस्त कोतलो तूं पळय शिस्त जावपा जाय न्ही तूं तो युनिवर्सिटीन तो टिचर ना शिकयना जाल्यार प्रोफेसर ना भुरग्यां तूं लेक्चरर वा भुरग्यांक तूं प्रोफेसर टिचर कितको कोतलो ती तुजे वयल्यान शिकोवन ती व्हड जावपा ती वाडोवन येवपा जाय तांकां एक्सपिरियन्स जावपा जाय मागीर ती प्रोफेसर जातलीं तर हे भाशेन आमकां बायबलाचें जेजून सांगलो आहा तुमी म्हजें शिस्त करात म्हज्या नांवान सगळें बळ तुमकां जेजू दितलो तुमी पवित्र जातरी तुमकां कांय करपाक गरज ना फकत नांव घे म्हण जेजून तोंडा तुमी कितें एक्सरसायज डिप्स मार म्हळ्यार कितें वेट उबार म्हणला दिसाक 10 किलोमिटर धांव म्हणला बरें दूद पी म्हणला बरें ऑर्गेनीक खा म्हणला ना कांय म्हणलो ना जेजून तें सगळें जेजू पळोवन घेतलो तुगे भलायकी तुगेलें जिवीत तुगेलें पयशे देस्पेज काम गोचो एकवट आनीक मोग हें सगळें जेजू पळोवन घेतलो तुवें पयलीं कितें जावपाचें एकल्यान एकल्यान पयलीं पवित्र कातोलीक जावपाचें तीस आनीक 9 हांवें केलां तितलें ताणें म्हाका सांगलां अशी ते बायलेन गोवाय दिली देखून त्या नगरांतल्या पुस्कळ सामारियकारांनी जेजूचेर बावाट दवरलो तर हिंगा आमकां दिसून येता की तुवें बरें व्हडलें बाट घेयलें बरें व्हडलें घर काडलें बरें मोटोर घेयलें हें सगळें कोण दिलां जेजू उद्देशीं तुमकां सर्गीच्या बापान दिलां आनीक पवित्र आत्म्याक लागून तर तुका पळय जिवितांत जें कितें मेळटा तें सगळें फकत आमकां देवूच दिता बरें सगळें देवाक कडसून येता तुका गोडे दिसतलो आपण पाड मनीस आमचो घोराबो पाड घोराबो नाड घोराबो सगळ्यांचेर आड आनीक हें सगळें आमी पळय केलां आमचो घोराबो चलता नाडाचो घोराबो चलता तो आमचे हे नाड बुद्धीक लागून आमच्या वायटाक लागून आमचे गुंडागिरीक लागून आमचे दादागिरीक लागून आमी आज वयर सरले आमी दुसऱ्यांक लुटून चोरून इतुलो पयसो केलो आमी आज वयले पावंडार हाय वाड्यार और गांवांत और गोंयांत इतुलो कोठयांनी और कितें जावं आमकोडे आज आमगेलो एस्ताद बरो आहा सगळ्यांचे परस वयर आहा कित्याक आमी पवित्र कातोलीक न्हय तियागो सांग वता पवित्र कातोलीक जाल्यार तुमकां सगळें बरें सगळ्यां परस तुमी वयर आसतलीं पूण आतां ही वायट मनशां तीं जायत्या लोकां परस वयर आहाय सगळ्यां परस वयर आहाय कित्याक आपण वायट म्हणटाय ती सगळे लोक जाणा वायट आनी तुमी म्हणटाय कातोलीकूय न्ही ती थोडी ती आमच्या वयर आहाय सगळें पळय मनशा कडेन बरें कितें येता तें सगळें देव दिता तूं वायट देखून आहा जाल्यार तुकोडे पयशे आहाय भुरगीं फेलीज आहाय भुरगीं बरीं शिकताय पयशे जाल्यार सगळें आहा तुकोडे हें सगळें देवान दिलां देव काकुटीन तुका दिता तूं शिमेचे भायर पावलो आहा तोरूय पूण देव तुका काकुटीन जायतें दिता देवान तुका जायतो वयर काडला तुका स्वता तुज्या बळाचेर तूं वयर सोलमान तूं मागीर उडोता हें सगळें आपण केलां मुगे मायंड फायन कांय करूं ना हें हांवें कामां लागून केलां हांव ल्हानपणी हांव कामां लागलोलो हांवें सगळें कामां लागून केलां मुगे पांयचेर उबो रावला भुरग्यां वाडयलें घर काडलें बाट घेयलें मायंड फायन म्हाका कांय कोन्न दवरूं ना हें सगळें हांवें केलां तुकोडे कांय करपाक जायना आयक बरें कोन्न कान उगत कोन्न सगळें कितें बरें येता तें देवाक कडसून येता आनीक तुजो नंबर सारको लागीं आहा वायट दोशीर पावपाचो मोन्नाचो नंबर तुगेलो सारको लागीं आहा कित्याक तूं तुगेल्या बोळाचेर तूं सुबेरबाय कोता जाती तूं बेगीन तूं तर पयली फावटी तर मुगे व्हिडिओ तुमकां मेळ्ळा जाल्यार जाती तूं बेगीन डिस्क्रिप्शन वसा व्हिडिओ काबा तरी आनीक 5-10 मिनटांनी पवित्र कातोलीक जाय ना जाल्यार तुमगेलें बोळ तुमगेलो हो नेट तुमगेलें गोर्व तुगेली सुबेरबाय तुका सुण्याच्या पिशांच्या सुण्याच्या दोशीर बेगीन पावयतली टायम उरलो ना गोळे तूं दुसऱ्या वराक मरोत ना जाल्यार गोटी जायन पडत ना जाल्यार रातयां तुजो जीव वसत बेगीन तुकोडे टायम आसतना तूं आतां हुस्कार घेता बेगीन आतांचे आतां 5-10 मिनटांनी पवित्र जाव हांवें केलां तितलें जेजून म्हाका सांगलां अशी ते बायलेन अशी सामारिकार
बायलेन गोवायकी दिली देखून सामारिकार नगरांतले पुस्कळ सामारिकारांनी जेजूचेर बावाड दवरलो. हें सगळें तुका हितूलें बरें केलां म्हणून तुवें देव मनशाक गोवायकी जावपाक जाय. आतां तुकोडे हितूलें आहा, तुवें चोरून केलें, नागोवन केलें, लोकांक सुपारी घेवन केली, दुसरें जिती मारलें केलें, आहा तुका जायतें. आतांचें आतां पवित्र जाव आनी हें वायटाचें सगळें काडून तूं गोरिबांक दी. इस्कॉलां हें तें कितें बां दी, तुका चड कोट्यांनी पयशे आहाय जाल्यार. सगळे गांवची उदरगत कर, चड पयसो आसा तुकोडे माल्टी क्रोर्स तर तुका आहाय जाल्यार तूं हें गोरिबांक आदार करपाचें कार्य कोमेस कर. आनी हें तुकोडे जातलें जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो. आनीक तूं कितले पयशे आहाय तुमी दोळ्यान चोयलां, कितले कोट्यां धोनी आसले ते, कितकोन पिशां सुण्या भाशेन मेले ते. तर हें तूं कार्य कोमेस कर. सगलो पयसो चोरयेचो पयसो एक दोन नाका बँकांत काबार कर, ग्रावंड झिरोचेर यो. आनीक मागीर हें जेजूचें कार्य मुखार व्हर. तेन्ना तुजो ओतमो साल्वार जातलो, तुजीं घोच्चीं तुगेलीं भुरगीं साल्वार जातलीं, आनीक तुगेली फामील पवित्र जातली. आनी उपाय ना हितून. गोवाय दिली देखून त्या नगरांतल्या पुस्कळ सामारिकारांनी जेजूचेर बावाड दवरलो. आतां लोक जायतो आमगेलो गोंयकारां रितीरां हिंगा थिंगा रोजरां हिंगा थिंगा धांवताय. तांकां पद्दत कांय खबर ना, पूण कोणा एकल्याक पेकोण मेळटा चुकोन हिंगा थिंगा हुंय, वा कोणागे भुरगीं जाताय, आंजडे आसलीं तेंगेरी भुरगीं जाताय. तर एक हिंगा थिंगा हुंय नंबर कोणालो लागोता, कोणा सिस्टम खबर ना, कितकोन भुरगीं जालीं, कितकोन बरेपण जालें, कितकोन काम मेळ्ळें. जायते भुरगे बोटी रोयताय, गल्फा वयताय, जायते जाणांगे आतां लंडना वचपाक पासपोर्ट जाता. हें सगळें बरेंपण फकत देव दिता. आनीक हें जेन्ना बरेंपण तुगेलें जिवितांत जाता, तुवें पवित्र जावपाचें. आनी वेळ वगडाय नाकाय. हे सामारिकार भायले भाशेन ती बांयचे आसा धांवली, राजू थिंगा सोडलो, कोडसो थिंगा सोडलो, ती धांवली गांवांत. तर तुमी आनी राव नाकाय. आतांचे आतां पवित्र जाय. तेण ऑन द स्पॉट मांडून गेलें की हो सोमी, हो जेजू. तुमकां पवित्र, तुमकां जेन्ना पेकोवणी मेळटा, बरें काम मेळटा भुरग्यांक, बरें तुमकां तुमी घर काडलां, तर आतांचे आतां मांडून घेयाय. हें सगळें म्हाका देवान दिलां आनी आतांचे आतां पवित्र जाय. आनीक 24 वरां हो व्हिडिओ घालून दवराय घरांत, आनीक आयकोन रिकॉर्डिंग कोराय, बरोयाय सगळें. आनीक फाल्यां रिकॉर्डिंग कोराय तुमगे तोंडान, युट्यूबाचेर, मोबायल मुखार दवराय, सेल्फी कॅमेराचेर रिकॉर्ड कोराय, आनीक युट्यूबाचेर घालाय, चॅनल ओपन कोराय. आनीक सांगाय की म्हाका देवान बरें सगळें दिलां, कितें कितें दिलें तें सांगाय. तुमी खूंय आहाय तें सांगाय. तुमकां हितूलें बरेंपण जालां, काम केशें चलता सगळें सांगाय, कितें बरें जालें तें सांगाय. आनीक तुमगेली गोवायकी आयकोन लोकांक पवित्र जावपाक आदार मेळटलो. जे परी हे सामारिकार बायलेन लोकांक सांगिल्लें की मुगेलें जिवितांत कितें वायट येयलां तें जेजून म्हाका सांगिलां, हांवें वायट केलें तितलें जिवीत. तर ही टेस्टमनी आयकोन, ही गोवायकी आयकोन जायत्या लोकांनी विस्वास जेजूचेर बावाड ठेवलो. तर आमकां जें कितें बरें जालां तें आमी जेजून केलां म्हणून आमी लोकांक दाखोवया. सोबे मजा दाखोवपा जाय. ती लॉजे ना, ती धांवली ना. पण पातकी म्हाका तें जेजून पातकी न्ही म्हणून म्हाका म्हज्या तोंडार मारलें, कितले घोव आसले ते जेजू कळ्ळे, तर असली अस्तोरेचे लागीं उलोवप देखून म्हणल्यार दुसरो लोक कितें म्हणटलो. तर हें तेणें कांय मांडून, कांय अशें करून मोतीन हाडूं ना तेणें वायट देंवसरा गेलें. तेण ऑन द स्पॉट जेजूक मांडून गेलो आनी लोकांक वचोन सांगलें गांवच्या. तर आमकां कितें बरें जालां, तुका तर पेकोवणी मेळ्ळ्या, तूं रितीरा सांगला पेकोवणी मेळ्ळ्या, सांगया सगळें व्हिडिओ करून घाल्याय, आतांचे आतां घाल्याय. नाजात तुमकां पळय बरें जालां तें सगळें तुमगेलें निसोणटोन जातलें. जेजून सांगिलां वच आनीक पातोक आदारी नाका. म्हणल्यार कितें, तूं तर होग रावलो, तुवें कोणाक सांगलो ना जाल्यार तुका कळ्ळें. तूं म्हणटा आपल्यागे पातकी जिवीत बरें, म्हाका पेकोवणी मेळटी पुरो. मुगेलें पातकी जिवीत बरें, भुरग्यांक काम मेळटें पुरो. मुगेलें पातकी जिवीत बरें, हांवें घर काडलें पुरो. हांव पातकी देखून आसतना हांव हितू हुशार आहा पुरो. आनी म्हाका देव आनी तें आनी कित्याक जाय राटावड्यो. लोकांक कितें सांगपा जाय म्हाका कितकोन पयशे मेळ्ळे, हांव कितकोन ग्रेस जाला, तें लोकांक कित्याक जाय.
म्हाका पेकोण कितको मेळ्ळ्या आमी हिंगा तिंगा हूंय गेली न्ही बरी जालें लोकांक कित्या जाय आमी बरी जालें न्ही पुरो हें सगळें देंवसरा गेलें तुमचेर वायट जेजून सांगयलां वच आनी पातोक आदारी नाका हाच्या परस ओदीक वायट तुजेर येयत तूं तर पवित्र जायना हेज्या वायट येतोलें पातोक आदारी नाका म्हळ्यार कितें तूं पवित्र जाव आनीक जेजूचें कार्य करपाक फुडें सर बायबलाचें टायप खंयचो ही वळ आहा बायबलाचेर जेजून म्हणलां देवान आपल्याच्या तोंडान म्हणलां अशी ते बायलेन गोवाय दिली देखून त्या नगरांतल्या पुष्कळ सामारिकारांनी जेजूचेर विस्वास दवरलो बावाट धरलो आमगेली ही गोवाय तुगेली गोवाय तूं पवित्र जायन आज हांव पवित्र जालें म्हाका 7 म्हयने जाले तर तुमी ही पवित्र जायन गोवाय दियाय मुगेलें जिवीत सारकें आतां 7 म्हयने जिवीत बरें चलता म्हाका म्हयन्याक मुगेलो इनकम आहा तो सगळो सारको आहा सगळें मुगेलें सारकें चलता प्रिचींग मेळोन हांवूय पवित्र जालो हांवेनूय मांडून घेयलें की हो पवित्र आत्मा उलयता सोत तर हें सोत तुमी मांडून घेयाय आनीक तुमी तुमगेलें जिवितांत बरें मेळ्ळां तें तुमकां जेजून दिलां म्हणून जेजूचो वावर करूंक पवित्र जायन आयज सावन फुडें सराय आनीक तुमकां बरेंपण जालें तेंय लोकांक सांगाय हांव असो लंडना आहा तर हेंय मुगेलें जिवितांतलें एक बरेंपण जरूय तर हांव पयले पातकी जिवितांत आसतना देखून लंडना पावल्लो तर तेंय म्हाका लंडना हाडलें देवानूय तर हे भाशेन आमगेलें जायतें आमगेलें बरें जिवितांत जालां तें आमी केन्नाच बरें म्हणून आमी केन्ना मानून गेलो ना तें आमगेलें पातकी देखून आसता आमकां जालें देव पातकी देखून आसतना देव बरें करता न्ही पुरो आनी आमी कित्या जाय हेंच जाता आमगे जिवीत पातकी देखून आसतना देव म्हज्या सांगाताक आहा न्ही म्हाका सगळें मेळटा वय मेळटा ना न्ही कित्याक देव आमचो काकूटसार पूण देंवचार तुजो घात तुजो जीव घेवपाक रावता जात तितूलें बेगीन तर तुमकां कितें बरेंपण जालां जाल्यार आतांचे आतां पवित्र जाय आनी राव नाकाय सगळें जिवितांत तुमी आतां उस्कार घेताय म्हणटच तुमकां कळ्ळें तुमी हें बरेंपण तुमकां जिवितांत आहा म्हणून पुरो मागीर तुमी हें प्रिचींग करपा लागाय लोकांकूय कळटलें की तूं आतां जीत आहा म्हणटच हें देवाचें एक बरेंपण तुमकडे तोली आपल्याक व्हडलें बंगलो ना व्हडलें मर्सडीस ना आपण लंडना ना तियागो भाशेन आपण गोंयां आहा तूं आतां जितो आहा तूं आतां उस्कार घेता ही व्हडली देवाची मिलाग्री वो देवाची काकूट ही देवाची काकूट तुजे सोबेन आसा आजून पूण देंवचार तुजो घात घेवन तुका निसणटोन तुका कोवीड जायन आनी कितें दुयेंस जायन तुका मारूंक कोता जितोय वो तुगेलीं दुयेंसां तुका जालोलीं आहाय प्रेशराचें डायबेटीक कॉलेस्ट्रॉल हार्टाचें किडनी फेल जालें डायलिसीस कोताय कोणा लंग्सां उदो जालां कोण बुरशेलें हीं तुमकां दुयेंसां दिन देंवचार तुमकां मारूंक कोता फिनीश तर आतांचे आतां पवित्र जाय सगळें भोगशाय 5-10 मिनटं पुरो मुगे डिस्क्रिप्शन वसाय आनीक तुमचो जीव वो उस्कार पयलो तुमचो सांबाळ्याय देंवचार हो उस्कार तुमचो बंद करपाचो पयलो तुमी उस्कार सांबाळ्याय जितूतलीं तुमी तुमकां मरण ना पवित्र जालो जाल्यार म्हजे भाशेन तो काम केल्यार मरण ना लांब जिवीत 40 आनीक ताच्या उतरांक लागून आनीक खूब जाणांनी जेजूचेर बावाट दवरलो तर जेजू थिंग 2 दीस रावलो 2 दीस शिकयलें आनीक हे शिकोवणे लागून जायत्या लोकांनी जेजूचेर बावाट दवरलो तर आमकां तरी आमगेलें नांव तरी ह्या बूक ऑफ लायफ सर्गीच्या बुकाचेर तर आमगेलें नांव पडटलें जाल्यार आमी लोकांक साल्वार करपाक जाय इफेर्ना वचपाचें म्हळ्यार पातकी लोकांक आमी साल्वार करपा जाय हें सारकें गरजेचें ताचेर बावाट थेवलो तर आमी लोकांक हें प्रवचन हें शिकोवन युट्यूबाचेर व्हिडिओ अपलोड करून कोण ना जाल्यार कोण संवसाराक चोयतलो आनीक पवित्र आत्मो तेका तेजें वायट तेका दाखोवन दितलो कन्विक्शन म्हणटा इंग्लिशान कन्विक्ट म्हणटाय तुवें चोरी केली म्हणून वा तुवें क्रीम मारली म्हणून तुका कोर्टांत जूज तुका कन्विक्ट कोता आनी तुका सेंटेन्स मारता तर जेजू तुका पवित्र आत्मा तुका कन्विक्ट कोता चोय तुजी बाबा ही चूक जाल्या तर आमकां हो सोयेक मेळटा पवित्र जावपाक तूं म्हणटा वय म्हजी चूक जाल्या आनी हें वायट हें जेजूचेर हाड हें देवाचेर हाड तर हांव आयसान सोडटा आनी हांव एक पवित्र कातोलीक जाता तर हें कोत्तोलें जाल्यार म्हाका कोण जावो एक पवित्र आत्म्यान भरलेलो पवित्र कातोलीक म्हाका प्रवचन केलोलो जावो दर एक मनीस साल्वार जातलो जाल्यार पवित्र कातोलिकाचें प्रवचन दुसऱ्या पावपा जाय
आतां हांवें हें प्रवचन कोत्तें हांव पवित्र कातोलीक जायन कोत्ता म्हणल्यार पवित्र आत्मा तुमकां हें प्रवचन दिता तर हे भाशेन जावपा जाय तें तुमी कावन्सिलर प्रिचर टॉम डिक एंड हारी घरां रोजरां आपयल्या तेका कांय जायना ते वयल्यान तुमगेलें मरण तुमचेर बेगीन हाडपाचें तुमचें येयलो आहा तें येवन तुमी बेगीन मरपाचें खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ ठेवलो 2 दीस जेजून ह्या सामारी गांवांत सामारिया गांवांत जेजून प्रवचन केलें 2 दीस रावलो जेजू तर आमी हो आमगेलो आतां प्रवचन करपाचो आमी जेजूचो मार्ग आमी आयसान चलया तुमकां जेजून हें प्रवचन तुमकां पावयलां पवित्र आत्म्याचे उद्देशी तर पवित्र आत्मा हो तुमचे भितर येयली जेजून सगळ्यांक फावो केलेलो आहा संवसारांत फावो केलेलो आहा तुमी देंवचाराक धाडयल्यार पवित्र आत्मा तुमचे भितर येता जालें इतलें जावपा जाय तें आनीक जेजूच्या उतरांक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ ठेवलो तर आमगेलीं उतरां हीं पवित्र आत्म्याचीं उतरां जेजूचीं उतरां आनीक जेजूच्या उतरांक लागून तर हीं जेजूचीं उतरां आमी पवित्र मनशान दुसऱ्यांक पावोवपा जाय जे परी जेजू पवित्र आसलो आनीक 12 शिसांक जेजून म्हणलें चल म्हजे फाटल्यान ये पुरो आनी कांय ना तर पवित्र कातोलिकान करपा जाय तें तूं जेजू पवित्र आसलो ते भाशेन तुवें पवित्र जायन लोकांक प्रवचन करपा जाय जे परी जेजू कोतालो आनीक आज संवसार कातोलीक जालो आहा म्हणल्यार संवसारांत शांती सवस्काय मोग भोंवपास जायतो वतो फकत कातोलिकांक लागून नाजाल्यार संवसाराची दुर्दशा चुयाय तुमी कितें जावपा ती दुर्दशा जावपाची संवसाराची नदर चुयाय जुंय कातोलीक कमी आहाय जुंय कातोलीक उणी आहा कसो अत्याचार चलता चेडवांचे अत्याचार चलता गांवां अत्याचार चलता थिंगा डेमोक्रेसी ना कितें ना करप्शन सगळें वायट जालो आहा जुंय कातोलीक संस्था उणी आहा थिंगा जुंय कातोलीक लोक उण आहा थिंगा चड वायट वचता हेकाच लागून आमकां कातोलिकांक सगळ्यांक पवित्र जावपाची सारकी गरज कित्याक जेजूच्या उतराक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ दवरलो तर आतां हो लोक पडे वायट कोताय दुसऱ्यांक स्वतायताय एका तेका मारताय घोंटे घांस मान मोत्ताय दुसऱ्याचे भावार्थ ना विस्वास ना सगळ्यांक वायट नदरेन पडताय सगळ्यांक चिड्डताय चोरूं भोंवताय आनी कितें हायजॅक कोताय हें कोताय तें कोताय सगळें वायट तर आमकां हिंगा कितें करपाचें आतां ह्या पवित्र आत्म्याचे आवाजान ह्या पवित्र आत्म्याच्या उलयान लोक वायट जिवीत सोडटलो जे परी इतल्या लोकांक वायट जिवीत सोडून आतां इतलो कातोलीक लोक सुमार 2 बिलियन आसतलो चोयाय मान हें सेन्सस काड्यान चोयाय तर इतलो लोक आतां ह्या कातोलीक धर्मांत भितर चल्ल्याय पूण आतां हे कातोलिकांक जेजूचे आनी तांचे मदें संबंद आमी मेळोवन दिवपाक सगळ्या कातोलिकांक आमी मुखार सरया पयलीं आमी गोंयची कातोलीक बरी जाया गोंयची कातोलीक सगळीं पवित्र जाया आनीक सगळो लोक पळय गोंया टुरा येता तो लोक मागीर गोंया अजापा मिलाग्रो भोगूं येतलो हें वायट पळय गोंयचें तुमी जाणें गोंयचें युट्यूबाचेर मारे आनी गोंयचें केसोलो एडवर्टायज जाता चोयाय गोंया कितें आपयताय तें चोयाय तुमी गोंया ट्युरिस्टांक केसोलें कारण दिन ट्युरिस्टां आपयताय गोंया ट्युरिजमाचो हें कितें तो चोयाय तुमी कित्या लागून लोक गोंया येता तो चोयाय कितें भोगूं देवा लागून कोण येता पवित्र जावपाक कोण येता ना तर आजच्यान आमगे गोंया लोकांक पवित्र करपाचें गोंया म्हणून हेज्या मुखार सान आयज सान आमी कॉमेस करया दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी कोण तयार आहाय कोण पवित्र जालें जाल्यार म्हाका वॉट्सॅपाचेर फोन करचो नाजाल्यार मॅसेज घाची नाजाल्यार कित्याक कोण कॉन्टॅक्ट करयाय आनीक आमी दर कॉन्स्टिट्युन्सी देखून काम कॉमेस करया हें एक कॉन्स्टिट्युन्सी 1 2 3 4 देखून आसल्या पुरो कित्याक गोंया एक कॉन्स्टिट्युन्सी म्हळ्यार बरी व्हडली आसता 4-5 गांव आसताय तर हे गांवां एक पवित्र मनीस कातोलीक कोण पवित्र जाता जाल्यार म्हाका सांगाय कॉमेस करया काम आमगेलें गोंया हें भांगाराचें तोळें जावपा जाय अजापाचें मिलाग्रेचें तोळें जावपा जाय गोंया जे परी हो आख्खोच गांव खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ ठेवलो सामारिया गांवांत तर गोंयच्या गांवांत आमी आतां कातोलिकांक खूब खूब जाणांक आमी हें प्रवचन ह्यो अजापा मिलाग्र्यो म्हळ्यार जेजूचेर भावार्थ उतराचेर भावार्थ धरून चलपाचो आमी आतां हो सोयेग दुसऱ्यांकूय दिया आनी कोण तुमी भुरगीं जावं कोणूय जावं कोण तरी तयार आहाय तुमकां स्वता तुमी पवित्र कातोलीक जालें जाल्यार कॉमेस करया म्हाका कॉन्टॅक्ट करया तुमगेले व्हिडिओ हें तें घाल्या युट्यूबाचेर लोकांक वॉट्सॅपाचेर मेळाय म्हाका देखून कॉन्टॅक्ट करपाक गरज ना पूण स्टार्ट करया आनी रावपाचो वगत उरलो ना
तुमी जाणाय आतां कोवीड दुयेंस वाडोलां आनी तें आनी बंद जावपा ना म्हण हिंगा UK न्यूज येता पेपराचेर. कोवीड दुयेंस आनी केन्ना बंद जावपा ना म्हण न्यूज येता. थंय आतां हें आमी कॉमेस करया, लोकांक आमी जेजूचो मोग, जेजूच्या अजापा मिलाग्रो आमी दाखोवया आनीक गोंयांत आमी सगलीं गोंयकारां अजापा मिलाग्रो करपाचीं गोंयकार आमी जावया. ज्या परी सामारियांत खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ ठेवलो तरी आमच्या गोंयांत खूब तरी आमी कातोलीक तरी खूब कातोलीक आमी तरी अजापा मिलाग्रो करपा लागोलीं. दर एक गांवांत दर एक कॉन्स्टिट्युन्सींत लागोलीं जाल्यार आमगेलें गोंया एक जेजूच्या मोगाचें जातोलें. स्वर्गार आमच्या सगळ्या गोंयकारांचें नांव बुकाचेर पडटलें. बूक ऑफ लायफ बायबलाचें वाचूया. बूक ऑफ लायफाचेर पडटलें. आमचीं भुरगीं पिळग्यो सगल्यो आनंद भरीत संतोश भरीत ह्या संवसारांत जियेतलीं. अशें करून बेबकाचे भाशेन भियोन न्ही आवय कोवीड जाता, आवय आनी कितें जायत, आवय आनी कितें जायत, आवय काम हूंय मेळत, अशें करून बेबकां भाशेन चिकना भाशेन बेब्या भाशेन बीन इंदिरा भाशेन गोली वचोन अशें करून कातोलिकांक जियेवपाचें न्ही ह्या संवसारांत. जेजून सांगिलां जें मोजें तें सगळें तुजें, जें बापाचें तें सगळें मोजें. तो ज्या संवसारांत पळय कितें आहा, बरेंपण आहा, पयशे दुडू गिरेस्ताय घरां सगळें मोजें म्हाका यूज करपा म्हगेल्या रुचणार देवान सर्गीच्या बापान दिलां. हें हो आमकां हो हेतू हें आमकां केदोणां भोगूंक मेळटलें जेन्ना हांव पवित्र कातोलीक जायन जेजूचे भाशेन वावर करतलो. आतां तुमी म्हाका चोयाय म्हजे भाशेन तुमी पवित्र कातोलीक जायन वावर करपाक सगळीं दर एक गांवांत कॉन्स्टिट्युन्सी वाड्यांनी आमी कॉमेस करया. हीं दुयेंसां पेस्त पिडा आनी कोण लाचार कोण भिकारी कोण आनीक तुमी भिकाऱ्यांक वर्सां दिताय, वर्सां आजिलां वयताय, हें सगळें बंद जातलें. आजील बाजील तें कातोलिकां न्ही तीं. तर हें कित्याक लागून घडटा? हें घडटा फकत आमच्या गोंयकार कातोलीक नाय म्हणून पवित्र जालो नाय कातोलीक. मागीर हे व्हडले व्हिडियो काडटाय, आजिलाचेर काडटाय, गरीबाचेर काडटाय आनी कोणाचेर काडटाय, हेगे घरां काडटाय, तेगे घरां काडटाय, सगळ्यांक घांसूं भोंवताय म्हाजी. कोण कोणा पवित्र करून भोंवला. तर आयज सान आमी हें पावल मारया. एक वाड्यांत एक घरांत एक घोराब्यांत नाजाल्यार गांवांत आमी आयज सान मुखार सरया. पवित्र कातोलीक जाया आनीक हें पळय आमचे कातोलीक घोराब्यांनी पळय वायट वचलां. सगलीं एकामेकाक खिणटात. कोण भुरगीं माय बाय खिणटात, माय बाय भुरग्यांक खिणटात. आख्खो समाज काडटा. तियात्रीस कांतोलीस कॉमिडियन काडटाय, भुरग्यांक खिणटाय, भुरगीं वायट जालें, माय बायक आजिलांत घायलें म्हणून हें सगळें बंद जातलें. जेन्ना गोंयकार सगलीं पवित्र कातोलीक जातलीं हें सगळें बंद जायन सगळो मोग गोंयांत कातोलिकांचें सगळें बसतलो. 40 थंय 2 दीस रावले उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांव घोराक मान मेळ्ळो ना अशी जेजूनच गोवायकी दिली. गालिलियांतलो लोक उत्सवाक गेल्लो जेरुजाल्यांत उत्सवाच्या सुमयार जेजून केल्लें तें सगळें तांणी देखलें. देखून तो गालिलियांत आयलो तेन्ना तांणी जेजूक बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच जेजून उदकाचो सोरो केल्लो त्या गालिलियाच्या काना गांवांत आनीक एक पावट जेजू आयलो. उदकाचो रोस केल्लो, दाखांचो रोस केल्लो त्या गालिलियाच्या काना गांवांत आनीक एक पावट तो आयलो. हो सोरो म्हणटा तो काळुंजो बायबला वयलो. बायबल आमी गोंयच्या कातोलिकांनी पेड्ड्यार केला, सोरो म्हणून बरयलां. हो सोरो काडपाचो कोंकणीन आहा पळय आहा तो. दाखांचो रोस घालपा जाय थिंगा. एक पावट जेजू आयलो, आनीक एक पावट जेजू आयलो आनी कापेरनावांत एका राजा अधिकाऱ्याचो पूत पिडेत आसलो. जेजू जुदेयाक तावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मोरनाचे थोंडेर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. तर आतां आमकां हिंगा मेळटा की राजोडीकाराचो कार्याचो पूत पिडेंत आसलो. म्हळ्यार हो व्हडलो मनीस, गव्हर्मेंटाचें व्हडलें पद तेका आसलोलें आनीक तेगेलो पूत बरो नासलो. तर तुमी जाणाय येदो व्हडलो मनीस तेजे सकयल कामाक कितू लोक आसतलो आनीक व्हडलें पद तेका आहा. तर
तेगेले फ्रेंड कोण आसले कोण पाद्री आनीक तेंगेले हेजे धर्माचे ज्यूस धर्माचे तेणी सगळें सांगलो आसतलें की जेजू अशें कोता जेजूगेले उतराचे मिलाग्रो जाताय आतां जेजून कोमेस केलां हें करपाक तर तेणें म्हणलें आसतलें चल आतां आयकिलां न्ही हांवूय स्वत मांडून घेता लोकांक कितें घडलां न्ही वय लोकांक सांगिलां हो मनीस बरो जालो तें बरें जालें ती बायल बरी जाली ती बरी जाली तेंगे घरा बरो जालो तेका मेलोलो जित केलो हें केलो सगळें तेका सांगिलां आसतलें म्हणटच हें स्वत खरें सगळे आय विटनस आहाय सगळ्यांनी मांडून गेलां म्हणटच आपण मांडून घेता थंय तेणें जेजूचेर भावार्थ दवरलो आनीक तेणें कितें म्हणलें तो ताका मेळूंक गेलो जेजूक आतां व्हडलो हेगेलें उतराचेर काम जातालें लोक तेका मेळों येतालो काम करून घेवपाक पूण हिंगा तो जेजू कितलो रेस्पेद मान दिता आनीक तो जेजूक मेळोंक वयता तर आमी आतां आमगेलीं कातोलिकां आमी जल्मा सावन कातोलिकां आमी कोणा मेळों वयताय आमी जेजूक सोडून आमी सायबिणीक सांताक आनीक खुर्सां मेळों वयताय आनी कोण ब्रादर प्रिचर सो टॉम डिकन हॅरी आहाय ते कोण कावन्सिलर आनी कोण मागीर युट्यूबाचेर कोण आहाय तेंगे कितें रोजार लागत कामो चोवपा भोंवताय हे कोण सगळे तेणें नांव घायलें आपलें कोण प्रिचर कोण प्रोफेट आनी कोण डिसायपल आनी कोण सगळीं नांव घायलीं तीं तेंको कितें हाडटो कामो तेंगे कितें रोजार लागतो कामो सगळीं चोवपा भोंवताय हें जालां आमगेलें जल्म आसा कातोलीक आमी हेणें फकत घोडये आतां ओवेस चार पावता थिंगा आमी हेणें घोडये 6 म्हयने खबर आयकिली आसतली बस पुरो कित्याक आमी ओवेस चारींतू आहाय तो थोड्यो देखून खबर आयको न्हू थोड्यो न्ही आजरांनी खबर आयको न्हू कितू म्हयने थोड्या म्हयने 6 म्हयन्या भितर आमी जल्म आसा बायबल आमगे हातीं आहा पूण आमी तरी पूण देवाक सोडून आमी हिंगा थिंगा धांवताय हें सारकें गरजेचें ताचेर भावार्थ थेवलो तर आमी लोकांक हें प्रवचन हें शिकोवन युट्यूबाचेर व्हिडिओ अपलोड करून कोण ना जाल्यार कोण संवसाराक चोयतलो आनीक पवित्र आत्मो तेका तेजें वायट तेका दाखोवन दितलो कन्विक्शन म्हणटा इंग्लिशान कन्विक्ट म्हणटाय तुवें चोरी केली म्हणून वा तुवें क्रीम मारली म्हणून तुका कोर्टांत ज्यूस तुका कन्विक्ट कोता आनी तुका सेंटेन्स मारता तर जेजू तुका पवित्र आत्मो तुका कन्विक्ट कोता चोय तुजी बाबा ही चूक जाल्या तर आमकां हो सोयेक मेळटा पवित्र जावपाक तूं म्हणटा वय वय म्हजी चूक जाल्या आनी हें वायट हें जेजूचेर हाड हें देवाचेर हाड तर हांव आयसान सोडटा आनीक हांव एक पवित्र कातोलीक जाता तर हें कोत्तोलें जाल्यार म्हाका कोण जावो एक पवित्र आत्म्यान भरलेलो पवित्र कातोलीक म्हाका प्रवचन केलोलो जावो दर एक मनीस साल्वार जातलो जाल्यार पवित्र कातोलिकाचें प्रवचन दुसऱ्या पावपा जाय आतां हांवें हें प्रवचन कोत्तें हांव पवित्र कातोलीक जायन कोत्ता म्हणल्यार पवित्र आत्मो तुमकां हें प्रवचन दिता तर हे भाशेन जावपा जाय तें तुमी कावन्सिलर प्रिचर टॉम डिकन हारी घरां रोजरां आपयल्या तेका कांय जायना ते वयल्यान तुमगेलें मरण तुमचेर बेगीन हाडपाचें तुमचें येयलो आहा तें येवन तुमी बेगीन मरपाचें खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो 2 दीस जेजून ह्या सामारी गांवांत सामारिया गांवांत जेजून प्रवचन केलें 2 दीस रावलो जेजू तर आमी हो आमगेलो आतां प्रवचन करपाचो आमी जेजूचो मार्ग आमी आयसान चलया तुमकां जेजून हें प्रवचन तुमकां पावयलां पवित्र आत्म्याचे उद्देशी तर पवित्र आत्मो तुमचे भितर येयली जेजून सगळ्यांक फावो केलेलो आहा संवसारांत फावो केलेलो आहा तुमी देंवचाराक धाडयल्यार पवित्र आत्मो तुमचे भितर येता जालें इतलें जावपा जाय तें आनीक जेजूच्या उतरांक लागून आनी खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो तर आमगेलीं उतरां ही पवित्र आत्म्याची उतरां जेजूचीं उतरां आनीक जेजूच्या उतरांक लागून तर ही जेजूचीं उतरां आमी पवित्र मनशान दुसऱ्या पावोवपा जाय जे परी जेजू पवित्र आसलो आनीक 12 शिसांक जेजून म्हणलें चल म्हजे फाटल्यान हें पुरो आनी कांय ना तर पवित्र कातोलिकान करपा जाय तें तूं जेजू पवित्र आसलो ते भाशेन तुवें पवित्र जायन लोकांक प्रवचन करपा जाय जे परी जेजू कोतालो आनीक आज संवसार कातोलीक जालो आहा म्हणल्यार संवसारांत शांती सवस्काय मोग मोयपास जायतो वतो फकत कातोलिकांक लागून नाजाल्यार संवसाराची दोशा दुर्दशा चुयाय तुमी कितें जावपाची दुर्दशा जावपाची संवसाराची नदर चुयाय जुंय कातोलीक कमी आहाय जुंय कातोलीक उणी आहा कसो अत्याचार चलता चेडवांचे अत्याचार चलता गांवां अत्याचार चलता थिंगा डेमोक्रेसी ना कितें ना करप्शन सगळें वायट जालो आहा जुंय कातोलीक संस्था उणी आहा थिंगा
जंय कातोलीक लोक उण आहा थिंगा चड वायट वसोता. हेकाच लागून आमकां कातोलिकांक सगल्यांक पवित्र जावपाची सारकी गरज. कित्याक जेजूच्या उतराक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ दवरलो. तर आतां हो लोक पळय वायट कोताय, दुसऱ्यांक सोतायताय, एका तेका मारताय, गोंठे घांस मान मोत्ताय, दुसऱ्याचेर भावार्थ ना, विस्वास ना, सगल्यांक वायट नदरेन पळयताय, सगल्यांक चिड्डताय, चोरूंक भोंवताय, आनी कितें हायजॅक कोताय, हें कोताय, तें कोताय, सगलें वायट. तर आमकां हिंगा कितें करपाचें आतां? ह्या पवित्र आत्म्याचे आवाजान, ह्या पवित्र आत्म्याच्या उलयान लोक वायट जिवीत सोडटलो. जे परी इतल्या लोकांक वायट जिवीत सोडून आतां इतलो कातोलीक लोक सुमार 2 बिलियन आसतलो चोय मान, हें सेन्सस काडयान चोय. तर इतलो लोक आतां ह्या कातोलीक धर्मांत भितर सरल्याय. पूण आतां हे कातोलिकांक जेजूचे आनी तांचे मदें संबंद आमी मेळोवन दिवपाक सगळ्या कातोलिकांक आमी मुखार सरया. पयलीं आमी गोंयची कातोलीक बरी जाया, गोंयची कातोलीक सगळीं पवित्र जाया. आनीक सगळो लोक पळय गोंया टुरा येता, तो लोक मागीर गोंया अजापा मिलाग्रो भोगूं येतलो. हें वायट पळय गोंयचें तुमी जाणें, गोंयचें युट्यूबाचेर मारे आनी गोंयचें केसलो एडवर्टायज जाता चोय, गोंया कितें आपयताय तें चोयाय तुमी. गोंया ट्युरिस्टांक केसलें कारण दिन ट्युरिस्टां आपयताय, गोंया ट्युरिजमाचो हें कितें तो चोयाय तुमी. कित्या लागून लोक गोंया येता तो चोयाय. कितें भोगूं? देवा लागून कोण येता? पवित्र जावपाक कोण येता? ना. तर आजच्यान आमगे गोंया लोकांक पवित्र करपाचें गोंया म्हणून हेज्या मुखार सावन आयज सावन आमी कॉमेस करया. दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी कोण तयार आहाय, कोण पवित्र जालें जाल्यार म्हाका वॉट्सॅपाचेर फोन करचो, नाजाल्यार मॅसेज घाची, नाजाल्यार कित्याक कोण कॉन्टॅक्ट करयाय. आनीक आमी दर कॉन्स्टिट्युन्सी देखून काम कॉमेस करया. हें एक कॉन्स्टिट्युन्सी 1, 2, 3, 4 देखून आसल्यार पुरो. कित्याक गोंया एक कॉन्स्टिट्युन्सी म्हळ्यार बरी व्हडली आसता, 4-5 गांव आसताय. तर एक गांवां एक पवित्र मनीस कातोलीक कोण पवित्र जाल्यार म्हाका सांगाय, कॉमेस करया काम. आमगेलें गोंया हें भांगाराचें तोळें जावपा जाय, अजापाचें मिलाग्रेचें तोळें जावपा जाय गोंया. जे परी हो आख्खोच गांव खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो सामारिया गांवांत. तर गोंयच्या गांवांत आमी आतां कातोलिकांक खूब खूब जाणांक आमी हें प्रवचन, ह्यो अजापा मिलाग्र्यो म्हळ्यार जेजूचेर भावार्थ, उतराचेर भावार्थ धरून चलपाचो आमी आतां हो सयेग दुसऱ्यांकूय दिया. आनी कोण तुमी भुरगीं जावं, कोणूय जावं, कोण तरी तयार आहाय, तुमकां स्वता तुमी पवित्र कातोलीक जालें जाल्यार कॉमेस करया, म्हाका कॉन्टॅक्ट कराय. तुमगेले व्हिडिओ हें तें घाल्या युट्यूबाचेर, लोकांक वॉट्सॅपाचेर मेळाय. म्हाका देखून कॉन्टॅक्ट करपाक गरज ना, पूण स्टार्ट करया. आनी रावपाचो वगत उरलो ना. तुमी जाणाय आतां कोवीड दुयेंस वाडोलां आनीक तें आनी बंद जावपा ना म्हूण हिंगा UK न्यूज येता पेपराचेर. कोवीड दुयेंस आनी केन्ना बंद जावपा ना म्हूण न्यूज येता. तर आतां हें आमी कॉमेस करया. लोकांक आमी जेजूचो मोग, जेजूच्या अजापा मिलाग्रो आमी दाखोवया. आनीक गोंयांत आमी सगलीं गोंयकारां अजापा मिलाग्रो करपाचीं गोंयकार आमी जावया. ज्या परी सामारियांत खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो, तर आमच्या गोंयांत खूब खूब तर आमी कातोलीक तरी खूब खूब कातोलीक आमी तर अजापा मिलाग्रो करपा लागोलीं. दर एक गांवांत, दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी तो लागोलीं जाल्यार आमगेलें गोंया एक जेजूच्या मोगाचें जातोलें. स्वर्गार आमच्या सगळ्या गोंयकारांचें नांव बुकाचेर पडटलें, बूक ऑफ लायफ बायबलाचें मानसूय, बूक ऑफ लायफाचेर पडटलें. आमचीं भुरगीं पिळग्यो सगल्यो आनंद बरीत, संतोश बरीत ह्या संवसारांत जियेतलीं. अशें करून बेबकाचे भाशेन भियोन न्ही, आवय कोवीड जाता, आवय आनी कितें जायत, आवय आनी कितें जायत, आवय काम हूंय मेळत, अशें करून बेबकां भाशेन, चिकना भाशेन, बेब्या भाशेन, बीन इंदिरा भाशेन घोली वचोन अशें करून कातोलिकांक जियेवपाचें न्ही ह्या संवसारांत. जेजून सांगिलां, जें मोजें तें सगळें तुजें, जें बापाचें तें सगळें मोजें. तो ज्या संवसारांत पळय कितें आहा, बरेंपण आहा, पयशे दुडू गिरायस्काय घरां सगळें मोजें म्हाका यूज करपा म्हगेल्या रोचणार देवान सर्गीच्या बापान दिलां. हें हो आमकां हो हेतू हें आमकां केदोणां भोगूंक मेळटलें जेन्ना हांव पवित्र कातोलीक जायन जेजूचे भाशेन वावर करतलो. आतां तुमी म्हाका चोयाय, म्हजे भाशेन तुमी पवित्र कातोलीक जायन वावर करपाक सगळीं दर एक गांवांत कॉन्स्टिट्युन्सी वाड्यांनी आमी कॉमेस करया. हीं दुयेंसां, पेस्त, पिडा आनी कोण लाचार कोण भिकारी कोण, आनीक तुमी भिकाऱ्यांक वर्सां वर्स दिताय, वर्सां आजिलां वयताय, हें सगळें बंद जातलें. आजील बाजील तें कातोलिकां न्ही तीं. तर हें कित्याक लागून घडटा? हें घडटा
फकत आमच्या गोंयकार कातोलीक नाय म्हणून पवित्र जालो नाय कातोलीक. मागीर हे व्हडले व्हिडिओ काडटाय, हे आजिलाचेर काडटाय, गरीबाचेर काडटाय आनी कोणाचेर काडटाय, हेगे घरां काडटाय, तेगे घरां काडटाय, सगल्यांक घांसूं भोंवताय म्हाजी. कोण कोणा पवित्र करून भोंवला. तर आयज सान आमी हें पावल मारया, एक वाड्यांत, एक घरांत, एक घोराब्यांत, नाजाल्यार गांवांत आमी आयज सान मुखार सरया, पवित्र कातोलीक जाया. आनीक हें पळय आमचे कातोलीक घोराब्यांनी पळय वायट वचलां. सगलीं एकामेकाक खिणटात. कोण भुरगीं माय बाय खिणटात, माय बाय भुरग्यांक खिणटात. आख्खो समाज काडटा, तियात्रीस कांतोलीस कॉमिडियन काडटाय, भुरग्यांक खिणटाय, भुरगीं वायट जालें, माय बायक आजिलांत घायलें म्हणून. हें सगलें बंद जातोलें. जेन्ना गोंयकार सगलीं पवित्र कातोलीक जातोलीं, हें सगलें बंद जायन सगलो मोग गोंयांत कातोलिकांचें सगळें बसतलो. 40 आनी 3 थंय 2 दीस रावले उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांव घोरा मान मेळ्ळो ना. अशी जेजूनच गोवायकी दिली. गालिल्यांतलो लोक उत्सवाक गेल्लो जेरुजाल्यांत उत्सवाच्या सुमयार जेजून केल्लें तें सगलें तांणी देखलें. देखून तो गालिल्यांत आयलो तेन्ना तांणी जेजूक बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच जेजून उदकाचो सोरो केल्लो त्या गालिल्याच्या काना गांवांत आनीक एक पावट जेजू आयलो. उदकाचो रोस केल्लो, दाखांचो रोस केल्लो त्या गालिल्याच्या काना गांवांत आनीक एक पावट तो आयलो. हो सोरो म्हणटा तो काडून जावं बायबला वयलो. बायबल आमी गोंयच्या कातोलिकांनी पेड्ड्यार केला, सोरो म्हणून बरयलां. हो सोरो काडपाचो कोंकणीन आहा पळय आहा तो. दाखांचो रोस घालपा जाय थिंगा. एक पावट जेजू आयलो, आनीक एक पावट जेजू आयलो. आनी कापेरनावांत एका राजा अधिकाऱ्याचो पूत पिडेत आसलो. जेजू जुदेयाक तावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मोरनाचे थोंडेर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. तर आतां आमकां हिंगा मेळटा की राजोडीकाराचो कार्याचो पूत पिडेंत आसलो. म्हळ्यार हो व्हडलो मनीस, गव्हर्मेंटाचें व्हडलें पद तेका आसलोलें, आनीक तेगेलो पूत बरो नासलो. तर तुमी जाणाय येदो व्हडलो मनीस, तेजे सकयल कामाक कितू लोक आसतलो, आनीक व्हडलें पद तेका आहा. तर तेगेले फ्रेंड कोण आसले, कोण पाद्री आनीक तेंगेले हेजे धर्माचे ज्यूस धर्माचे, तेणी सगळें सांगलो आसतलें की जेजू अशें कोता, जेजूगेले उतराचे मिलाग्रो जाताय, आतां जेजून कोमेस केलां हें करपाक. तर तेणें म्हणलें आसतलें चल आतां आयकिलां न्ही, हांवूय स्वत मांडून घेता. लोकांक कितें घडलां न्ही, वय लोकांक सांगिलां हो मनीस बरो जालो, तें बरें जालें, ती बायल बरी जाली, ती बरी जाली, तेंगे घरा बरो जालो, तेका मेलोलो जीत केलो, हें केलो, सगळें तेका सांगिलां आसतलें. म्हणटच हें स्वत खरें, सगळे आय विटनस आहाय, सगळ्यांनी मांडून गेलां म्हणटच आपणूय मांडून घेता. तर तेणें जेजूचेर भावार्थ दवरलो. आनीक तेणें कितें म्हणलें, तो ताका मेळूंक गेलो जेजूक. आतां व्हडलो हेगेलें उतराचेर काम जातालें, लोक तेका मेळों येतालो काम करून घेवपाक. पूण हिंगा तो जेजू कितलो रेस्पेद मान दिता आनीक तो जेजूक मेळोंक वयता. तर आमी आतां आमगेलीं कातोलिकां, आमी जल्मासां कातोलिकां, आमी कोणा मेळों वयताय? आमी जेजूक सोडून आमी सायबिणीक, सांताक आनीक खुर्सां मेळों वयताय. आनी कोण ब्रादर प्रिचर, सो टॉम डिकन हॅरी आहाय ते कोण कावन्सिलर, आनी कोण मागीर युट्यूबाचेर कोण आहाय तेंगे कितें रोजार लागत कामो चोवपा भोंवताय. हे कोण सगळे तेणें नांव घायलें आपलें, कोण प्रिचर, कोण प्रोफेट, आनी कोण डिसायपल, आनी कोण सगळीं नांव घायलीं तीं. तेंको कितें हाडटो कामो, तेंगे कितें रोजार लागतो कामो सगळीं चोवपा भोंवताय. हें जालां आमगेलें. जल्मासां कातोलीक आमी. हेणें फकत घोडये आतां ओवेस 4 पावता थिंगा आमी. हेणें घोडये 6 म्हयने खबर आयकिली आसतली बस पुरो. कित्याक आमी ओवेस 4 आहाय. तर थोड्यो देखून खबर आयको न्हू, थोड्यो न्ही आजरांनी खबर आयको न्हू, कितू म्हयने, थोड्या म्हयने 6 म्हयन्या भितर. आमी जल्मासां बायबल आमगे हातीं आहा, पूण आमी तरी पूण देवाक सोडून आमी हिंगा थिंगा धांवताय. हें सारकें गरजेचें. ताचेर भावार्थ ठेवलो.
तर आमी लोकांक हें प्रवचन हें शिकोवन युट्यूबाचेर व्हिडिओ अपलोड करून कोण ना जाल्यार कोण संवसारांत चोयतलो आनीक पवित्र आत्मो तेका तेजें वायट तेका दाखोवन दितलो. कन्विक्शन म्हणटा इंग्लिशीन, कन्विक्ट म्हणटाय. तुवें चोरी केली म्हणून वा तुवें क्रीम मारली म्हणून तुका कोर्टांत जूज तुका कन्विक्ट कोता आनी तुका सेंटेन्स मारता. तर जेजू तुका पवित्र आत्मो तुका कन्विक्ट कोता, चोय तुजी बाबा ही चूक जाल्या. तर आमकां हो सोयेक मेळटा पवित्र जावपाक. तूं म्हणटा वय वय म्हजी चूक जाल्या आनी हें वायट हें जेजूचेर हाड, हें देवाचेर हाड. तर हांव आयसान सोडटा आनीक हांव एक पवित्र कातोलीक जाता. तर हें कोत्तोलें जाल्यार म्हाका कोण जावो एक पवित्र आत्म्यान भरलेलो पवित्र कातोलीक म्हाका प्रवचन केलोलो जावो. दर एक मनीस साल्वार जातलो जाल्यार पवित्र कातोलिकाचें प्रवचन दुसऱ्या पावपा जाय. आतां हांवें हें प्रवचन कोत्तें हांव पवित्र कातोलीक जायन कोत्ता म्हणल्यार पवित्र आत्मो तुमकां हें प्रवचन दिता. तर हे भाशेन जावपा जाय तें. तुमी कावन्सिलर प्रिचर टॉम डिक एंड हारी घरां रोजरां आपयल्या तेका कांय जायना. ते वयल्यान तुमगेलें मरण तुमचेर बेगीन हाडपाचें. तुमचें येयलो आहा तें येवन तुमी बेगीन मरपाचें. खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो. 2 दीस जेजून ह्या सामारिया गांवांत जेजून प्रवचन केलें. 2 दीस रावलो जेजू. तर आमी हो आमगेलो आतां प्रवचन करपाचो आमी जेजूचो मार्ग आमी आयसान चलया. तुमकां जेजून हें प्रवचन तुमकां पावयलां पवित्र आत्म्याचे उद्देशीं. तर पवित्र आत्मो तुमचे भितर येयली. जेजून सगळ्यांक फावो केलोलो आहा, संवसारांत फावो केलोलो आहा. तुमी देंवचाराक धाडयल्यार पवित्र आत्मो तुमचे भितर येता. जालें, इतलें जावपा जाय तें. आनीक जेजूच्या उतरांक लागून आनी खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो. तर आमगेलीं उतरां हीं पवित्र आत्म्याचीं उतरां, जेजूचीं उतरां आनीक जेजूच्या उतरांक लागून तर हीं जेजूचीं उतरां आमी पवित्र मनशान दुसऱ्या पावोवपा जाय. जे परी जेजू पवित्र आसलो आनीक 12 शिसांक जेजून म्हणलें चल म्हजे फाटल्यान ये पुरो आनी कांय ना. तर पवित्र कातोलिकान करपा जाय तें. तूं जेजू पवित्र आसलो ते भाशेन तुवें पवित्र जायन लोकांक प्रवचन करपा जाय जे परी जेजू कोतालो. आनीक आज संवसार कातोलीक जालो आहा म्हणल्यार संवसारांत शांती सवस्काय मोग मोयपास जायतो वतो फकत कातोलिकांक लागून. नाजाल्यार संवसाराची दुर्दशा चुयाय तुमी कितें जावपा ती दुर्दशा जावपाची संवसाराची. नदर चुयाय. जुंय कातोलीक कमी आहाय, जुंय कातोलीक उणी आहा, कसो अत्याचार चलता, चेडवांचे अत्याचार चलता, गांवां अत्याचार चलता, थिंगा डेमोक्रेसी ना, कितें ना, करप्शन सगळें वायट जालो आहा. जुंय कातोलीक संस्था उणी आहा थिंगा, जुंय कातोलीक लोक उण आहा थिंगा चड वायट वसोता. हेकाच लागून आमकां कातोलिकांक सगळ्यांक पवित्र जावपाची सारकी गरज. कित्याक जेजूच्या उतराक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ दवरलो. तर आतां हो लोक पळय वायट कोताय, दुसऱ्यांक सोतायताय, एका तेका मारताय, गोंठे घांस मान मोत्ताय, दुसऱ्याचेर भावार्थ ना, विस्वास ना, सगळ्यांक वायट नदरेन पळयताय, सगळ्यांक चिड्डताय, चोरूंक भोंवताय आनी कितें हायजॅक कोताय, हें कोताय तें कोताय, सगळें वायट. तर आमकां हिंगा कितें करपाचें आतां? ह्या पवित्र आत्म्याचे आवाजान, ह्या पवित्र आत्म्याच्या उलयान लोक वायट जिवीत सोडटलो. जे परी इतल्या लोकांक वायट जिवीत सोडून आतां इतलो कातोलीक लोक सुमार 2 बिलियन आसतलो चोयाय मान, हें सेन्सस काडयान चोयाय. तर इतलो लोक आतां ह्या कातोलीक धर्मांत भितर सरल्याय. पूण आतां हे कातोलिकांक जेजूचे आनी तांचे मदें संबंद आमी मेळोवन दिवपाक हे सगळ्या कातोलिकांक आमी मुखार सरया. पयलीं आमी गोंयची कातोलीक बरी जाया, गोंयची कातोलीक सगळीं पवित्र जाया. आनीक सगळो लोक पळय गोंया टुरा येता, तो लोक मागीर गोंया अजापा मिलाग्रो भोगूं येतलो. हें वायट पळय गोंयचें तुमी जाणय, गोंयचें युट्यूबाचेर मारय आनी गोंयचें केसोलो एडवर्टायज जाता चोयाय, गोंया कितें आपयताय तें चोयाय तुमी. गोंया ट्युरिस्टांक केसोलें कारण दिन ट्युरिस्टां आपयताय, गोंया ट्युरिजमाचो हें कितें तो चोयाय तुमी. कित्या लागून लोक गोंया येता तो चोयाय, कितें भोगूं? देवा लागून कोण येता? पवित्र जावपाक कोण येता? ना. तर आजच्यान आमगे गोंया लोकांक पवित्र करपाचें गोंया म्हणून हेजे मुखार सावन आयज सावन आमी कॉमेस करया. दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी कोण तयार आहाय, कोण पवित्र जालें जाल्यार म्हाका वॉट्सॅपाचेर फोन करचो, नाजाल्यार मॅसेज घालची, नाजाल्यार
कित्याक कोण कॉन्टॅक्ट करुयाय आनीक आमी दोर कॉन्स्टिट्युन्सी देखून काम कोमेच करुया. एक कॉन्स्टिट्युन्सी 1 2 3 4 देखून आसल्यार पुरो. कित्याक गोंया एक कॉन्स्टिट्युन्सी म्हळ्यार बरी व्हडली आसता 4-5 गांव आसताय. तर एक गांवां एक पवित्र मनीस कातोलीक कोण पवित्र जाल्यार म्हाका सांगाय, कोमेच करुया काम. आमगेलें गोंया हें भांगाराचें तोळें जावपा जाय, अजापाचें मिलाग्रीचें तोळें जावपा जाय गोंया. जे परी वो आख्खोच गांव खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो सामारिया गांवांत. तर गोंयच्या गांवांत आमी आतां कातोलिकांक खूब खूब जाणांक आमी हें प्रवचन ह्यो अजापा मिलाग्र्यो म्हळ्यार जेजूचेर भावार्थ उतराचेर भावार्थ धरून चलपाचो आमी आतां हो सोयेग दुसऱ्यांकूय दिया. आनी कोण तुमी भुरगीं जावं कोणूय जावं कोण तरी तयार आहाय तुमकां स्वता तुमी पवित्र कातोलीक जालें जाल्यार कोमेस करया, म्हाका कॉन्टॅक्ट कराय. तुमगेले व्हिडिओ हें तें घाल्या युट्यूबाचेर, लोकांक वॉट्सॅपाचेर मेळाय. म्हाका देखून कॉन्टॅक्ट करपाक गरज ना. पूण स्टार्ट करया आनी रावपाचो वगत उरलो ना. तुमी जाणाय आतां कोवीड दुयेंस वाडोलां आनीक तें आनी बंद जावपा ना म्हूण हिंगा UK न्यूज येता पेपराचेर. कोवीड दुयेंस आनी केन्ना बंद जावपा ना म्हूण न्यूज येता. तर आतां हें आमी कोमेस करया. लोकांक आमी जेजूचो मोग जेजूच्यो अजापा मिलाग्रो आमी दाखोवया. आनीक गोंयांत आमी सगलीं गोंयकारां अजापा मिलाग्रो करपाचीं गोंयकार आमी जावया. ज्या परी सामारियांत खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो तर आमच्या गोंयांत खूब खूब तर आमी कातोलीक तरी खूब खूब कातोलीक आमी तर अजापा मिलाग्रो करपा लागोलीं. दर एक गांवांत दर एक कॉन्स्टिट्युन्सींत लागोलीं जाल्यार आमगेलें गोंया एक जेजूच्या मोगाचें जातोलें. स्वर्गार आमच्या सगळ्या गोंयकारांचें नांव बुकाचेर पडटलें. बूक ऑफ लायफ बायबलाचें वाचूया. बूक ऑफ लायफाचेर पडटलें. आमचीं भुरगीं पिळग्यो सगल्यो आनंद भरीत संतोश भरीत ह्या संवसारांत जियेतलीं. एशें कोन्न बेबकाचे भाशेन भियोन न्ही, आवय कोवीड जाता, आवय आनी कितें जायत, आवय आनी कितें जायत, आवय काम हूंय मेळत. एशें कोन्न बेबकां भाशेन चिकना भाशेन बेब्या भाशेन बीन इंदिरा भाशेन गोली वचोन एशें कोन्न कातोलिकांक जियेवपाचें न्ही ह्या संवसारांत. जेजून सांगिलां जें मोजें तें सगळें तुजें, जें बापाचें तें सगळें मोजें. तो ज्या संवसारांत पळय कितें आहा, बरेंपण आहा, पयशे दुडू गिरायस्काय घरां सगळें मोजें म्हाका यूज करपा म्हगेल्या रुचणार देवान सर्गीच्या बापान दिलां. हें हो आमकां हो हेतू हें आमकां केदोणां भोगूंक मेळटलें जेन्ना हांव पवित्र कातोलीक जाय जेजूचे भाशेन वावर करतलो. आतां तुमी म्हाका चोयाय म्हजे भाशेन तुमी पवित्र कातोलीक जायन वावर करपाक सगळीं दर एक गांवांत कॉन्स्टिट्युन्सी वाड्यांनी आमी कोमेस करया. हीं दुयेंसां पेस्त पिडा आनी कोण लाचार कोण भिकारी कोण आनीक तुमी भिकाऱ्यांक वर्सां वर्स दिताय, वर्सां आजिलां वयताय, हें सगळें बंद जातलें. आजील बाजील तें कातोलिकां न्ही तीं. तर हें कित्याक लागून घडटा? हें घडटा फकत आमच्या गोंयकार कातोलीक नाय म्हणून पवित्र जालो नाय कातोलीक. मागीर हे व्हडले व्हिडिओ काडटाय, आजिलाचेर काडटाय, गरीबाचेर काडटाय आनी कोणाचेर काडटाय, हेगे घरां काडटाय, तेगे घरां काडटाय, सगळ्यांक घांसूं भोंवताय म्हाजी. कोण कोणा पवित्र करून भोंवला. तर आयज सान आमी हें पावल मारया. एक एक वाड्यांत एक एक घरांत एक एक घोराब्यांत नाजाल्यार गांवांत आमी आयज सान मुखार सरया. पवित्र कातोलीक जाया. आनीक हें पळय आमचे कातोलीक घोराब्यांनी पळय वायट वचलां. सगलीं एकामेकाक खिणटात. कोण भुरगीं माय बाय खिणटात, माय बाय भुरग्यांक खिणटात. आख्खो समाज काडटा. तियात्रीस कांतोलीस कॉमिडियन काडटाय, भुरग्यांक खिणटाय, भुरगीं वायट जालें, माय बायक आजिलांत घायलें म्हणून हें सगळें बंद जातलें. जेन्ना गोंयकार सगलीं पवित्र कातोलीक जातलीं हें सगळें बंद जायन सगलो मोग गोंयांत कातोलिकांचें सगळें बसतलो. 40 थंय 2 दीस रावले उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांव घोरा मान मेळ्ळो ना. अशी जेजूनच गोवायकी दिली. गालिलियांतलो लोक उत्सवाक गेल्लो जेरुजाल्यांत उत्सवाच्या सुमयार जेजून केल्लें तें सगळें तांणी देखलें. देखून तो गालिलियांत आयलो तेन्ना तांणी जेजूक बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच जेजून उदकाचो सोरो केल्लो त्या गालिलियाच्या काना गांवांत आनीक एक पावट जेजू आयलो. उदकाचो रोस केल्लो, दाखांचो रोस केल्लो त्या गालिलियाच्या काना गांवांत आनीक एक पावट तो आयलो.
हो सोरो म्हणटा तो काडून जावो बायबला वयलो. बायबल आमी गोंयच्या कातोलिकांनी पेड्ड्यार केला, सोरो म्हणून बरयलां. हो सोरो काडपाचो कोंकणीन आहा पळय आहा तो. दाकांचो रोस घालपा जाय थिंगा. एक पावट जेजू आयलो, आनीक एक पावट जेजू आयलो. आनी कापेर नांवांत एका राजा अधिकाऱ्याचो पूत पिडेत आसलो. जेजू जुदेयाक तावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मोरनाचे तोणयेर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. तर आतां आमकां हिंगा मेळटा की राजवडीकाराचो कार्याचो पूत पिडेंत आसलो. म्हळ्यार हो व्हडलो मनीस, गव्हर्मेंटाचें व्हडलें पद ताका आसलोलें, आनीक तेगेलो पूत बरो नासलो. तर तुमी जाणाय येदो व्हडलो मनीस, तेजे सकयल कामाक कितू लोक आसतलो, आनीक व्हडलें पद ताका आहा. तर तेगेले फ्रेंड कोण पळय आसले, कोण पाद्री आनीक तेगेले हेजे धर्माचे ज्यूस धर्माचे, तेणी सगळें सांगलो आसतलें की जेजू अशें कोता, जेजूगेले उतराचे मिलाग्रो जाताय, आतां जेजून कॉमेस केलां हें करपाक. तर तेणें म्हणलें आसतलें चल आतां आयकिलां न्ही, हांवूय स्वत मांडून घेता. लोकांक कितें घडलां न्ही, वय लोकांक सांगिलां हो मनीस बरो जालो, तें बरें जालें, ती बायल बरी जाली, ती बरी जाली, तेंगे घरा बरो जालो, तेका मेलोलो जीत केलो, हें केलो, सगळें तेका सांगिलां आसतलें. म्हणटच हें स्वत खरें, सगळे आय विटनस आहाय, सगळ्यांनी मांडून गेलां म्हणटच आपणूय मांडून घेता. थंय तेणें जेजूचेर भावार्थ दवरलो. आनीक तेणें कितें म्हणलें, तो ताका मेळूंक गेलो जेजूक. आतां व्हडलो हेगेलें उतराचेर काम जातालें, लोक तेका मेळों येतालो काम करून घेवपाक. पूण हिंगा तो जेजू कितलो रेस्पेद मान दिता, आनीक तो जेजूक मेळोंक वयता. तर आमी आतां आमगेलीं कातोलिकां, आमी जल्म आसा कातोलिकां, आमी कोणा मेळों वयताय? आमी जेजूक सोडून आमी सायबिणीक सांताक आनीक खुर्सा मेळों वयताय. आनी कोण ब्रादर प्रिचर सगळे टॉम डिक एंड हॅरी आहाय, ते कोण कावन्सिलर, आनी कोण मागीर युट्यूबाचेर कोण आहाय, तेंगे कितें रोजार लागत कामो चोवपा भोंवताय. हे कोण सगळे तेणें नांव घायलें आपलें, कोण प्रिचर, कोण प्रोफेट, आनी कोण डिसायपल, आनी कोण सगळीं नांव घायलें. ती तेंको कितें हाडटो कामो, तेंगे कितें रोजार लागतो कामो सगळीं चोवपा भोंवताय. हें जालां आमगेलें. जल्म आसा कातोलीक आमी. हेणें फकत घोडये आतां ओवेस चार पावता थिंगा आमी. हेणें घोडये 6 म्हयने खबर आयकिली आसतली बस पुरो. कित्याक आमी ओवेस चारींतू अहें. तर थोड्यो देखून खबर आयको न्हू, थोड्यो न्ही आजरांनी खबर आयको न्हू, कितू म्हयने, थोडे म्हयने 6 म्हयन्या भितर. आमी जल्म आसा बायबल आमगे हातीं आहा, पूण आमी तरी पूण देवाक सोडून आमी हिंगा थिंगा धांवताय. हें सारकें गरजेचें. ताचेर भावार्थ थेवलो. तर आमी लोकांक हें प्रवचन हें शिकोवन युट्यूबाचेर व्हिडिओ अपलोड करून कोण ना जाल्यार कोण संवसाराक चोयतलो, आनीक पवित्र आत्मो तेका तेजें वायट तेका दाखोवन दितलो. कन्विक्शन म्हणटा इंग्लिशीन. कन्विक्ट म्हणटाय. तुवें चोरी केली म्हणून, वा तुवें क्रीम मारली म्हणून तुका कोर्टांत ज्यूज तुका कन्विक्ट कोता आनीक तुका सेंटेन्स मारता. तर जेजू तुका पवित्र आत्मो तुका कन्विक्ट कोता. चोय तुजी बाबा ही चूक जाल्या. तर आमकां हो सोयेक मेळटा पवित्र जावपाक. तूं म्हणटा वय वय म्हजी चूक जाल्या, आनीक हें वायट हें जेजूचेर हाड, हें देवाचेर हाड. तर हांव आयसान सोडटा आनीक हांव एक पवित्र कातोलीक जाता. तर हें कोत्तोलें जाल्यार म्हाका कोण जावो? एक पवित्र आत्म्यान भरलोलो पवित्र कातोलीक म्हाका प्रवचन केलोलो जावो. दर एक मनीस साल्वार जातलो जाल्यार पवित्र कातोलिकाचें प्रवचन दुसऱ्या पावपा जाय. आतां हांवें हें प्रवचन कोत्तें, हांव पवित्र कातोलीक जायन कोत्ता, म्हणल्यार पवित्र आत्मो तुमकां हें प्रवचन दिता. तर हे भाशेन जावपा जाय तें. तुमी कावन्सिलर, प्रिचर, टॉम डिक एंड हॅरी घरां रोजरां आपयल्या तेका कांय जायना. ते वयल्यान तुमगेलें मरण तुमचेर बेगीन हाडपाचें, तुमचें येयलो आहा तें येवन तुमी बेगीन मरपाचें. खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो. 2 दीस जेजून ह्या सामारिया गांवांत जेजून प्रवचन केलें. 2 दीस रावलो जेजू. तर आमी हो आमगेलो आतां प्रवचन करपाचो आमी जेजूचो मार्ग आमी आयसान चलया. तुमकां जेजून हें प्रवचन तुमकां पावयलां पवित्र आत्म्याचे उद्देशीं. तर पवित्र आत्मो हो तुमचे भितर येयली. जेजून सगळ्यांक फावो केलोलो आहा, संवसारांत फावो केलोलो आहा. तुमी देंवचाराक धाडयल्यार पवित्र आत्मो तुमचे भितर येता. जालें, इतलें जावपा जाय तें. आनीक जेजूच्या उतरांक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो.
तर आमगेलीं उतरां ही पवित्र आत्म्याची उतरां जेजूची उतरां आनीक जेजूच्या उतरांक लागून तर ही जेजूच्या उतरां आमी पवित्र मनशान दुसऱ्याक पावोवपा जाय जे परी जेजू पवित्र आसलो आनीक 12 शिसांक जेजून म्हणलें चल म्हजे फाटल्यान ये पुरो आनी कांय ना तर पवित्र कातोलिकान करपा जाय तें तूं जेजू पवित्र आसलो ते भाशेन तुवें पवित्र जायन लोकांक प्रवचन करपा जाय जे परी जेजू कोतालो आनीक आज संवसार कातोलीक जालो आहा म्हणल्यार संवसारांत शांती सवस्काय मोग मोयपास जायतो वतो फकत कातोलिकांक लागून नाजाल्यार संवसाराची दोशा दुर्दशा चुयाय तुमी कितें जावपा ती दुर्दशा जावपाची संवसाराची नदर मान चुयाय जुंय कातोलीक कमी आहाय जुंय कातोलीक उणी आहा कसो अत्याचार चलता चेडवांचे अत्याचार चलता गांवां अत्याचार चलता थिंगा डेमोक्रेसी ना कितें ना करप्शन सगळें वायट जालो आहा जुंय कातोलीक संस्था उणी आहा थिंगा जुंय कातोलीक लोक उण आहा थिंगा चड वायट वसता हेकाच लागून आमकां कातोलिकांक सगळ्यांक पवित्र जावपाची सारकी गरज कित्याक जेजूच्या उतराक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ दवरलो तर आतां हो लोक पळय वायट कोताय दुसऱ्यांक सोतायताय एका तेका मारताय घोंटे घांस मान मोत्ताय दुसऱ्याचेर भावार्थ ना विस्वास ना सगळ्यांक वायट नदरेन पळताय सगळ्यांक चिड्डताय चोरूं भोंवताय आनी कितें हायजॅक कोताय हें कोताय तें कोताय सगळें वायट तर आमकां हिंगा कितें करपाचें आतां ह्या पवित्र आत्म्याचे आवाजान ह्या पवित्र आत्म्याच्या उलयान लोक वायट जिवीत सोडटलो जे परी इतल्या लोकांक वायट जिवीत सोडून आतां इतलो कातोलीक लोक सुमार 2 बिलियन आसतलो चोयाय मान हें सेन्सस काड्यान चोयाय तर इतलो लोक आतां ह्या कातोलीक धर्मांत भितर सरल्याय पूण आतां हे कातोलिकांक जेजूचे आनी तांचे मदें संबंद आमी मेळोवन दिवपाक हे सगळ्या कातोलिकांक आमी मुखार सरया पयलीं आमी गोंयची कातोलीक बरी जाया गोंयची कातोलीक सगळीं पवित्र जाया आनीक सगळो लोक पळय गोंया टुरा येता तो लोक मागीर गोंया अजापा मिलाग्रो भोगूं येतलो हें वायट पळय गोंयचें तुमी जाणें गोंयचें युट्यूबाचेर मारे आनी गोंयचें केसलो एडवर्टायज जाता चोयाय गोंया कितें आपयताय तें चोयाय तुमी गोंया ट्युरिस्टांक केसलें कारण दिन ट्युरिस्टां आपयताय गोंया ट्युरिजमाचो हें कितें तो चोयाय तुमी कित्याक लागून लोक गोंया येता तो चोयाय कितें भोगूं देवा लागून कोण येता पवित्र जावपाक कोण येता ना तर आजच्यान आमगे गोंया लोकांक पवित्र करपाचें गोंया म्हणून हेजे मुखार सावन आयज सावन आमी कॉमेस करया दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी कोण तयार आहाय कोण पवित्र जालें जाल्यार म्हाका वॉट्सॅपाचेर फोन करचो नाजाल्यार मॅसेज घाची नाजाल्यार कित्याक कोण कॉन्टॅक्ट करयाय आनीक आमी दर कॉन्स्टिट्युन्सी देखून काम कॉमेस करया हें एक कॉन्स्टिट्युन्सी 1 2 3 4 देखून आसल्या पुरो कित्याक गोंया एक कॉन्स्टिट्युन्सी म्हळ्यार बरी व्हडली आसता 4-5 गांव आसताय तर एक गांवां एक पवित्र मनीस कातोलीक कोण पवित्र जाता जाल्यार म्हाका सांगाय कॉमेस करया काम आमगेलें गोंया हें भांगाराचें तोळें जावपा जाय अजापाचें मिलाग्रेचें तोळें जावपा जाय गोंया जे परी वो आख्खोच गांव खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो सामारिया गांवांत तर गोंयच्या गांवांत आमी आतां कातोलिकांक खूब खूब जाणांक आमी हें प्रवचन ह्यो अजापा मिलाग्र्यो म्हळ्यार जेजूचेर भावार्थ उतराचेर भावार्थ धरून चलपाचो आमी आतां हो सोयेग दुसऱ्यांकूय दिया आनी कोण तुमी भुरगीं जावं कोणूय जावं कोण तरी तयार आहाय तुमकां स्वता तुमी पवित्र कातोलीक जालें जाल्यार कॉमेस करया म्हाका कॉन्टॅक्ट करया तुमगेले व्हिडिओ हें तें घाल्या युट्यूबाचेर लोकांक वॉट्सॅपाचेर मेळाय म्हाका देखून कॉन्टॅक्ट करपाक गरज ना पूण स्टार्ट करया आनी रावपाचो ओगोत उरलो ना तुमी जाणाय आतां कोवीड दुयेंस वाडोलां आनी तें आनी बंद जावपा ना हिंगा UK न्यूज येता पेपराचेर कोवीड दुयेंस आनी केन्ना बंद जावपा ना न्यूज येता तर आतां हें आमी कॉमेस करया लोकांक आमी जेजूचो मोग जेजूच्या अजापा मिलाग्रो आमी दाखोवया आनीक गोंयांत आमी सगळीं गोंयकारां अजापा मिलाग्रो करपाचीं गोंयकार आमी जावया ज्या परी सामारियांत खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो तर आमच्या गोंयांत खूब खूब तरी आमी कातोलीक तरी खूब खूब कातोलीक आमी तरी अजापा मिलाग्रो करपा लागोलीं दर एक गांवांत दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी तो लागोलीं जाल्यार आमगेलें गोंया एक जेजूच्या मोगाचें जातोलें स्वर्गार आमच्या सगळ्या गोंयकारांचें नांव बुकाचेर पडटलें बूक ऑफ लायफ बायबलाचें मानचुयाय बूक ऑफ लायफाचेर पडटलें आमचीं भुरगीं पिळग्यो सगल्यो आनंद भरीत संतोश भरीत ह्या संवसारांत जियेतलीं
अशें करून बेबकाचे भाशेन भियोन न्ही आवय कोवीड जाता आवय आनी कितें जायत आवय आनी कितें जायत आवय काम हूंय मेळत अशें करून बेबकां भाशेन चिकना भाशेन बेब्या भाशेन बीन इंदिरा भाशेन गोली वचोन अशें करून कातोलिकांक जियेवपाचें न्ही ह्या संवसारांत जेजून सांगिलां जें मोजें तें सगळें तुजें जें बापाचें तें सगळें मोजें तो ज्या संवसारांत पळय कितें आहा बरेंपण आहा पयशे दुडू गिरेस्ताय घरां सगळें मोजें म्हाका यूज करपा मुगेल्या रुचणार देवान सर्गीच्या बापान दिलां हें हो आमकां हो हेतू हें आमकां केदोणां भोगूंक मेळटलें जेन्ना हांव पवित्र कातोलीक जायत जेजूचे भाशेन वावर करतलो आतां तुमी म्हाकाचूय म्हजे भाशेन तुमी पवित्र कातोलीक जायन वावर करपाक सगळीं दर एक गांवांत कॉन्स्टिट्युन्सी वाड्यांनी आमी कॉमेस करया हीं दुयेंसां पेस्त पिडा आनी कोण लाचार कोण भिकारी कोण आनीक तुमी भिकाऱ्यांक वर्सां वर्स दिताय वर्सां आजिलां वयताय हें सगळें बंद जातलें आजील बाजील तें कातोलिकां न्ही तीं तर हें कित्याक लागून घडटा हें घडटा फकत आमच्या गोंयकार कातोलीक नाय म्हणून पवित्र पवित्र जालो नाय कातोलीक मागीर हे व्हडले व्हिडियो काडटाय हे आजिलाचेर काडटाय गरीबाचेर काडटाय आनी कोणाचेर काडटाय हेगे घरां काडटाय तेगे घरां काडटाय सगळ्यांक घांसूं भोंवताय म्हाजी कोण कोणा पवित्र करून भोंवला तर आयज सान आमी हें पावल मारया एक एक वाड्यांत एक एक घरांत एक एक घोराब्यांत नाजाल्यार गांवांत आमी आयज सान मुखार सरया पवित्र कातोलीक जाया आनीक हें पळय आमचे कातोलीक घोराब्यांनी पळय वायट वचलां सगळीं एकामुखाक एकामेकाक खिणटात कोण भुरगीं माय बाय खिणटात माय बाय भुरग्यांक खिणटात आख्खो समाज काडटा तियात्रीस कांतोलीस कॉमिडियन काडटाय भुरग्यांक खिणटाय भुरगीं वायट जालें माय बायक आजिलांत गायलें म्हणून हें सगळें बंद जातलें जेन्ना गोंयकार सगळीं पवित्र कातोलीक जातलीं हें सगळें बंद जायन सगळो मोग गोंयांत कातोलिकांचें सगळें बसतलो 40 थंय 2 दीस रावले उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांव घोराक मान मेळ्ळो ना अशी जेजूनच गोवायकी दिली गालिल्यांतलो लोक उत्सवाक गेल्लो जेरुजाल्यांत उत्सवाच्या सुमयार जेजून केल्लें तें सगळें तांणी देखलें देखून तो गालिल्यांत आयलो तेन्ना तांणी जेजूक बरो येवकार दिवन घेतलो म्हणटच जेजून उदकाचो सोरो केल्लो त्या गालिलियाच्या काना गांवांत आनीक एक पावट जेजू आयलो उदकाचो रोस केल्लो दाखांचो रोस केल्लो त्या गालिलियाच्या काना गांवांत आनीक एक पावट तो आयलो हो सोरो म्हणटा तो काडून जावं बायबला वयलो बायबल आमी गोंयच्या कातोलिकांनी पेड्ड्यार केला सोर म्हणून बरयलां हो सोर काडपाचो कोंकणीन आहा पळय आहा तो दाखांचो रोस घालपा जाय थिंगा एक पावट जेजू आयलो आनीक एक पावट जेजू आयलो आनी कापेर नांवांत एका राजा अधिकाऱ्याचो पूत पिडेत आसलो जेजू जुदेयाक तावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो मोरनाचे तोणयेर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो तर आतां आमकां हिंगा मेळटा की राजोडीकाराचो कार्याचो पूत पिडेंत आसलो म्हळ्यार हो व्हडलो मनीस गव्हर्मेंटाचें व्हडलें पद तेका आसलोलें आनीक तेगेलो पूत बरो नासलो तर तुमी जाणाय येदो व्हडलो मनीस तेजे सकयल कामाक कितू लोक आसतलो आनीक व्हडलें पद तेका आहा तर तेगेले फ्रेंड कोण कोण आसले कोण पाद्री आनीक तेंगेले हेजे धर्माचे ज्यूस धर्माचे तेणी सगळें सांगलो आसतलें की जेजू अशें अशें कोता जेजू गेले उतराचे मिलाग्रो जाताय आतां जेजून कॉमेस केलां हें करपाक तर तेणें म्हणलें आसतलें चल आतां आयकिलां न्ही हांवूय स्वत मांडून घेता लोकांक कितें घडलां न्ही वय लोकांक सांगिलां हो मनीस बरो जालो तें बरें जालें ती बायल बरी जाली ती बरी जाली तेंगे घरा बरो जालो तेका मेलोलो जीत केलो हें केलो सगळें तेका सांगिलां आसतलें म्हणटच हें स्वत खरें सगळे आय विटनस आहाय सगळ्यांनी मांडून गेलां म्हणटच आपण मांडून घेता थंय तेणें जेजूचेर भावाट दवरलो आनीक तेणें कितें म्हणलें तो ताका मेळूंक गेलो जेजूक आतां व्हडलो हेगेलें उतराचेर काम जातालें लोक तेका मेळूं येतालो काम करून घेवपाक पूण हिंगा तो जेजू कितलो रेस्पेद मान दिता आनीक तो जेजूक मेळोंक वयता तर आमी
आतां आमगेलीं कातोलिकां आमी जल्मासां कातोलिकां आमी कोणा मेळूं वयताय आमी जेजूक सोडून आमी सायबिणीक सातांक आनीक खुर्सां मेळूं वयताय आनी कोण ब्रादर प्रिचर सो टॉम डिक एंड हॅरी आहाय ते कोण कावन्सिलर आनी कोण मागीर युट्यूबाचेर कोण आहाय तेंगे कितें रोजार लागत कामो चोवपा भोंवताय हे कोण सगळे तेणें नांव घायलें आपलें कोण प्रिचर कोण प्रोफेट आनी कोण डिसायपल आनी कोण सगळीं नांव घायलें ती तेंको कितें हाडटो कामो तेंगे कितें रोजार लागतो कामो सगळीं चोवपा भोंवताय हें जालां आमगेलें जल्म आसा कातोलीक आमी एण होकोत गोडे आतां ओवेस चार पावता थिंगा आमी एण गोडे स म्हयने खबर आयकिली आसतली बस पुरो कित्याक आमी ओवेस चारींतू आहाय तो थोड्यो देखून खबर आयको न्हू थोड्यो न्ही आजरांनी खबर आयको न्हू कितू म्हयने थोडे म्हयने स म्हयन्या भितर आमी जल्म आसा बायबल आमगे हातीं आहा पूण आमी तरी पूण देवाक सोडून आमी हिंगा थिंगा धांवताय हें सारकें गरजेचें ताचेर भावार्थ थेवलो तर आमी लोकांक हें प्रवचन हें शिकोवन युट्यूबाचेर व्हिडिओ अपलोड करून कोण ना जाल्यार कोण संवसाराक चोयतलो आनीक पवित्र आत्मो तेका तेजें वायट तेका दाखोवन दितलो कन्विक्शन म्हणटाय इंग्लिशीन कन्विक्ट म्हणटाय तुवें चोरी केली म्हणून वा तुवें क्रीम मारली म्हणून तुका कोर्टांत ज्यूस तुका कन्विक्ट कोता आनी तुका सेंटेन्स मारता तर जेजू तुका पवित्र आत्मो तुका कन्विक्ट कोता चोय तुजी बाबा ही चूक जाल्या तर आमकां हो सोयेक मेळटा पवित्र जावपाक तूं म्हणटा वय वय म्हजी चूक जाल्या आनी हें वायट हें जेजूचेर हाड हें देवाचेर हाड तर हांव आयसान सोडटा आनीक हांव एक पवित्र कातोलीक जाता तर हें कोत्तोलें जाल्यार म्हाका कोण जावो एक पवित्र आत्म्यान भरलेलो पवित्र कातोलीक म्हाका प्रवचन केलोलो जावो दर एक मनीस साल्वार जातलो जाल्यार पवित्र कातोलिकाचें प्रवचन दुसऱ्या पावपा जाय आतां हांवें हें प्रवचन कोत्तें हांव पवित्र कातोलीक जायन कोत्ता म्हणल्यार पवित्र आत्मो तुमकां हें प्रवचन दिता तर हे भाशेन जावपा जाय तें तुमी कावन्सिलर प्रिचर टॉम डिक एंड हॅरी घरां रोजरां आपयल्या तेका कांय जायना ते वयल्यार तुमगेलें मरण तुमचेर बेगीन हाडपाचें तुमचें येयलो आहा तें येवन तुमी बेगीन मरपाचें खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो 2 दीस जेजून ह्या सामारी गांवांत सामारिया गांवांत जेजून प्रवचन केलें 2 दीस रावलो जेजू तर आमी हो आमगेलो आतां प्रवचन करपाचो आमी जेजूचो मार्ग आमी आयसान चलया तुमकां जेजून हें प्रवचन तुमकां पावयलां पवित्र आत्म्याचे उद्देशी तर पवित्र आत्मो तुमचे भितर येयली जेजून सगळ्यांक फावो केलोलो आहा संवसारांत फावो केलोलो आहा तुमी देंवचाराक धाडयल्यार पवित्र आत्मो तुमचे भितर येता जालें इतलें जावपा जाय तें आनीक जेजूच्या उतरांक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो तर आमगेलीं उतरां हीं पवित्र आत्म्याचीं उतरां जेजूचीं उतरां आनीक जेजूच्या उतरांक लागून तर हीं जेजूचीं उतरां आमी पवित्र मनशान दुसऱ्यांक पावोवपा जाय जे परी जेजू पवित्र आसलो आनीक 12 शिसांक जेजून म्हणलें चल म्हजे फाटल्यान ये पुरो आनी कांय ना तर पवित्र कातोलिकान करपा जाय तें तूं जेजू पवित्र आसलो ते भाशेन तुवें पवित्र जायन लोकांक प्रवचन करपा जाय जे परी जेजू कोतालो आनीक आज संवसार कातोलीक जालो आहा म्हणल्यार संवसारांत शांती सवस्काय मोग भोंवपास जायतो वता फकत कातोलिकांक लागून नाजाल्यार संवसाराची दोशा दुर्दशा चुयाय तुमी कितें जावपा ती दुर्दशा जावपाची संवसाराची नदर मान चुयाय जुंय कातोलीक कमी आहाय जुंय कातोलीक उणी आहा कसो अत्याचार चलता चेडवांचे अत्याचार चलता गांवां अत्याचार चलता थिंगा डेमोक्रेसी ना कितें ना करप्शन सगळें वायट जालो आहा जुंय कातोलीक संस्था उणी आहा थिंगा जुंय कातोलीक लोक उण आहा थिंगा चड वायट वचता हेकाच लागून आमकां कातोलिकांक सगळ्यांक पवित्र जावपाची सारकी गरज कित्याक जेजूच्या उतराक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ दवरलो तर आतां हो लोक पडे वायट कोताय दुसऱ्यांक सोतायताय एका तेका मारताय घोंटे घास मान मोत्ताय दुसऱ्याचे भावार्थ ना विस्वास ना सगळ्यांक वायट नदरेन पडताय सगळ्यांक चिड्डताय चोरूंक भोंवताय आनी कितें हायजॅक कोताय हें कोताय तें कोताय सगळें वायट तर आमकां हिंगा कितें करपाचें आतां ह्या पवित्र आत्म्याचे आवाजान ह्या पवित्र आत्म्याच्या उलयान लोक वायट जिवीत सोडटलो जे परी इतल्या लोकांक वायट जिवीत सोडून आतां इतलो कातोलीक लोक सुमार 2 बिलियन आसतलो चोयाय मान हें सेन्सस काड्यान चोयाय तर इतलो लोक आतां ह्या कातोलीक धर्मांत भितर सरल्याय पूण आतां हे कातोलिकांक जेजूचे आनी तांचे मदें संबंद
आमी मेळून दिवपाक सगळ्या कातोलिकांक आमी मुखार सरया. पयलीं आमी गोंयची कातोलीक बरी जाया, गोंयची कातोलीक सगळीं पवित्र जाया. आनीक सगळो लोक पळय गोंया टुरा येता, तो लोक मागीर गोंया अजापा मिलाग्रो भोगूं येतलो. हें वायट पळय गोंयचें तुमी जाणय, गोंयचें युट्यूबाचेर मारे आनी गोंयचें केसलो एडवर्टायज जाता चोय गोंया कितें आपयताय तें चोयाय तुमी. गोंया ट्युरिस्टांकू केसलें कारण दिन ट्युरिस्टां आपयताय, गोंया ट्युरिजमाचो हें कितें तो चोयाय तुमी. कित्या लागून लोक गोंया येता तो चोयाय, कितें भोगूं? देवा लागून कोण येता, पवित्र जावपाक कोण येता ना. तोरी आजच्यान आमगे गोंया लोकांक पवित्र करपाचें गोंया म्हणून हेज्या मुखार सावन आयज सावन आमी कॉमेस करुया. दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी कोण तयार आहाय, कोण पवित्र जालें जाल्यार म्हाका वॉट्सॅपाचेर फोन करचो, नाजाल्यार मॅसेज घाची, नाजाल्यार कित्याक कोण कॉन्टॅक्ट करयाय. आनीक आमी दर कॉन्स्टिट्युन्सी देखून काम कॉमेस करुया. हें एक कॉन्स्टिट्युन्सी 1, 2, 3, 4 देखून आसल्यार पुरो. कित्याक गोंया एक कॉन्स्टिट्युन्सी म्हळ्यार बरी व्हडली आसता, 4-5 गांव आसताय. तर एक गांवां एक पवित्र मनीस कातोलीक कोण पवित्र जाता जाल्यार म्हाका सांगाय, कॉमेस करुया काम. आमगेलें गोंया हें भांगाराचें तोळें जावपा जाय, अजापाचें मिलाग्रेचें तोळें जावपा जाय गोंया. जे परी हो आख्खोच गांव खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो सामारिया गांवांत. तर गोंयच्या गांवांत आमी आतां कातोलिकांक खूब खूब जाणांक आमी हें प्रवचन, ह्यो अजापा मिलाग्र्यो म्हळ्यार जेजूचेर भावार्थ, उतराचेर भावार्थ धरून चलपाचो आमी आतां हो सोयेग दुसऱ्यांकूय दिया. आनी कोण तुमी भुरगीं जावं, कोणूय जावं, कोण तरी तयार आहाय, तुमकां स्वता तुमी पवित्र कातोलीक जालें जाल्यार कॉमेस करया, म्हाका कॉन्टॅक्ट कराय. तुमगेले व्हिडिओ हें तें घाल्या युट्यूबाचेर, लोकांक वॉट्सॅपाचेर मेळाय. म्हाका देखून कॉन्टॅक्ट करपाक गरज ना, पूण स्टार्ट करया. आनी आनी रावपाचो वगत उरलो ना. तुमी जाणाय आतां कोवीड दुयेंस वाडोलां आनीक तें आनी बंद जावपा ना म्हूण हिंगा UK न्यूज येता पेपराचेर. कोवीड दुयेंस आनी केन्ना बंद जावपा ना म्हूण न्यूज येता. तर आतां हें आमी कॉमेस करया, लोकांक आमी जेजूचो मोग, जेजूच्यो अजापा मिलाग्रो आमी दाखोवया. आनीक गोंयांत आमी सगळीं गोंयकारां अजापा मिलाग्रो करपाचीं गोंयकार आमी जावया. ज्या परी सामारियांत खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो, तर आमच्या गोंयांत खूब खूब तर आमी कातोलीक तरी खूब खूब कातोलीक आमी तर अजापा मिलाग्रो करपा लागोलीं. दर एक गांवांत, दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी तो लागोलीं जाल्यार आमगेलें गोंया एक जेजूच्या मोगाचें जातोलें. स्वर्गार आमच्या सगळ्या गोंयकारांचें नांव बुकाचेर पडटलें, बूक ऑफ लायफ बायबलाचें मानसुयाय, बूक ऑफ लायफाचेर पडटलें. आमचीं भुरगीं पिळग्यो सगल्यो आनंद बरीत, संतोश बरीत ह्या संवसारांत जियेतलीं. एशें कोन्न बेबकाचे भाशेन भियोन न्ही, आवय कोवीड जाता, आवय आनी कितें जायत, आवय आनी कितें जायत, आवय काम हूंय मेळत. एशें कोन्न बेबकां भाशेन, चिकना भाशेन, बेब्या भाशेन, बीन इंदरा भाशेन गोली वचोन एशें कोन्न कातोलिकांक जियेवपाचें न्ही ह्या संवसारांत. जेजून सांगिलां, जें मोजें तें सगळें तुजें, जें बापाचें तें सगळें मोजें. तो ज्या संवसारांत पळय कितें आहा, बरेंपण आहा, पयशे दुडू गिरायस्काय घरां सगळें मोजें म्हाका यूज करपा म्हगेल्या रुचणार देवान सर्गीच्या बापान दिलां. हें हो आमकां हो हेतू हें आमकां केदोणां भोगूंक मेळटलें जेन्ना हांव पवित्र कातोलीक जायन जेजूचे भाशेन वावर करतलो. आतां तुमी म्हाका चोयाय, म्हजे भाशेन तुमी पवित्र कातोलीक जायन वावर करपाक सगळीं दर एक गांवांत कॉन्स्टिट्युन्सी वाड्यांनी आमी कॉमेस करया. हीं दुयेंसां, पेस्त, पिडा आनी कोण लाचार कोण, भिकारी कोण, आनीक तुमी भिकाऱ्यांक वर्सां वर्स दिताय, वर्सां आजिलां वयताय, हें सगळें बंद जातलें. आजील बाजील तें कातोलिकां न्ही तीं. तर हें कित्याक लागून घडटा? हें घडटा फकत आमच्या गोंयकार कातोलीक नाय म्हणून, पवित्र जालो नाय कातोलीक. मागीर हे व्हडले व्हिडिओ काडटाय, आजिलांचेर काडटाय, गरीबाचेर काडटाय, आनी कोणाचेर काडटाय, हेगे घरां काडटाय, तेगे घरां काडटाय, सगळ्यांक घांसूं भोंवताय म्हाजी. कोण कोणा पवित्र करून भोंवला? तर आयज सावन आमी हें पावल मारया. एक एक वाड्यांत, एक एक घरांत, एक एक घोराब्यांत, नाजाल्यार गांवांत आमी आयज सावन मुखार सरया, पवित्र कातोलीक जाया. आनीक हें पळय आमचे कातोलीक घोराब्यांनी पळय वायट वचलां. सगळीं एकामेकाक खिणटात. कोण भुरगीं माय बाय खिणटात, माय बाय भुरग्यांक खिणटात, आख्खो समाज काडटा, तियात्रीस कांतोलीस कॉमेडियन काडटाय, भुरग्यांक खिणटाय, भुरगीं वायट जालें, माय बायक आजिलांत घायलें म्हणून. हें सगळें बंद जातलें. जेन्ना गोंयकार सगळीं पवित्र कातोलीक जातलीं, हें सगळें बंद जायन सगळो मोग गोंयांत कातोलिकांचें सगळें बसतलो. आतां जेजून कॉमेस केलां हें करपाक, तर तेणें म्हणल्यार चल आतां आयकिलां न्ही, हांवूय
स्वत मांडून घेता लोकांक कितें घडलां न्ही वय लोकांक सांगिलां हो मनीस बरो जालो तें बरें जालें ती बायल बरी जाली ती बरी जाली तेंगे घरा बरो जालो तेका मेलोलो जित केलो हें केलो सगळें तेका सांगिलां आसतलें म्हणटच हें स्वत खरें सगळे आय विटनस आहाय सगळ्यांनी मांडून गेलां म्हणटच आपण मांडून घेता थंय तेणें जेजूचेर भावार्थ दवरलो आनीक तेणें कितें म्हणलें तो ताका मेळूंक गेलो जेजूक आतां व्हडलो हेगेलें उतराचेर काम जातालें लोक तेका मेळों येतालो काम करून घेवपाक पूण हिंगा तो जेजू कितलो रेस्पेद मान दिता आनीक तो जेजूक मेळोंक वयता तर आमी आतां आमगेलीं कातोलिकां आमी जल्मासां कातोलिकां आमी कोणा मेळों वयताय आमी जेजूक सोडून आमी सायबिणीक सांतांक आनीक खुर्सां मेळों वयताय आनी कोण ब्रादर प्रिचर सो टॉम डिकन हॅरी आहाय ते कोण कावन्सिलर आनी कोण मागीर युट्यूबाचेर कोण आहाय तेंगे कितें रोजार लागत कामो चोवपा भोंवताय हे कोण सगळे तेणें नांव घायलें आपलें कोण प्रिचर कोण प्रोफेट आनी कोण डिसायपल आनी कोण सगळीं नांव घायलें ती तेंको कितें हाडटो कामो तेंगे कितें रोजार लागतो कामो सगळीं चोवपा भोंवताय हें जालां आमगेलें जल्म आसा कातोलीक आमी एण होकोत गोडे आतां ओवेस चार पावता थिंगा हे आमी एण गोडे 6 म्हयने खबर आयकिली आसतली बस पुरो कित्याक आमी ओवेस चारींतू अहें तो थोड्यो देखून खबर आयको न्हू थोड्यो न्ही आजरांनी खबर आयको न्हू कितू म्हयने थोड्या म्हयने 6 म्हयन्या भितर आमी जल्म आसा बायबल आमगे हातीं आहा पूण आमी तरी पूण देवाक सोडून आमी हिंगा थिंगा धांवताय हें सारकें गरजेचें ताचेर भावार्थ थेवलो तर आमी लोकांक हें प्रवचन हें शिकोवन युट्यूबाचेर व्हिडिओ अपलोड करून कोण ना जाल्यार कोण संवसारा चोयतलो आनीक पवित्र आत्मो तेका तेजें वायट तेका दाखोवन दितलो कन्विक्शन म्हणटा इंग्लिशान कन्विक्ट म्हणटाय तुवें चोरी केली म्हणून वा तुवें क्रीम मारली म्हणून तुका कोर्टांत जूज तुका कन्विक्ट कोता आनी तुका सेंटेन्स मारता तर जेजू तुका पवित्र आत्मा तुका कन्विक्ट कोता चोय तुजी बाबा ही चूक जाल्या तर आमकां हो सोयेक मेळटा पवित्र जावपाक तूं म्हणटा वय वय म्हजी चूक जाल्या आनी हें वायट हें जेजूचेर हाड हें देवाचेर हाड तर हांव आयसान सोडटा आनीक हांव एक पवित्र कातोलीक जाता तर हें कोत्तोलें जाल्यार म्हाका कोण जावो एक पवित्र आत्म्यान भरलेलो पवित्र कातोलीक म्हाका प्रवचन केलोलो जावो दर एक मनीस साल्वार जातलो जाल्यार पवित्र कातोलिकाचें प्रवचन दुसऱ्या पावपा जाय आतां हांवें हें प्रवचन कोत्तें हांव पवित्र कातोलीक जायन कोत्ता म्हणल्यार पवित्र आत्मा तुमकां हें प्रवचन दिता तर हे भाशेन जावपा जाय तें तुमी कावन्सिलर प्रिचर टॉम डिकन हारी घरां रोजरां आपयल्या तेका कांय जायना ते वयल्यार तुमगेलें मरण तुमचेर बेगीन हाडपाचें तुमचें येयलो आहा तें येवन तुमी बेगीन मरपाचें खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो 2 दीस जेजून ह्या सामारी गांवांत सामारिया गांवांत जेजून प्रवचन केलें 2 दीस रावलो जेजू तर आमी हो आमगेलो आतां प्रवचन करपाचो आमी जेजूचो मार्ग आमी आयसान चलया तुमकां जेजून हें प्रवचन तुमकां पावयलां पवित्र आत्म्याचे उद्देशी तर पवित्र आत्मा हो तुमचे भितर येयली जेजून सगळ्यांक फावो केलेलो आहा संवसारांत फावो केलेलो आहा तुमी देंवचाराक धाडयल्यार पवित्र आत्मा तुमचे भितर येता जालें इतलें जावपा जाय तें आनीक जेजूच्या उतरांक लागून आनी खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो तर आमगेलीं उतरां हीं पवित्र आत्म्याचीं उतरां जेजूचीं उतरां आनीक जेजूच्या उतरांक लागून तर हीं जेजूचीं उतरां आमी पवित्र मनशान दुसऱ्या पावोवपा जाय जे परी जेजू पवित्र आसलो आनीक 12 शिसांक जेजून म्हणलें चल म्हजे फाटल्यान हें पुरो आनी कांय ना तर पवित्र कातोलिकान करपा जाय तें तूं जेजू पवित्र आसलो ते भाशेन तुवें पवित्र जायन लोकांक प्रवचन करपा जाय जे परी जेजू कोतालो आनीक आज संवसार कातोलीक जालो आहा म्हणल्यार संवसारांत शांती सवस्काय मोग मोयपास जायतो वतो फकत कातोलिकांक लागून नाजाल्यार संवसाराची दोशा दुर्दशा चुया तुमी कितें जावपा ती दुर्दशा जावपाची संवसाराची नदर मान चुयाय जुंय कातोलीक कमी आहाय जुंय कातोलीक उणी आहा कसो अत्याचार चलता चेडवांचे अत्याचार चलता गांवां अत्याचार चलता थिंगा डेमोक्रेसी ना कितें ना करप्शन सगळें वायट जालो आहा जुंय कातोलीक संस्था उणी आहा थिंगा जुंय कातोलीक लोक उण आहा थिंगा चड वायट वसता
हेकाच लागून आमकां कातोलिकांक सगळ्यांक पवित्र जावपाची सारकी गरज. कित्याक जेजूच्या उतराक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ दवरलो. तर आतां हो लोक पळय वायट कोताय, दुसऱ्यांक सोतायताय, एका तेका मारताय, घोंटे घांस मान मोत्ताय, दुसऱ्याचेर भावार्थ ना, विस्वास ना, सगल्यांक वायट नदरेन पळयताय, सगल्यांक चिड्डताय, चोरूं भोंवताय, आनी कितें हायजॅक कोताय, हें कोताय, तें कोताय, सगलें वायट. तर आमकां हिंगा कितें करपाचें आतां? ह्या पवित्र आत्म्याचे आवाजान, ह्या पवित्र आत्म्याच्या उलयान लोक वायट जिवीत सोडटलो. जे परी इतल्या लोकांक वायट जिवीत सोडून आतां इतलो कातोलीक लोक सुमार 2 बिलियन आसतलो चोयाय मान, हें सेन्सस काडयान चोयाय. तर इतलो लोक आतां ह्या कातोलीक धर्मांत भितर सरल्याय. पूण आतां हे कातोलिकांक जेजूचे आनी तांचे मदें संबंद आमी मेळोवन दिवपाक ह्या सगळ्या कातोलिकांक आमी मुखार सरया. पयलीं आमी गोंयची कातोलीक बरी जाया, गोंयची कातोलीक सगळीं पवित्र जाया. आनीक सगळो लोक पळय गोंया टुरा येता, तो लोक मागीर गोंया अजापा मिलाग्रो भोगूं येतलो. हें वायट पळय गोंयचें तुमी जाणाय, गोंयचें युट्यूबाचेर मारया आनी गोंयचें केसलो एडवर्टायज जाता चोयाय, गोंया कितें आपयताय तें चोयाय तुमी. गोंया ट्युरिस्टांक केसलें कारण दीन ट्युरिस्टां आपयताय, गोंया ट्युरिजमाचो हें कितें तो चोयाय तुमी. कित्या लागून लोक गोंया येता तो चोयाय, कितें भोगूं? देवा लागून कोण येता? पवित्र जावपाक कोण येता? ना. तर आजच्यान आमगे गोंया लोकांक पवित्र करपाचें गोंया म्हणून हेजे मुखार सावन आयज सावन आमी कॉमेस करया. दर एक कॉन्स्टिट्युन्सी कोण तयार आहाय, कोण पवित्र जालें जाल्यार म्हाका वॉट्सॅपाचेर फोन करचो, नाजाल्यार मॅसेज घालची, नाजाल्यार कित्याक कोण कॉन्टॅक्ट करयाय. आनीक आमी दर कॉन्स्टिट्युन्सी देखून काम कॉमेस करया. हें एक कॉन्स्टिट्युन्सी 1, 2, 3, 4 देखून आसल्यार पुरो. कित्याक गोंया एक कॉन्स्टिट्युन्सी म्हळ्यार बरी व्हडली आसता, 4-5 गांव आसताय. तर हे गांवां एक पवित्र मनीस कातोलीक कोण पवित्र जाता जाल्यार म्हाका सांगाय, कॉमेस करया काम. आमगेलें गोंया हें भांगाराचें तोळें जावपा जाय, अजापाचें मिलाग्रीचें तोळें जावपा जाय गोंया. जे परी हो आख्खोच गांव खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो सामारिया गांवांत. तर गोंयच्या गांवांत आमी आतां कातोलिकांक खूब खूब जाणांक आमी हें प्रवचन, ह्यो अजापा मिलाग्र्यो म्हळ्यार जेजूचेर भावार्थ, उतराचेर भावार्थ धरून चलपाचो आमी आतां हो सयेग दुसऱ्यांकूय दिया. आनी कोण तुमी भुरगीं जावं, कोणूय जावं, कोण तरी तयार आहाय, तुमकां स्वता तुमी पवित्र कातोलीक जालें जाल्यार कॉमेस करया, म्हाका कॉन्टॅक्ट करया. तुमगेले विडियो हें तें घाल्या युट्यूबाचेर, लोकांक वॉट्सॅपाचेर मेळाय, म्हाका देखून कॉन्टॅक्ट करपाक गरज ना. पूण स्टार्ट करया. आनी रावपाचो वगत उरलो ना. तुमी जाणाय आतां कोवीड दुयेंस वाडोलां आनीक तें आनी बंद जावपा ना म्हूण हिंगा UK न्यूज येता पेपराचेर. कोवीड दुयेंस आनी केन्ना बंद जावपा ना म्हूण न्यूज येता. थंय आतां हें आमी कॉमेस करया. लोकांक आमी जेजूचो मोग, जेजूच्यो अजापा मिलाग्रो आमी दाखोवया. आनीक गोंयांत आमी सगळीं गोंयकारां अजापा मिलाग्रो करपाचीं गोंयकार आमी जावया. ज्या परी सामारियांत खूब खूब जाणांनी जेजूचेर भावार्थ थेवलो, तर आमच्या गोंयांत खूब खूब तरी आमी कातोलीक तरी खूब खूब कातोलीक आमी तर अजापा मिलाग्रो करपा लागोलीं. दर एक गांवांत, दर एक कॉन्स्टिट्युन्सींत लागोलीं जाल्यार आमगेलें गोंया एक जेजूच्या मोगाचें जातोलें. स्वर्गार आमच्या सगळ्या गोंयकारांचें नांव बुकाचेर पडटलें. बूक ऑफ लायफ बायबलाचेर मानचोय, बूक ऑफ लायफाचेर पडटलें. आमचीं भुरगीं पिळग्यो सगल्यो आनंद बरीत, संतोश बरीत ह्या संवसारांत जियेतलीं. एश कोन्न बेबकाचे भाशेन भियोन न्ही, आवय कोवीड जाता, आवय आनी कितें जायत, आवय आनी कितें जायत, आवय काम हूंय मेळत. एश कोन्न बेबकां भाशेन, चिकना भाशेन, बेब्या भाशेन, बीन इंदिरा भाशेन घोली वचोन एश कोन्न कातोलिकांक जियेवपाचें न्ही ह्या संवसारांत. जेजून सांगिलां, जें मोजें तें सगळें तुजें, जें बापाचें तें सगळें मोजें. तो ज्या संवसारांत पळय कितें आहा, बरेंपण आहा, पयशे दूड गिरायस्काय घरां सगळें मोजें म्हाका यूज करपा म्हगेल्या रोचणार देवान सर्गीच्या बापान दिलां. हें हो आमकां हो हेतू हें आमकां केदोणां भोगूंक मेळटलें जेन्ना हांव पवित्र कातोलीक जाय, जेजूचे भाशेन वावर करतलो. आतां तुमी म्हाका चोयाय, म्हजे भाशेन तुमी पवित्र कातोलीक जायन वावर करपाक सगळीं दर एक गांवांत कॉन्स्टिट्युन्सी वाड्यांनी आमी कॉमेस करया. हीं दुयेंसां, पेस्त, पिडा आनी कोण लाचार कोण, भिकारी कोण, आनीक तुमी भिकाऱ्यांक वर्सां वर्स दिताय, वर्सां आजिलां वयताय, हें सगळें बंद जातलें.
आजील बाजील ती कातोलिकां न्ही ती. तर हें कित्याक लागून घडटा? हें घडटा फकत आमच्या गोंयकार कातोलीक नाय म्हणून पवित्र जालो नाय कातोलीक. मागीर हे व्हडले व्हिडियो काडटाय, हे आजिलाचेर काडटाय, गरीबाचेर काडटाय आनी कोणाचेर काडटाय, हेगे घरां काडटाय, तेगे घरां काडटाय. सगल्यांक घांसूं भोंवताय म्हाजी. कोण कोणा पवित्र करून भोंवला. तर आयज सान आमी हें पावल मारया. एक वाड्यांत, एक घरांत, एक घोराब्यांत नाजाल्यार गांवांत आमी आयज सान मुखार सरया. पवित्र कातोलीक जाया आनीक हें पळय आमचे कातोलीक घोराब्यांनी पळय वायट वसलां. सगलीं एकामेकाक खिणटात. कोण भुरगीं माय बाय खिणटात, माय बाय भुरग्यांक खिणटात. आख्खो समाज काडटा. तियात्रीस कांतोलीस कॉमिडियन काडटाय, भुरग्यांक खिणटाय, भुरगीं वायट जालें, माय बायक आजिलांत घायलें म्हणून. हें सगलें बंद जातोलें. जेन्ना गोंयकार सगलीं पवित्र कातोलीक जातोलीं, हें सगलें बंद जायन सगलो मोग गोंयांत कातोलिकांचें सगळें बसतलो. 40 आनी 3 थंय 2 दीस रावले उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांव घोराक मान मेळ्ळो ना. अशी जेजूनच गोवायकी दिली. गालिल्यांतलो लोक उत्सवाक गेल्लो जेरुजाल्यांत उत्सवाच्या सुमयार जेजून केल्लें तें सगलें तांणी देखलें. देखून तो गालिल्यांत आयलो तेन्ना तांणी जेजूक बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच जेजून उदकाचो सोरो केल्लो त्या गालिल्याच्या काना गांवांत आनीक एक पावट जेजू आयलो. उदकाचो रोस केल्लो, दाखांचो रोस केल्लो त्या गालिल्याच्या काना गांवांत आनीक एक पावट तो आयलो. हो सोरो म्हणटा तो काळुंजो बायबला वयलो. बायबल आमी गोंयच्या कातोलिकांनी पेड्ड्यार केला, सोरो म्हणून बरयलां. हो सोरो काडपाचो कोंकणीन आहा पळय आहा तो. दाखांचो रोस घालपा जाय थिंगा. एक पावट जेजू आयलो, आनीक एक पावट जेजू आयलो. आनी कापेरनावांत एका राजा अधिकाऱ्याचो पूत पिडेत आसलो. जेजू जुदेयाक तावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मोरनाचे थोंडेर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. तर आतां आमकां हिंगा मेळटा की राजोडीकाराचो पूत, राजोडीकाराचो कार्याचो पूत पिडेंत आसलो. म्हळ्यार हो व्हडलो मनीस, गव्हर्मेंटाचें व्हडलें पद तेका आसलोलें आनीक तेगेलो पूत बरो नासलो. तर तुमी जाणाय येदो व्हडलो मनीस, तेजे सकयल कामाक कितू लोक आसतलो आनीक व्हडलें पद तेका आहा. तर तेगेले फ्रेंड कोण पळय आसले, कोण पाद्री आनीक तेंगेले हेजे धर्माचे ज्यूस धर्माचे, तेणी सगळें सांगलो आसतलें की जेजू अशें कोता, जेजूगेले उतराचे मिलाग्रो जाताय. आतां जेजून कॉमेस केलां हें करपाक. तर तेणें म्हणलें आसतलें चल आतां आयकिलां न्ही, हांवूय स्वत मांडून घेता. लोकांक कितें घडलां न्ही, वय लोकांक सांगिलां हो मनीस बरो जालो, तें बरें जालें, ती बायल बरी जाली, ती बरी जाली, तेंगे घरा बरो जालो, तेका मेलोलो जीत केलो, हें केलो, सगळें तेका सांगिलां आसतलें. म्हणटच हें स्वत खरें, सगळे आय विटनस आहाय, सगळ्यांनी मांडून गेलां म्हणटच आपणूय मांडून घेता. तर तेणें जेजूचेर भावार्थ दवरलो आनीक तेणें कितें म्हणलें, तो ताका मेळूंक गेलो जेजूक. आतां व्हडलो हेगेलें उतराचेर काम जातालें, लोक तेका मेळोन येतालो काम करून घेवपाक. पूण हिंगा तो जेजू कितलो रेस्पेद मान दिता आनीक तो जेजूक मेळोंक वयता. तर आमी आतां आमगेलीं कातोलिकां, आमी जल्मा सावन कातोलिकां, आमी कोणा मेळों वयताय? आमी जेजूक सोडून आमी सायबिणीक, सांताक आनीक खुर्सा मेळों वयताय. आनी कोण ब्रादर प्रिचर, सगळे टॉम डिक एंड हॅरी आहाय ते, कोण कावन्सिलर आनी कोण मागीर युट्यूबाचेर कोण आहाय तेंगे कितें रोजार लागत कामो चोवपा भोंवताय. हे कोण सगळे तेणें नांव घायलें आपलें, कोण प्रिचर, कोण प्रॉफेट आनी कोण डिसायपल आनी कोण सगळीं नांव घायलें. ती तेंको कितें हाडटो कामो, तेंगे कितें रोजार लागतो कामो सगळीं चोवपा भोंवताय. हें जालां आमगेलें. जल्मा सावन कातोलीक आमी. हेणें फकत घडये आतां ओवेस वय 4 पावता थिंगा आमी. हेणें घडये 6 म्हयने खबर आयकिली आसतली बस पुरो. कित्याक आमी ओवेस वय 4 आहाय. तर थोड्यो देखून खबर आयको न्हू, थोड्यो न्ही आजरांनी खबर आयको न्हू, कितू म्हयने, थोड्या म्हयने 6 म्हयन्या भितर. आमी जल्मा सावन बायबल आमगे हातीं आहा, पूण आमी तरी पूण देवाक सोडून आमी हिंगा थिंगा धांवताय. 40 आनीक 4 खंयच्याच प्रवाद्याक
आपल्या गांवगारा मान मेळो ना अशी जेजूनच गोवायकी दिली. तर हिंगा आमकां जेजू कितें म्हणटा की हे लोकांनी सामारीकार लोकांनी 2 दिसां भितर इतुल्या लोकांनी म्हजेर बावाट दवरलो, पूण गांव गोरा प्रवाद्यांक मान मेळो ना अशें म्हणटा जेजू. कित्याक जो तुका लोक वळखता, जो लोक तांच्या मनान तुजे विशीं कितें चिंतिता, तें देंवचार तेंकां आडायन दवरता की हो मनीस जे परेन जेजूक म्हणटाले हो मारयेचो पूत, हो जुजेचो पूत, ताका आमी वळखतात. तर हे भाशेन लोक तुजो सुमार कोत्तलो जो लोक तुका वळखता तो. जेजून तेंगेल्या गांवांत अजापां मिलाग्री केल्ल्यो, पूण जेजू म्हणटालो की गुगलाचेर मानसुऱ्या की भोव थोड्या लोकांक पेकोवणी मेळ्ळी. कित्याक तेंगेलें मन तेंगेल्या चिंतना प्रमाणे तेणी पळय चोयलां, तेजेर मन तेणी सारकें थीर केलोलें. आनीक ती जेजू एक देव, जेजू देवागेलो पूत म्हणून जेजू जेन्ना प्रवचन करतालो तेन्ना मानूंक तयार नासलीं. तर आतां तुमकां तें जातलें जेन्ना तुमी घरांत आतां हो व्हिडिओ पळोवन तुमी पवित्र जातलीं, तेन्ना तुमगे घोच्चीं तुमकां तशें कोतलीं. आपल्या गांव गोरा जावं तुगेलो गांव जावं तुगे गोच्च गांव जावं ना तुगे घरां भितर जावं तुगे वाडो कोणू जावं सोयरी जावं तुगेलीं लागशिल्लीं मनशां रोखडीच पवित्र जावपाची न्हय. तुवें तांच्या पासत जेजू कडेन, देवा कडेन, पवित्र आत्म्या कडेन मागोन तेंच्या उद्देशीं उतरां उलयन तुका ती पळय कितें करून जाय ते भाशेन तुवें ताका तुगेलीं तोंडांतलीं उतरां जावपाक जाय की मुगेलो हो घरांतलो मेंबर तेजें नांव घेयाय आनीक तो मेंबर जेजूचें काम करता, जेजूचें प्रवचन करता, जेजूचें उतर शिकयता, पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजूच्या बळान जेजून सांगलां ते परी बापाक जशें जाय ते परी जेजूची खबर, देवाची खबर संवसाराक परगोडटा. आनीक सगल्या लोकांक तो कातोलीक कोत्ता, पवित्र कातोलीक कोत्ता कातोलिकांक. आनीक सगल्यांचीं दुयेंसां तो हात दवरून बरीं कोत्ता, सगल्यांचीं भुतां तो धांवडायता. आनीक सारको तो पवित्र कातोलीक जाला, ती पवित्र कातोलीक जालें. आनीक हे भाशेन तुमी तोंडांतल्यान उच्चारपा जाय. कित्याक जेजून सांगिलां तूं पळय कितें उलयता तें घडोवन येता. मरण आनीक जिवीत तुगेले जिबेचेर आहा. गुगलाचेर टायप करून चोय. तर आमकां हें सारकें गरजेचें की आमी फकत पवित्र जायन घरांतल्या मेंबरांकूच पवित्र करपाक चिंतनाकाय. तूं जितलें प्रवचन करता, तूं जितलेंच देवाचें काम करता, वावर करता, तेजेरूच तुगेलीं गोच्चीं पवित्र जातलीं. कित्याक ही पद्दत देवान हे भाशेन पद्दत केलो आहा की तूं पयलो मोग जावपा जाय. गॉड इज लव म्हणटाय आमी. तूं देवाचे भाशेन दुसऱ्या थंय मीठ मेर नासलेल्या मोगान भोंवपाक जावो. तूं पवित्र कातोलीक जात्रेच हें तुवें चालू दवरपा जाय. तुवें सगळ्यां बक्षिलीं देवा भास दिली, देवान तुजें काम करतलो आनी घराको न्हिदोन रावलो म्हण तूं. हे भाशेन जायना तें. ताका पद्दत आहा. जेजून सांगिला तो मादामेत आमी वेव्हारांत घालपाचो. वचात म्हज्या संवसाराक खबर परगटात. मीस देखून आमगे इगोर्जीन कातोलीक मीस देखून काबाद्री पाद्री कितें सांगता, वचात तुमकां जेजूचें शीस जावंक धाडटा. वचात आनीक जेजूची बरी खबर परगटात. वचात आनीक देवाच्या गोवाय जावन परतून येयात. अशें करून पाद्री देखून आमकां वयता आसून सांगता की वसाय आनी तुमी हें जेजूगेलें काम चालू करयाय म्हणून. पूण कोण कोताय ना. तें आमकां आयक देखून येना फादरान लास्टाक कितें म्हणटा तें. फादर म्हणटायच वचात आनीक देवाच्या मोगान तुमी जियेयात. तीं उतरां सारकीं गरजेचीं. आमी इगोर्जीचो भायर सरलो म्हणटच वो आमगेलो वावर आमी कंटिन्यू दवरपाचो. आनी जेन्ना तूं वावर करता तेन्ना तुज्यान मिसाक वचपाक घडटा, तुज्यान मिसाक वचपाक शकता, तुवें मिसाक वचपाक जाय जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक आहा तेन्ना. हेरां कोणा मिसायन फायद ना. कित्याक ती पाद्रीन सांगिल्लें तें माननाय. वचाय आनीक सगळ्यांचो मोग कराय. वचात आनीक जेजूची बरी खबर परगटात. वचात आनीक जेजूचे शिश्य जायात.
हें कोण आयकता? हें जो पवित्र कातोलीक आहा तोच आयकतलो. कित्याक पवित्र कातोलिकाच्या कानार जेन्ना उतर पडटा तितून त्या मनशाच्या भितर पवित्र आत्मो आसता, देव आसता खुद. आनीक तो देवाक जाय तें देवाची खुशी तें सगळें पवित्र कातोलीक कोता आनीक ताका करपाक उर्बा दिता पवित्र आत्मो, देव बाप आनीक जेजू क्रिस्त. जे परी सांत पावला म्हणटालो म्हाका हें सगळें हांव कोत्ता, म्हाका इतले त्रास जाताय, हांव इतलें दिसभर काम कोत्ता जेजूचें, हें सगळें करपाकूय म्हाका पवित्र जावपा देखून पयले सुवातेर पवित्र जावपाक देखून म्हाका देवाचेच कृपेन हांव पवित्र जालां. जेन्ना तूं देवाक भास दिता तुगेलें हें कार्य कोमेस जाता ते पद्दतीचे प्रमाणे जी देवान घडोवन हाडल्या ती तुवें ती पद्दत देवागेली बोंद उडोवपाक शिरी पडना. सांत पॉल देखून आमकां बरो एक नमुनो जेजूचे भाशेन. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांवघरा मान मेळ्ळो ना, तर आमी आमगेल्या घरांतल्या घोच्यांचेरच पेज घालनाकाय, तांकां फोर्स कोनाकाय. तेंगेली कितें अडचणी आहाय, आतां भुरगीं तर चोयता, तुगेलो पाय सोरपिता, मामाक सोतायता वो मामा डाडाक सोतायता, तर तुमी ती कितको तुमी जाय तें सांगाय. तुगेलो तो डॅडी सोरो पिता, पापा सोरो पिता, डाडा सोरो पिता जाल्यार तुमी म्हळ्यार जेजूच्या नांवान म्हजो डाडा हें जेजूचें रोगत पियेता आनीक हें जेजूचें रोगत पिवन म्हजो डाडा पवित्र कातोलीक जाता, सगल्यांचो तो आदारी जाता. जेजूची खबर परगटूंक तो आख्ख्या आमच्या वाड्यार, आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत भोंवता. म्हजो डॅडी हो हें जेजूचें रोगत पियेता. तुमी जें कितें वायट पळय तुमगे डाडा मामाक कोता तें तुमी तें तोंडाक घेनाकाय. तुमी तुमकां जाय तें तोंडाक घेयाय. तुमगेलो डाडा मामा जेजूचे भाशेन जालोलो जावो, तुमकां कोणाक नाका डाडा मामा वायट जालोलो, तो तुमकां डाडा जेजूचे मामाचे जेजूचे भाशेन जालोलो तर डाडा मामा, तर तुमी तांकां हे भाशेन तुमी म्हळ्याय म्हजो डाडा जेजूचो वांगडी, म्हजो डाडा जेजूचो शीस, म्हजो डाडा जेजूचो वावर कोत्ता, म्हजो डाडा जेजूची खबर परगडटा, म्हजो डाडा लोकांक बायबल शिकयता, म्हजो डाडा दुयेंतींक बरो कोत्ता, म्हजो डाडा सगळ्यांचे देंवचार काडटा, म्हजी मामा सगल्यांक गोरजेक आकांताक पावता, तांकां मिलाग्र करून तांचीं कॅन्सरां आनीक सगळीं दुयेंसां नपयत करता. अशें करून तुमी उलयत रावपा जाय तुमगे डाडा मामा लागून दर एका भुरग्यान. ही पद्दती जावन आसा, हे पद्दतीन तर तुमी वावरलीं पवित्र कातोलीक जाय न्हू, जाल्यार तुमगेलो घोराबो हे भाशेन पवित्र जातलो. तूं पळय उचारता तें घडोवन येतो म्हळ्यार जेजून. तुगेलें मरण आनीक जिवीत तुजे हातींत आसा. तो दुसऱ्यांगेलें मरण आनीक जिवीत तुगे घोच्च्याचें, तुगेल्या मामा डाडाचें सारकें, भाव भयणाचें जिवीत तुज्या हातांत आसा. तुका ती जाय ते भाशेन तूं तोंडान म्हूड, फकत कंप्लेना करून तें म्हाका सोतायता, हो म्हाका सोतायता, ती हेका मारता, तेका मारता, म्हाका मारता, तुका मारता, मामा डाडा आमकां सोतायता, आमकां मारता, हें कोताय तें कोताय. हें सगळें कित्याक लागून घडटा? कित्याक आमी सगळें वायट उलयताय. जेन्ना तूं वायट उलयता आनीक 100 गुणांनी तुगेलें वायट जायत वेता. एक कंप्लेनाचेर 100 तुका वायट जाता आनी चोय तुगे दिसा कितू कंप्लेन आसताय ती. भावां भयणांक एकामेकांक कंप्लेन चोय कितू ती. ही आमगे कातोलीक घोराबे देंवचारान बोल्लो आहाय सारके. एक भुरग्यासून 2 भुरग्यासून कंप्लेनाचो पावस सारको. आनी हांव म्हणटाय भुरगीं तेशीं झगडटाय. तर घरांत तुमकां तर घोराबो कातोलीक, पवित्र कातोलीक, तर तुमगे कातोलीक घोराबो जालो जावो, दर एक कातोलिकाक जरी तर तांचो घोराबो पवित्र कातोलीक जालो जावो, जाल्यार आमी उतरां आमच्या तोंडांतल्यान म्हणीत रावपाक जाय जें आमकां पडे घोराब्यान कितें जायें तें. तुमगे तर घोराब्यान दूख आहा, कॅन्सर आहा जाल्यार म्हळ्यार जेजूच्या नांवान म्हजी मामा सारकी बरी आहा, मामा कसलें दुयेंस ना, मामा भलायकेन सारकी बरी आसा, मामा जावन आसा जेजूचें भुरगें, मामा लोकांक आदार कोत्ता तांचीं दुयेंसां बरीं करपाक. हे भाशेन आमी उलोवपाक जाय. जें पडटा तुका कितें जायें तें उलय. आनी जेजून म्हणलां जिवीत आनीक मरण देवान म्हणलां तुगेल्या जिबेचेर आसा. तूं जितलें वायट उलयतलो, तूं सगळें सांगोन भोंवतलो,
मुगे मामा कॅन्सर जाला मुगे डाडा स्वता येता तूं इस्कॉला फ्रेंडां सांगतलो वाड्यार फ्रेंडां सांगतलो सोयऱ्यां सांगतलीं घरा आमगे प्रॉब्लेम जाला आनीक हें काम ना पयशे ना आनीक सगळीं त्रासां पडल्याय हें तुमगेलें वाडत वयतलें वायट. तर हे पॅन्डेमिकाचेर हे कोवीड पॅन्डेमिकाचेर आमकां दर एकल्याक गरजेचें सगळ्या कातोलिकांक पवित्र जावपाक आनी हितूनच हे वायट पडे म्हणटा आमी दुयेंस तितूंतल्यानूच आमी कातोलिकां बरें भोगूंक पावतलीं सगल्यांक बरें जातलें दुयेंसां बरीं जातलीं कामाय मेळटलीं पयशे येतले सगल्यांक बरें जातलें जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जायन जे लोकांक खबर ना पवित्र कातोलीक कितें करून जावपाचें तें तुमी हो व्हिडिओ चोयतच पयलीपाट येयलें जाल्यार रोखडीच डिस्क्रिप्शन वचांनी 5-10 मिनटांनी पवित्र कातोलीक जाय आनीक हो व्हिडिओ 24 वर घालतले आनी रेकॉर्डिंग करूं आयज ना जाल्यार फाल्यां आनीक तुमगेले चॅनल ओपन करून फ्री तें तुमगेले युट्यूबाचेर घाले सादो मोबायल पुरो हांव मोबायलाचेर सॅमसंग मोबायलाचेर हांव रेकॉर्डिंग कोत्ता मुखायले सेल्फी कॅमेराचेर जालें आनी आनी कांय करपाक गरज ना. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांवघरा मान मेळो ना. तो तुमी घरांत आपण व्हडलो आपण पवित्र जाला म्हणटच तुका गोच्ची मान दितली मो तूं चिंत नाका कित्याक तेंचे भितर देंवचार आहाय ते देंवचार तांकां नाचयताय देंवचार तेंचे मोतीन घाताय तुजेर आड येवपाक कित्याक देंवचार एक देखून मनीस स्वर्गार गेलोलो नाका. तुवें बरें करून तुवें बरें भोगलेलें देंवचाराक नाका देंवचाराक तुजें पाड करून तुजें निसवणूक करून तुका जात तुला बेगीन मारपाक जाय हें देंवचाराचें म्हणणें हें देंवचाराचें मोतींत आहा तुका जाती तूं बेगीन मारपाक तर देंवचार तुगेले घरांतल्या मनशाच्या उद्देशी तुका बंद करपाक वता जे परी देंवचारान सगळ्यांची मनां बोल्लीं चोय तो तेगेलो पूत तुमकां खबर आहा तो कोण तो कार्पेंटर आसलेलो 30 वर्स देखून आनीक तो म्हणटा देव तुमी तेगेलें कांय आयकनाकाय हे भाशेन देंवचार तुमचें सगळें आड जे आदां येवेचे मुतीन गायलोलें की तूं हें व्हळ खायल्यार तूं देवाचे भाशेन जातली पूण आदां आनी देवाचे भाशेन आसलीं देंवचारान बेस्त्यार तेच्या मुतीन दुबाव गायलो आनी म्हणलें की तूं तर हें व्हळ खायलें जाल्यार तुमी देवा भाशेन जातलीं कोण आदां आनी एव देवा भाशेन आहाय पयलींसान देवान आपल्या सारकें आपल्या भाशेची आपल्या भाशेन देवान रचलें दर एक मनशाक आदां देखून तर हे भाशेन देंवचार तुमगेल्या घरांतल्या मेंबरांच्या मतीन घातलो तुमगे सोयऱ्यांच्या मतीन घातलो तुमगे शेजाऱ्यांच्या मतीन घातलो तुमच्या गांवच्या फिरगोजेच्या लोकांच्या मतीन घातलो तर तुमी तेंचे फाटी लाग नाकाय कित्याक ती चडशीं तुजेर आड येवपाक चडशे चान्स आहा तुजेर आड येवपाक तर ताका पद्दती ती पवित्र जावपाक पद्दत हांवें सांगिल्ली ती आनीक दुसरी लायन आहा वेर्स आहा बायबलान बरयलोलो वाचाय की एका म्हळ्यार एका पवित्र कातोलिकाच्या उद्देशी तुजो आख्खो घोराबो साल्वार जातलो तर सारकें गरजेचें एक वांगड्याक घरांतल्या पयलें पवित्र कातोलीक जावपाक ना जाल्यार तुमकां चान्स ना. तूं म्हणचें ब्रादरा बरोबर वयतलीं वेलांकणी वयतलीं आमी सायबीण रोजार करलीं सातांक वयतलीं आमी पिलार वयतलीं आमी 5 वाजा बोली वयतलीं गोंय सायबा वयतलीं आनी आमगे फामिलीचीं कामां आमी सुटावीं करून उडयतलीं ना केन्ना जावपा ना तें तुमगे फामील एक देखून मेंबर साल्वार जावपाक पावपा ना. एक मेंबर घरांतलो पयलो साल्वार जावपाक सारकें गरजेचें जे मेंबराक हें प्रिचींग हो व्हिडिओ हें टिचींग मेळटा हें जेजूचें उतर देवाचें उतर पडे मेळटा तेणें पयलीं पवित्र जावपाचें कोडे त्या कोडे म्युजिकल हेडा भाशेन पास कोनाकाय कोणा मेळटा तो मनीस पयलो पवित्र जाव आनीक हें सांगिल्लें ते भाशेन कार्य कोमेस कर तुगेली हो तुका हेल्प करतलो तो हेल्प करतलो हें कोण हेल्प करपा नाय तुका सगळीं तुजी आड येतलीं तुका किंटलीं बंद करी म्हटलीं कित्याक तीं कोनाय तीं देंवचार कोताय तेंचे उद्देशी कित्याक ती देंवचाराचे गुलाम जालो हांवें तर आतां तुवें उलोवपाचें सांगिल्लें ते भाशेन कोरे येवकार तुका आनीक तुजे फॅमिलीक युट्यूब लायव्हाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान 40:7 जेजू जुदेयाक तावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो मरणाचे तोणेर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण राज अधिकार जेजूचे लागीं मागतालो. जेजून राज अधिकाऱ्याक म्हणलें कुणा आनीक विजमितां देखल्या शिवाय तुमी बावाट दवरपाक नात. राज अधिकाऱ्यान जेजूक म्हणलें सायबा म्हजो भुरगो मरचे आदीं यो. जेजून राज अधिकाऱ्याक म्हणलें वच तूं तुजो पूत जिवो आसा.
जेजूच्या उतराचेर भावाट दवरून राज अधिकारी आपले वाटेक लागलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकोर राज अधिकाऱ्याक मेळूंक आयले आनीक राज अधिकाऱ्याचो पूत जिवो आसा म्हूण तांणी राज अधिकाऱ्याक सांगलें. देखून खंयच्या वखदार ताका बरें दिसलें काय म्हूण राज अधिकाऱ्यान ताच्या चाकरांक विचारलें. चाकरांनी राज अधिकाऱ्याक सांगलें, काल दोनपाराच्या एका वराचेर ताजो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलेलें, त्याच वेळार हें घडलें म्हूण राज अधिकाऱ्याक घुमून आयलें. देखून राज अधिकाऱ्यान आनीक ताच्या आख्ख्या घोराब्यान जेजूचेर भावाट थेवलो. जुदेयांतलो गालिल्यांत परतून येतूच ही जेजून केल्ली दुसरी खुणां. जेजू कितें म्हणटा हिंगा, खुणां आनीक विजमितां देखल्या शिवाय तुमी भावाट दवरपाक नात. आमकां हें सारकें गरजेचें की जेन्ना तुका कसलेंच अजाप जाता, तुज्या जिवितांत मिलाग्र जाता, तुमकां घोराब्यांत बरी नोकरी मेळटा, मेंबरांक घोराबो बरो चलता, जाल्यार हें एक खुणां आनीक विजमीत देवाचें. नाजाल्यार चोयल तुमी कितू लोक झोपडपट्टी रावता, कितू लोक भुकेन मोत्ता, टीव्हीचेर चोयला आमी. आमकां हें जिवीत पळय आमगेलें चलता. चडशे गोंयकार कातोलिकांगेलें जिवीत बरें आसलोलें. कोविडा पयलीं सारकीं मौजेन रोपाक एक फेस्त जाल्यार 10-20 हजार घरांतूं रोपां मोडटालीं. एक काजार जाल्यार सोयऱ्यांगेलें आनी 10-20 हजार रोपां मोडटालीं. एक फेस्त जाल्यार 10-20 हजार दिसपेज करून जेवण कोत्तालीं, सोयऱ्यां आपयतालीं. एक काजार जाल्यार 10-20 लाख मोडून आमी ओरान काजार कोत्तालीं. तर हें जावन आसलोलें. ही जावन आसली देवाची खुणां आनीक हें जावन आसलें देवाचें विजमीत. पूण आमी सगलें तें बेरे कानार घेयल्या म्हणटा तेश करून जालें तें आमगेलें. आमी जेजू गेलो पळय, हो आमकां कातोलिकांक पळय जेजून आदार केलोलो, इतुलें करपाक तो आमी मांडून घेवंक ना. ह्यो खुणां केल्याय तरी पूण आमी कातोलिकांनी हीं अजाप आमच्या जिवितांत जालें. इतुले लाख देसपेज करप, इतुले हजार कोपड्यांक मोडप वर्साक 2-3 पावटी फेस्तांक काजरांक, हीं फकाणां न्ही. आमचेर जेजूची काकूट खूब वचताली गोंयकारांचेर, कातोलिकांचेर. कातोलिकांगेलें घरचें चड जायत्या भुरग्यांनी माय पायगे घर आसलो, फातरां देखून घर आसलो मोडून व्हडलीं घर काडलें. नाजाल्यार कोण मॉडिफाय, कोण टॅरिस घायला, कितें टायल्स घायले, कितें ग्रॅनायट घायले, बरें घर नेटवयलां जे पयले कामां लागलोले तेणी देखून. तर हें फकाण न्ही तें. आदीं कातोलीक गोंयकार जाणां तुमी चडशीं मुणकारां, कातोलिकां चडशीं मुणकारां. 100% देखून म्हणल्यार जाता आमच्यान, सगलीं मुणकारां. मागीर मुगेले शेपायन मागीर भाट घेवन घर काडलोलें मुगेले शेपायन. तो तेन्ना मागीर कोण कोण काडटालीं एक एकलोय. मुगेलो शेपाय तारवटी, तर तेणें भाट घेवन घर काडलें तारवट म्हणून. तर तारवट्यांनी मागीर अशें करून थोडीं थोडीं बाकरा कडेन भाट घेयलीं आनी खूद घर काडलीं. त्या दोणां मातयेक व्हरचीं. पूण त्या तेंपार देखून तेणी मागीर घेवन काडलीं. पूण पयलीं मुणकारां, मुगे ग्रँडफादर देखून मुणकार. तर सगलीं कातोलिकां 99.9999% मुणकारां सगलीं. तर आमच्या जिवितांत हें अजाप, हें विजमीत, ही खुणां जाली. आमगेली माय पायन काम केलें, तो कसूय जाल्यार घेन, कितें जाल्यार घेन त्या तेंपार वयर सरलीं. आनी ही खुणां म्हणून आमी देवाची, आमी जरी तर देवाचें विजमितां अजापां कोण नासलीं तरी पूण देवाची आमचेर काकूट आसलोली. आनी हे काकुटीन देवान आमकां गोंयच्या कातोलिकांक भरपूर दिलोलें. पूण कोणेच तें मांडून घेवंक ना की हें सगलें आमकां देवा कडच्यान येयलां. सगलें आमी कश्ट करून आमी एकठांयलां. जे परी मुगेलो डॅडी देखून म्हणटालो ते भाशेन सगल्या कातोलिकांनी तशेंच म्हणलें. आमी हें कश्ट करून एकठांयलां. हें म्हजें कश्टांचें दुडू, हो म्हजो कश्टांचो फळ. जीं भाटां घेयलें, घरां काडलें, हें म्हजें सगलें आतां कश्टांचें, म्हज्या कश्टांचें. तर आमी देवाक सारको नाकारलो. तूं जेन्ना म्हजें म्हणटा तुवें देवाक नाकारलो. जे परी पेद्रून म्हणलें 3 पावटी,
मागीर कोंबोर ओडलो हांव ताका वळखोना हांवें ताका पळोवंक ना हांव ताजे वांगडा नासलो हे भाशेन आमकां देवान इतुलें केलां पूण आमी म्हणटाय हें मुगेलें कोश्टांचें फळ हीं भुरगीं आहाय तीं मुगेलीं हीं मोटरां हें तें घेयलां तें सगळें मुगेलें मागीर आमी तें एकठांय करून दवरूंक सांबाळून दवरूंक मागीर बँकां लोकर घेताय भांगार दवरूंक आनी कितें पयशे घालपा आनी कितें हें तें कोण स्वीस बँक एकावंट उगोटाय कोण आनी कितें कोताय सगळें आमी सांबाळून दवरूंक कोताय कित्याक तांकां स्वता हें सगळें तुवें केलां म्हणून ना तुकोडे पळय कितें आहा तें सगळें देवा गेलें एक एक वस्त पळय आमच्या कातोलिकाच्या जिवितांत जाल्या आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत म्हण तूं हांव कातोलिकांक कित्याक म्हणटा की कातोलिकांक सोंपें पवित्र कातोलीक जावपाक तर आतांच्या 5-10 मिनटांनी हो व्हिडिओ आयकोता तुका संदी आहा तुका पवित्र आत्मो संदी दिता पवित्र कातोलीक जावपाक आनीक तुवें पळय कितें दुसऱ्याक नागयलां चललां तें सगळें तांचें परत दिवपा तर घोड ना जाल्यार सगळें देवाच्या मोळ्यांत तूं तें आतां उजार कर आनीक दिवपाक घोडटा तेका तूं 4 गुणांनी परतून फारीक कर जे परी बायबलाचेर आहा ते परी दुसऱ्यांक तूं परतून फावो कर हो जाकेव सुरमडाच्या झाडार चडलो आनी ताणें म्हणलें की हांवें कोणाक नागयलां ताका हांव परतून फारीक कोत्तलो चुये वाचून चुये तर तुमगेलें कितें कोणाकलें मायन पाय 10% देवाक आजून दिलो ना तो तुमगेलें माय पाय गेलें 4 बाटां आहाय जाल्यार तुका तरी सगळीं भुरगीं तरी आठून घेताय 4 बाटां 1 बाट काडय आनीक इंक्याय ना जाल्यार हुंयचे देवाचे संस्थीक दियाय आनीक 3 बाटां मागीर तुमी आठून हाय भुरगीं तर हे भाशेन आमगेलो कातोलिकांगेलो वेव्हार जावपाचो आमकां सगळें देवान दिलां तें आमी देवाच्या मोळ्यांत 10% तरी आमी मोडपा जाय तेन्ना ते आमकां देव आनीक 100 वाटांनी आमकां ताजी भरपाय दितलो तुमी तर सगळें मुगेलें म्हणून तर लोकरां तर करून रावलीं जाल्यार तुमच्या मागीर कोठा तीं लोकरां हाली जाताय बाटां विकताय घरूय विकताय हांवें देखून चोयलां इतुले पयशे दुडू आसलोले विकून रस्त्यार पडोन मेला तर ही जातली देंवसारा गेली गोत तर आमी सारकें कातोलिकांनी सिंधान येवपा सारकें गरजेचें आतां कुणा आनीक विजमितां देखल्या शिवाय तुमी भावाट धरपाक नात आमी ह्यो कुणा आनी विजमितां देखून पयल्यो आमगे जिवितां कातोलिकांक गेल्या मुणकार सायन मुणकार आसोन आमी दवर कातोलीक मुणकार आसोन आतां आमी मुणकारपण आतां आमच्या जिवितांत ना आमी आतां भाट घेवन आमी भाडकार जालीं तर हें कितको जालें तूं म्हणटा तुगेलें बोडान केलें देंवसार तुका सांगता तुगेलें बोडान केलें तूं म्हणटा तुमी म्हजे कुरपेक लागून जियेतात तर कुरपेक लागून तुका हें मेळ्ळें आनीक तुका देंवसार सांगता तुवें केलें आनीक मागीर तूं ह्या वायटाक लागून तुजें सगळें वायट येवन तूं पवित्र कातोलीक जावंक ना म्हणून तुजें सगळें मागीर तें उदकाक वेता कुणा आनी विजमितां देखल्या शिवाय तुमी भावाट दवरपाक नात तर आतां तुमगेलें जिवितां जालां तें सगळें कुणा आनीक विजमितां तर आतां तरी भावाट दवरे आतां तरी पवित्र कातोलीक जाय हें दर एका कातोलिका गेलें जिवितां जालां आमगेलीं माय पाय सगळीं मुणकारां सांगलें तुमकां हें मुगेली मामीगेली आठीनूय मुगेलो मामीगेलो पाय देखून मुणकार म्हळ्यार शेपाय मागीर मामीगेले पायन घोर घेवन भाट काडलां म्हळ्यार मुगे ग्रँडफादरान मामीगे आठीन तर मुगे दोगांय मामीगे आनी डॅडीगे आठीन दोगांय तेंगे माय पाय म्हळ्यार मुगेलीं ग्रँड पेरंट्सां मुणकारां सगळ्यां गेलीं मुगलीं म्हणून न्ही आमगे आड्यार सगळीं तींच आनी आख्ख्या गोंयांतूय तशेंच तर हें आमकां आतां पळय जालां तें कुणा आनी विजमीत गोंयांत आनी तेंवूय चोयन आमी मानून घेवपा रेडी नाय जेजू कितें म्हणटा कुणा आनी विजमितां देखल्या शिवाय तुमी भावाट दवरपाक नात आमी आतां कुणा विजमितां चोयलीं तरूय पूण आमी भावाट दवरनाय हो पळय राज अधिकारी येयल्लो आनी हेर लोकांनी ताका सांगलोलें की बाबा हें अशें जालां राज अधिकार म्हणटा ते भाडकार तो आमी गोंयांत भाडकार पळय हाय ते भाशेन दवराय ताका भाडकार अशें आमच्या गोंयांत जालां अशें हिंगा इज्रायलाक जाता जेजू नांवाचो मनीस आसा तो सगळ्यांची दुयेंसां बरी कोत्ता मेलेल्यांक जिवी कोत्ता ताका लागून तो धांवन येयलो तेगे चेडो मोत म्हणून ताका लागून जेजू म्हणटा चोय तुका म्हजेर भावाट ना तूं म्हाका घराको व्हरोन येयला तर तुगेलो चेडो जीत जावं पर्यंत
तूं म्हजेर विस्वास दवरपाचो ना, भावाट दवरपाचो ना. जेजून ताका म्हणलें राज अधिकाऱ्याक. कित्याक राज अधिकारी जेजूचे लागीं मागतालो की आपल्या पुताक बरो करूंक यो म्हूण. तर आतां तरी आमी दोळे उगडया. आमकां देवान इतुलें दिलां तें ती देवाची खुणां आमकां दाखोवपाक की आमी दुसऱ्यांकूय मदत करपाक जाय, दुसऱ्यांकूय आमचो आदार जावपाक जायो, आमी जेजूचे भाशेन वावर करपाक जायो, आमी पवित्र कातोलीक जावपाक जाय. तर आतां तरी आमी कातोलिकां दर एक कातोलीक मुखार सरया आनी पवित्र कातोलीक जाया आनी पाद्री पळय मिसाच्या उपरांत म्हणटाय ते भाशेन आमी दर एक दीस दर एक घडी आमी जेजूचे खबर परगोडीत भोंवया, जेजूचें कार्य अजापां मिलाग्र्यो करीत भोंवया, भुतां धाडायत भोंवया आमी. आनी हें चोयन म्हणटा जेजू दुसरीं भावाट धरतलीं, हीं खुणां आनी विजमितां आमी कोत्तलीं आतां पवित्र कातोलीक जायन. दर एक गोंयचो कातोलीक हें कोत्तलो, आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आहाय. तर आख्ख्या संवसाराक आमी दर एक कातोलीक आमचो गोंयकार भाव भयणी आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलीं आहाय. तीं आमी पवित्र कातोलीक जायन सगल्यांक आमी जेजूचो धीर आनी आदार जावपाक आमी पावतलीं आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी ह्यो खुणां विजमितां कोत्रीच तीं मागीर पवित्र कातोलिकां जातलीं. तीं जेजूचेर खरो भावाट दवरतलीं. तांकांय कळोन येतलें की सगलो गोंयचो कातोलीक लोक पळय भायर शिंपडला, तांकां देवान इतुलीं वयर काडून मुणकार आसलोलीं तीं भाकरां करून आतां आख्ख्या संवसाराक आमी बऱ्या पदार बरे नोकरेर आहाय. कोण इंजिनियर आसाय, कोण डॉक्टर आहाय, कोण सायंटिस्ट आहाय, बऱ्या बऱ्या पदांचेर आमचे गोंयकार पावल्याय. मुणकारां आहले ते मुणकार आहले तेंगे शेपाय शेमाय मुणकारसान ते आतां भाकार जावन व्हडल्या पदांचेर पावलो आहाय. तर ही जेजूची खुणां आनी विजमितां ही आमी तेंच्या दोळ्या मुखार हाडया. ह्यो घडण्यो ह्यो वस्तू आमी तेंच्या दोळ्या मुखार हाडया आनीक देवानूच तांकां इतुलीं वयर काडलें म्हणून आनीक आतां ती पवित्र कातोलीक जायन हेरांकूय सगल्या कातोलिकांक उरलें जाल्यार आनीक हेरूय संवसाराच्या कातोलिकांक ती आदार जावंक पावतलीं. हे परी आमी आयज सान आमी हें काम कोमेस करया. 53 ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलोलें त्याच वेळार हें घडलें म्हूण राज अधिकाऱ्याक गमून आयलें. देखून ताणें आनीक ताच्या आख्ख्या घोराब्यान जेजूचेर भावाट थेवलो. हें आमकां सारकें दर एक कातोलिकाक सारकें गरजेचें म्हत्वाचें. कित्याक आमी जेन्ना आमगेलो घरांतलो फॅमिलीचो मेंबर कोण बरो ना जालो आमी हिंगा थिंगा रितीराक घेवन धांवताय. आमी रितीराक घेवन कित्याक धांवताय? कित्याक आमगेलो भावाट ओलको आनीक पोलको. आमगेलो भावाट आमी म्हणटाय गोंय सायबा वयलो 450 वर्सां पयलींचो. पूण हितून कितें आमकां फायदो आहा ना. आमगे तर भावाट तरी शिसांचे भाशेन जालोलो, जेजूचे भाशेन तर आमगेलो भावाट जालोलो जाल्यार आमी हिंगा थिंगा धांवपाची नासलीं. जेजू तेगेले मामी घेवन धांवलो म्हळ्यार सायबीण मायक वा तेगे डॅडीक जोजफ तेक घेवन धांवलो खूंय दुयेंस खूंय बरें करपा हिंगा थिंगा हॉस्पिटलांनी खूंय तेंगेल्या पयलींचे फारिजेव आहले तेंचे बोले घेवन केन्ना धांवलो ना. 30 वर्सां देखून जेजू दुयेंत म्हणून खूंय गेलोलो खबर ना. कोणाक घेवन मायक पायक घेवन तेगेल्या नाजाल्यार तेका खूंय गेलोलो म्हणून खबर ना. कित्याक जो मनीस पवित्र कातोलीक जाता तेका दुयेंसां लागनाय. हें सारकें म्हत्वाचें गरजेचें दर एक कातोलिकाक कळपाक की तूं तर पवित्र कातोलीक ना. आमी जाणाय 99.99% कॅथलीक कोंकणी उलोवपाचे गोंयकार पवित्र नाय. तर दुयेंसां वायट आनीक पिशाचे सुण्याचे भाशेन जिवीत जावपाचें सारकें गरजेचें. घरांत तेका घांसमान खाताय आमी. तर हें आमकां सारकें म्हत्वाचें. आमी हें मोतीन सारकें बरे भाशेन घालपाक जाय. कित्याक देंवसरान आमगेलें मन सारकें कुसयलां पेड्डार केलां आनीक आमच्या भितर ओजारांचे ओजार वायट ओतमे भितर आहाय. दर एक मनशाच्या कातोलिकांच्या भुरगीं जावं नेणटीं जावं जाणटीं जावं हिंगा आमी घेवन धांवताय रितीराक. कित्याक घेवन धांवताय? घरांतलीं बरीं जावपा जाय म्हणून. कोण बरीं नाय तीं कायद्यान रितीराक धांवपाची गरज ना. पूण घेवन धांवतालीं. आनी कित्याक घेवन धांवतालीं? तो मनीस बरो जावपाक घेवन धांवतालीं तीं बेश्टी नांवाक. तांकां बरें जावपा नाका. तांकां
पवित्र जावपाक नाका ती पातकां ना हाय जो मनीस दुयेंत आहा तोय पातकां आहा ताका लागून तेजें दुयेंस येयलां नाजाल्यार ल्हान भुरगें आसल्यार तेगे मामा डाडा लागून दुयेंस येयलां 10-12 वर्सां सकयल आहाय जाल्यार तेगे मामा डाडा लागून तेजें दुयेंस येयलां तेका आमी घेवन धांवताय जाणटेलें जावं भुरगें जावं नेणटें जावं तेंकां आमी घेवन धांवताय म्हळ्यार कितें आमी जे पळय हॉस्पिटलां घेवन वयताय ते भाशेन आमी रितीर सेंटरां घेवन वयताय तेका पेकोवणी मेळपाक पूण आख्खे फामिलीक देवाचो मोग आख्खे फामील पवित्र कातोलीक जावपाक कोणा नाका हो मुद्दो तुमकां सांगूंक कोता हिंगा आनी तुमी म्हणटली पवित्र कातोलीक कितको जावपाचें तुमचो न्यू येयलें जाल्यार तुमकां खबर आसपाना तर हो व्हिडिओ काबा खातीर तुमी डिस्क्रिप्शनां वसाय आनीक 5-10 मिनटांनी पवित्र कातोलीक जाय आनीक जेजूचे भाशेन आमी दुयेंस नासतना कसलीच जिवितांत ओडचोड नासतना आमी बरें खुशाल बरीत सदांच फेस्त आमच्या जिवितांत आमी मनोवया आमी वर्सभर दुयेंत आसताय मागीर एक दीस आमी क्रिसमस फेस्त मनयताय जिवीतभर दुयेंस आसताय मागीर भुरग्या गेले काजार मनयताय हे कितें करूंक लोकां दाखयताय हुशाल आहाय पूण कोण हुशाल ना देखून ताणें आनीक ताच्या आख्ख्या गोराब्यान जेजूचेर भावार्थ दवरलो राज अधिकारी व्हडलो पदाचो मनीस आतां आमी गोंयांत दवरलो जाल्यार आमगेले मिनिस्टर ऑर MLA हे भाशेन व्हडलो पदाचो मनीस राज अधिकारी ती पवित्र जालीं तर आमी जेन्ना दुयेंतीक रितीराक घेवन वयताय तेन्ना आमी सगळीं पवित्र जावपाक जाय जेन्ना घरांतलो एक मेंबर वाड्यांतलो एक मेंबर देवाचे मिलाग्रीन अजापांनी बरो जाता ओ भुरगीं बरी मार्क्सांनी पास जाताय सदां फेल जातालीं म्हणटा रोजरा वचून पास जालीं जाल्यार ओहली कसली घडणी तर घडोवन येता आमच्या कातोलिकाच्या जिवितांत जाल्यार आमी आख्ख्या घोराब्यान पवित्र कातोलीक जावपाक जाता वचून जेजून आमकां हिंगा उदाहरण दिलां जाता येसोले हें अजाप चोयन घडणेचेर आख्खोच घोराबो एकूच बारबर एकूच फाराक पवित्र कातोलीक जावपाक जाता ना न्ही वचून जेजून सारको एग्जाम्पल दिला हिंगा तुगेले घोरा अजाप घोडले मिलाग्री घोडली आख्खो घोराबो पवित्र जावपाक जावो जाता जायना न्ही जाता आख्खो घोराबो पवित्र जाया आमी कितें कोताय कोणा पेकोवणी मेळ्ळी जालें तें काबार फिनीश हांव म्हाका देव सोमेस्तांक कोणा सांगप ना तो अमके कडेन वचून बोर जाला मागीर तुमी कोण पवित्र जावप ना जेजूगे वावर कोणें करप ना तो बोर जालो तोय मागीर घरांतू लोडटा घरांतू भोंवता हें कोता तें कोता आनी मागीर तितून मरोन वयताय आनी दुयेंस येताय आनी मरोन वयताय एक बोर जालें दुसरें येता मागीर तशें जाता तें मागीर कित्याक तूं तर पवित्र कातोलीक जायना जेजून सांगिना वच आनीक पातोक आदारी नाका तर तुमगेल्या घरांत कोणा तरी एकल्या देखून तरी अजापां मिलाग्रो जाले जाल्यार आख्खे घोराब्यान पवित्र कातोलीक जावपा जाय ही पद्दत देवा गेली आनी जेजून हेचो हिंगा सारकें आमकां जें अजाप केलोलें तेजेर आख्खो घोराबो तेंगेलो पवित्र जालो राज अधिकाऱ्याच्या आख्ख्या घोराब्यान जेजूचेर भावार्थ थेवलो तेगेलो पूत मरपाचो आसलो पूण जेजून सांगिल्लें वच घरा तुजो पूत बरो आसा तेगेले मनीस ताका वाटेर मॅसेज घेवन येताले तेणी सांगिल्लें तुगेलो पूत सारको बरो आसा हें पळोवन आख्ख्या घोराब्यान जेजूचेर भावार्थ थेवलो आख्ख्या घोराब्यान तर आमगेले घोराबे आख्खे सगळे मेंबर आमगेले घोराब्यांतले पवित्र जावपाक जाय कितू मेंबर आसली ती चोया तेगे घोराब्यांत व्हडलो राज अधिकारी तेका भुरगीं चड एकल्यागे 12 वयर भुरगीं मुगे देखून उगडास तूं हांव देखून जाणा एकल्यागे 12 आसलीं एकल्यागे 13 आसलीं तर हे भाशेन 12 वयर भुरगीं त्या दोणां आनी राज अधिकारी म्हळ्यार चोया कितू भुरगीं आसतलीं न्ही तेगेर तर हे भाशेन आख्खो घोराबो पवित्र जालो जेजूचेर भावार्थ थेवलो आनी आमी आतां कितें कोताय आमी जल्मासां कातोलिकां जाणटी जावं नेणटी जावं आनी भुरगीं जावं जल्मासां कातोलिकां बातिजा दिताय व्हडलीं फुंकसां कोताय बातिजादा लाखांनी दुडू मोडटाय थोडी हॉल बूक कोताय काजराचे भाशेन फुंकसां कोताय 4-5 लाख तरी दिसपेस जाता आसतलो हें कित्याक हें करून तुमी घोराब्याचेर वायट उडटाय तेका लागून तुमकां सांगिलां कितें तुमी फॅमिलीन पळय पर्सनल कितें गायलां काड्याय तुमी कोण व्हिडिओ शुटिंगा मनीस आहाय तेणी गायल तुमगे काजारू तांकां सांगाय काड्याय हांव नाका म्हणून
डिलीट करे मग सांगा तुमगे काजार पड घायले तें युट्यूबाचेर हें सगळें निसवणटा तुमच्या गोऱ्याब्याचें कांय बरें तुमकां येवपाचें ना वा तुमी प्रोपोगंदा कोताय देंवसरा गेलो वो तुमी ओडवीक माताय देंवसरा गेलो कांय तुमकां बरें येवपाचें ना सगळें काडय जिवीत नुसोऱ्याय आनीक पवित्र कातोलिकां जाय आख्खो गोराबो जावपाक जावो कायद्यान आख्खो गोराबो कातोलिकांचो गोंयच्या जावपाक जावो कित्याक देवान आमकां पळय इतुलें कातोलिकां गोंयकारां दिलां तें चोयन आमी आख्खो गोराबो पवित्र जावपाक जावो गोराब्यांत सूख वसत आमगेल्या इतुले पयशे वसताय इतुले व्हडले बोंगले काडाय इतुली व्हडली मोटर घेयल्याय सगळीं लंडन आहाय गाल्फा काम कोताय हें बरें वसप हें चोयन आमी सगळ्यान पवित्र जावपाक जाय सारकें एकूच फाराक जावपाक जाय सगळ्यान पवित्र असो हो जेजूचेर भावाट ठेवलो म्हणटा तेश कोनू आमी सगळ्यांनी जेजूचेर भावाट ठेवपाक जावो भावाट ठेवप म्हळ्यार कितें पवित्र कातोलीक जावप तर आयज निच्यो करया हो पवित्र आत्मा तुका उलो मारता तुमकां सगळ्या कातोलिकांक आयज सान सगळें बोक्षा सगळें विसोरया वायट सगळें कितें केलां वो आमकां पड कितें केलां वो दुसऱ्या पड आमी वायट केलां सगळें बोक्षा निच्यो करया आनी केन्नाच वायट करचो ना पातोक करचो ना आनीक ताची दूख धरया आमी केलां तें वय खरेंच वायट हांव ताची दूख धरतां आनीक हांव परतून कितें करचो ना जेजून आमची ऑलरेडी पातकां बोगशिलीं बोगसोळ मागपाक गरज ना तर आमी कितें कोताय तें आमी सिंधा आसपा जाय आमकां कळपा जाय जेजू म्हळ्यार कोण आनीक ही पद्दत जेजूगेली पद्दत हो कातोलीक धर्म म्हणटा तो कितें करून चलत तो इगोज माथ्यान कुमसार दवरलां बरें आहा वसाय कुमसार जावाय पातोक तुमगेलें धुयनोडूय याराच्यान कोणाच्यान पातोक धुवपा जायना पातोक जाण एकल्याच्यान बंद करपाचें कोत्ता तें तेजेरूय तुगेलें पातोक भोगसोता आमच्या बापा जेजून तेका लागून आमकां शिकयलें तें म्हजी पातकां बोगोश जशीं हांव दुसऱ्यांची भोगशिता तशीं